200-300 वर्सांची आमची ओड आणि व्हडली झाडां कातरून गेले ते. बट देर इज नो चेक वेदर दे आर रियली रिप्लांटिंग देम. आमी पासून रस्ते करता तेन्ना डेव्हलपमेंटाच्या नांवान ह्यो झाडां कातरीत असतात. बट नो चेक्स आर देर फ्रॉम Forest Department to check whether those plants, those trees, those valuable trees are really replanted. हे आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान पळोवपाची गरज आहा. तुमचे RFO कोण आहा तांकां धाडून पळोवपाची गरज आहा. वी हॅव टू प्रिजर्व आवर एनवायरमेंट. आनी आमचे प्रायवेट फॉरेस्ट प्रॉपर्टीज खूब जाणांची रॉंगली मार्क जाल्ली आहा. तेंचे वेगळ्याचे वेगळ्या इश्यू सॉल्व करचे. थँक्यू सर. Speaker sir, I rise to support the demands moved by government and oppose the cut motions. Speaker sir, हांव डिमांड नंबर 48 आनी 58 उलोवपाक सोदतां. डिमांड नंबर 48 उलयता आसतना हांव पयल्यान पयलीं आमचे भलायकी मंत्र्याचे आभार मानतां आनी सगळ्या गव्हर्मेंटाचे आभार मानतां की आमच्या मये कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान जे दिवचले आहा त्या हेल्थ सेंटरान डायलिसीस सुविधा उपलब्ध करून दिल्या बद्दल. तशेंच म्हाका सांगान दिसता स्पीकर सर, ह्यो 4 बेड दिल्ले आसा आमकां सद्या, बट त्यो इनसफिशियंट आसल्या कारणान दुर्दैवान आयज गोंयान ज्यो डायलिसीस केसीस पेशंट वाडलेले आसा ताका लागून हांव सभा कडेन विनंती करतां आनी आमचे डायनामीक हेल्थ मिनिस्टर आमकां एश्योर करचें की हे ज्यो 4 बेड दिल्ले आसा ते डबल करून एक 8 बेड हांगासर सुविधा दिवची अशें हांव एक रिक्वेस्ट करतां. स्पीकर सर, तशेंच जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर बऱ्या रितीन चल्लेलें आसा ताका थोड्योश्यो काही सिवील कामां आमची पेंडींग आसा. आमचें लक्ष आहा तेजेर आनी आमी फायलूय मूव केल्ली आसा. जे सिवील वर्क पेंडींग आसा, फॉर एग्जाम्पल रिपेर ऑफ सम टॉयलेट्स, जे एक गाडी जी मोडकळीस पडलेली आहा ती रिप्लेस करून दिवची. तशेंच एक्सरे सर्वीस जी आसा ती म्हजी मागणी आहा सभा कडेन की ही जी एक्सरे सर्वीस आहा ती 24 hours 24/7 चालू उरची. आनी ताका लागून एक जो स्टाफ आहा तो सोडून आनीक ताका 3 स्टाफ थंय घेवचे, जेणे करून ही सर्वीस आहा ती 24/7 चालू उरतली. हांव सभाघराकडे विनंती करतां की ही जी सोय आहा ती आमकां चालू करून दिवची. जे स्टाफ रिक्रुटमेंट थोडे करपाक जाय, 1-2 मेडिकल ऑफिसर थंय जे घेवपाक जाय ते त्वरीत घेवचे अशी हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन विनंती करतां. स्पीकर सर, मयाच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरा बद्दल उलोवपाचें जालें जाल्यार मया आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर जें आसा तें Honorable MLA उलयता तेन्ना she referred the word as doles. Government does not give doles. I would request the secretary to expand. You can put scheme. There are no doles given by the government. It is a scheme, various schemes. So much ते correct कर, expand कर the word doles म्हणतात. Expand कर. स्पीकर सर, मयाच्या हेल्थ सेंटरा बद्दल उलयता आसतना मयाचें हेल्थ सेंटर जेन्ना चालू केलें, ही बिल्डींग हेल्थ डिपार्टमेंटान एड्युकेशन डिपार्टमेंटा कडसून ट्रान्सफर करून घेतलेली आनी ह्या बिल्डिंगेच्या भोंवतणी सबंद ह्या कॅम्पसान सादारण 4000 स्क्वेअर मिटर जागा आसा. आतां आमी एक प्रपोजल मूव केला रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन की ही जागा पूर्ण आमकां हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या नांवार करून दिवची. आनी हेल्थ डिपार्टमेंटान हे आमचे PHC आहा तेजो एक्सपेन्शन करून एक बेडेड हॉस्पिटल करचें अशें हांव ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरा कडेन विनंती करतां. तशेंच स्पीकर सर, डिमांड नंबर 58 उलयता आसतना आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी गृह आधार स्कीम खुबश्या जाग्याचेर बंद पडलेली आसा. खुबश्या लोकांची जी स्कीम सादारण 6 म्हयने 1 वर्सभर अशें बंद पडलेले आसा. आनी हितून ज्यो एजन्सी नेमलेली आहा गव्हर्मेंटान ती एजन्सी सारके रिपोर्ट दिना अशें ह्या फाटल्या तेंपार म्हाज्या स्टार क्वेश्चनाचेर आन्सरान म्हाका कळलें आसा
एक व्यक्ती जर ट्रेसेबल आसा जाल्यार ती ट्रेसेबल ना म्हणून तेजेर रिपोर्ट दिल्लो आसा. हो रिपोर्ट खोटो आसा अशें म्हाका हांगासर सांगान दिसता. हांव विनंती करता सभाघराक, हे जे एजन्सी नेमता ह्या एजन्सीनी पूर्णता वेवस्थीत रित्या तांचो सर्वे करची. एकदां जर मेळ्ळो ना मनीस, कशें आसता गांवगिऱ्या वाठारांनी सदीत मनीस घरा कडेन मेळटा अशें ना. एखादो जर मनीस घराक जर लॉक मारून जर कामाक गेल्लो आसता आनी एखादो एकूच व्यक्ती त्या घरान रावता जाल्यार ताका तो रिपोर्ट मेळना. तेन्ना हे एजन्सीक अशें करपाक जाय की आयज जर मेळ्ळो ना जाल्यार ते परत तेणी येवन रोखडोच तो चालू ती आसा काय ना हो रिपोर्ट तेणी ताबडतोब घेवपाक जायो. तशेंच रिपोर्ट तेन्ना परत जेन्ना सबमीट करपाक जायो तो सबमीट करपाक तांकां 6 म्हयने लागोंक जायना. एक जर व्यक्ती जिवंत आसा जाल्यार तो रिपोर्ट तेंच्यांनी ताबडतोब दिवन ती सर्वीस तिका दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आयज म्हाका दिसता सरकारांची एजन्सी नेमलेली आहा ती काम वेवस्थीत करिना, पण ती काम तेंच्यांनी जर वेवस्थीत केलें जाल्यार खुबश्यो ज्यो गृह आधार ही स्कीम लोकांक अवेल करपाक जाय, ही बंद पडलेली आहा, ही चालू जावपाक मदत जातली. म्हणून हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागतां ते एजन्सीक किंवा सरकारान स्वता लक्ष घालून ह्यो ज्यो बंद पडलेल्यो गृह आधार स्किमी आहा ह्यो चालू करपाक वेवस्थीत रित्या सर्वे करची अशी सभाघराकडे मागणी मागता. तशेंच स्पीकर सर, अंगणवाडी ज्यो आसा गांवांत चडश्यो अंगणवाडी कोणाच्या तरी घरान भाडेपट्टीचेर चालू आसताल्यो आनी आयज थोड्या काळान थोड्या जाग्याचेर मिनरल फावंडेशन ऑफ गोवा हेंच्यांनी थोड्यांनी बऱ्यो अशे बिल्डिंगे बांदूनय अंगणवाडीक दिल्ली आसा. पण ज्यो अंगणवाडी भाड्यांनीच कोणाच्या तरी घरान चालू दवरलेल्यो आहा ह्यो अंगणवाडी खंय तरी बऱ्या जाग्याचेर आमकां समजा जर जागा सरकारान उपलब्ध करून दिली जाल्यार सरकाराच्या खंयच्या तरी एका फंडांसून फायनान्स करून ह्यो अंगणवाडी बांदपाक लागून प्रत्येक गांवांत ह्यो अंगणवाडी जावच्यो अशी हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता स्पीकर सर. तशेंच डिमांड नंबर 48 उलयता आसतना स्पीकर सर, ज्यो रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरीज आसा त्या रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरीजान थोडेशो स्टाफ कमी आसा. फॉर एग्जाम्पल चोडण हांगासर आमची रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी आसा आनी बऱ्या तरेन ती कार्यरत आसा, लोकांक बरी सर्वीस मेळटा, पण जो स्टाफ कमी आसल्या कारणान थोडेशे त्रुटी दिसता. ह्यो त्रुटी सरकारान भरून काडच्यो अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर. तशेंच जे सब सेंटरां आसा, गांवोगावी सब सेंटरां आसा, आमच्या नार्व्या गांवान सब सेंटर आसा, तांकां सुद्दां थोडीशी सुविधा अजून दिवची, म्हणजे ल्हानसान मेडिकेशन करपाक लागून सुविधा वाडोवची अशें म्हाका हांगासर सांगान दिसता स्पीकर सर. थँक्यू स्पीकर सर. I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, in regards to health, Goa has a health network, but I feel it's not robust enough. GMC is one of Asia's oldest colleges, and we somehow need to maintain its credibility. Speaker sir, Jenna, we speak about the OPDs in GMC. The general thumb rule seems to be there are always queues. Now, Speaker sir, we speak of many apps being launched in terms of Ola and Uber and stuff like that. But I feel, Speaker sir, the Honorable Health Minister, who's dynamic, should look at the possibility of exploring an app that we could help in basically taking appointments. After taking appointments and medical disbursements, these are primarily issues faced by the people. Yenna lok sokanche yeta poiso yeta, because GMC not only caters to Goa's needs, but neighboring places also come to GMC. So when people come, they suffer because of not getting any sort of appointments. So Makdis Titebashi Speaker sir, that ek app, Honorable Minister should look into it. Our health system was initiated by our late Chief Minister
Shri Bausa Bandodkar, and was also the vision of a stalwart in the form of Pratap Singh Rani. But Speaker Sir, today I feel the primary health centers, that was our backbone. Somehow, ये सारखे function जायना. जे आमचे म्हाका दिसता ग्रास रूट लेवलाचे हे जावपाक जे तेंगेलें एक स्वप्न आशिल्लें तें आज हुयना हुंय आमी हुयना हुंय चुकताय कित्याक इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना म्हणून जे मिनिस्टर आहाय ते डायनॅमीक आहाय आय थिंक यू शूड लीड the state in the form of having medium scale government hospitals. I think that should be the focus of the government. I can give you an instance when the ESI was opened in 2011 in Margao. It was opened during the Congress regime. And at that time, because जे ते हॉस्पिटलाचे जे सेटअप आशिल्ले ते कोविडा वेळार जायते लोकांक हेल्प जालें. साउथ गोवाचे सगळे मनीस त्या ESI हॉस्पिटलान आमी भरती घेतले. थिंगाचे सगळे दोतोर सगळे कोविड वर्कर जे आशिल्ले they were all on their toes, but somehow Speaker Sir, some infrastructure also they needs to be created. With regards to the South Goa District Hospital, I welcome the step of having a cath lab and a neurosurgery unit, but Speaker Sir, generally jenna yo cardiac cases zata, the practice followed by GMC is they normally look at it as how important it is. Jenna angiography or whenever a case, there's no doubt that the cath lab that we have in GMC is of top class. All the doctors are doing brilliant job. But when cases arise in the form of a blockage is found and it needs to be stented, when the angiography is done, normally these stents are not put. They look at priority. Angioplasty korpak maga dista the government needs, the health minister needs to make provision so that doctors have a free hand. At the same time, Speaker Sir, you all should also look at more effective mechanisms like CT angiography or a nuclear stress test to check for blockages. I think this will be more effective, less time consuming, and the load on the doctors also could be less. With regards to the casualty problems, because this is time and over again, जेन्ना आमकां लोक सगळे पॉलिटिशनां फोन मारताय की कॅज्युअल्टीन आहाय भितर घेनाय म्हणून आमी मागीर रातचे दोतोर आमचे डिनाक फोन मारताय ओ द हेल्थ ऑफिसर्स हेल्थ मिनिस्टर्स ऑफिस हू स्टाफ आर व्हेरी म्हणजे दे रिप्लाय व्हेरी फास्ट बट स्पीकर सर समहाव हे जे प्रॉब्लम जाताय लोकांक तेजेर म्हाका दिसता जे casualties that needs to be curtailed, the time limit from going from one ward to another. Because I would like to highlight one very important issue which I feel is of public importance, especially to all our women, is in terms of pregnancy, the type of deliveries. If you look at the trends, because government hospital mostly they are almost all are normal deliveries. But if you go to any private hospital today, every delivery, practically 90% of us is a C-section, cesarean zata. So why is this happening? Because I feel in government, they even do VBAC deliveries. They take the risk, they do VBAC deliveries. Ejer, maga dista, je amgele gorib log hai, they should not be left at the mercy of private hospital. At the same time, because je prenatal and postnatal, je pregnancy cha velar, I think this should be introduced to all the patients. It happens in other states, it happens abroad. These things on how creative or what are the pros and cons of pregnancy also need to be told to our women. Speaker sir, jenna cancer ache oloitna, it is alarming that colon cancer or cervical cancer or breast cancer, this is at an alarming pace, it is moving forward. So the reasons for it, the lifestyle je amchi aaj create zala, because colon cancer is related to the lifestyle of a person. So we need to create awareness relating to breast cancer. We need to have more mammographies done. We need to go to the people rather than the people coming to us. And this can only happen if, Speaker sir, we openly go, Gram Sabha zada, te bashi health department should go to every village, every nook and every corner. Speaker sir, in terms of cancer, I think the Honorable Minister and the government plans to have super speciality hospital relating to cancer. जे पहिले एक म्हाका दिसता कॅन्सर जालो म्हळ्यार एक व्हडलो बोवाड जातालो
Akke gaon, but today practically it is like become like as if you have a normal flu. That is the rate at which it is, an alarming rate at which it is moving. So in regards to this, Speaker sir, when we talk about chemotherapy or what was radiotherapy before, today we have something known as immunotherapy. So this should, you all should also look at these more creative ways. Speaker sir, jenna म्हाका दिसता hospicio, जे आमचे South Goan ha, this has to be made into a study and a research center for ethnic Goa's treatment using herbs and plants, more like an holistic approach. तू खबर आहा स्पीकर सर, तुगेलो गांवचो कांतू माम म्हणलो, तो कांतू माम कित कोता, ही इज वन ऑफ द लास्ट हिलर्स ऑफ गोवा, जे म्हाका दिसता हे ट्रेडिशनली हर्ब्स एंड स्पायसीस हे झाडां पाळ्याचे ओकोत दिन हे आमगेले सगल्यांक हे ट्रीट कोताले. आमच्या कुंकोळच्या गांवांत जीवबा बाब म्हणलो आहा, जो वेद्या फॅमिली, दे हॅव क्रिएटेड अँड हेल्प्ड पीपल विथ दीस हॉलिस्टीक अप्रोच. स्पीकर सर, ह्या मनशाक रायतुरकर फॅमिली म्हूण आहा, जे कामणीचे ओकोत दिताय लोकांक, हे सगळे all these old age traditions need to be revoked, because it is up to us, our future generations also to move in this direction. Speaker sir, speaking on our urban health centers, in my constituency, it is a pathetic state, Speaker sir. The healthcare is in dire straits. And Speaker sir, this is because of Magadista je ek Vokart म्हणून hospital ashille, and that was shut down. After that, today, Speaker sir, practically we have no health center. Barley Health Center je aha, it caters to Kepe, it caters to practically several other villages, Vedle and Sogle येता थिंगा. आणि आमकां एक urban health center जाय. There is a municipal building which was built. If you say, Speaker sir, the Honorable Minister, I would request, this urban health center is the need for us in our village of Kunkolim. जे म्हाका दिसता एक RMD म्हणून थिंगा एक function केलें, and I had put a unstarred question, and it is shocking that for one particular politician's birthday to be celebrated, rent was also not fixed, illegalities were carried out, and ते बिस्ते एक दाखले हॉर्स कॅच बांदून दवरला स्पीकर सर, आनी ते 24 hours मू हे मेडिकल सेंटर मू हे सांगून आहले स्पीकर सर. दुसरें स्पीकर सर, with regards to the Bali Health Center, there are no general ambulances. There is one cardiac ambulance that caters to all types of patients. So I request the Honorable Minister to look into it. There is shortage of staff, 3 servants, a dentist vacancy, a staff nurse vacancy, MPHW male and female, 1 cook, 1 ayah, about 11 to 12 posts are vacant. I request you to kindly look into it. There is a need of a general physician as well. Speakers are speaking on women and child development. We require better facilities. I think I will not repeat my points. There several of my colleagues have spoken about Anganwadis. We need better facilities for and better infrastructure for them. With regards to shelter homes for women, these shelter homes, I believe, Speaker sir, need to be made for men as well. Because I feel cases of domestic violence only do not relate to women, but it relates to men as well. And the counseling that is required, because on flimsy grounds today, divorce or domestic violence cases, if they are counseled well, I think there will be a drop in this as well. Speaker sir, one very important issue is regarding the child foster scheme, followed by the child welfare committee. आणि जे म्हाका दिसता home study department also, that is compulsory, it is not mandatory, not done in some places. So I would like you to look into it. Speaker sir, with regards to the POSCO Act, POSCO Act today is in force, but what about teenage pregnancies? I think the government also needs to intervene, because this is a serious issue. Speaker sir, with regards to the Food, Drugs and Administration, don't minute cover koda, Speaker sir. The status of the food testing lab in South Goa is the need of the hour, because of the adulteration done by several factors there, Speaker sir.
TCPचे चड उलयना आय थिंक जे 16B जे जाला जोड म्हाका दिसता पयलें जेन्ना हे फोर्सान येयल्ले 30 केस आहल्यो आतां 8,000 केस जाल्यार म्हाका आयकूं येता सो हे 8,000 केसीचे फुडार कितें लोकांगे फुडार कितें जे म्हाका मंत्रीन उतर दिलां जे इलिगल हिल कटींग जावपाचें आशिल्लें तें इलिगल हिल कटींग जे मुगे कुंकोळच्या गांवांत जायते कडेन जाता आय एम शुअर स्पीकर सर दॅट द ऑनरेबल मिनिस्टर वूड एक्ट coming at the end, Speaker sir, to municipal administration. जे आज common cadre, that is the need of the hour. Because common cadre last, I believe, was implemented in 2011. And junior engineers and municipal engineers were placed under them. Today, जे इंगा जे municipality भितर जे आहे Speaker sir, ये आपणा गेले गोरमू सोमताय. तांकां transfer करूंक जायना मो हे थिंगा इतली वर्सां थिंगा आहाय. You all need to come out with this common cadre. It is the need of the hour. One more important issue is relating to house numbers. I think house number म्हणून एक जायते corruption जाता municipality. गरीब लोकांक त्रास जाता. Officially पयशे घेताय, unofficially पयशे घेताय. So you should come clean on that, Speaker sir. Octroi means I think you all are not giving those grants. But before every municipality was given octroi grants because just salary diupak. Many municipalities have a lot of are facing a lot of problems, Speaker sir. 2 minutes, Speaker sir. Kabar hota. Magi in relation, Speaker sir, to je amgeli council ha. Speaker sir, my council, Maka Dista is the only council today run by the Congressi Ashmuega. Dusre aken goibar na pun tencher Maka tori dista. Party mo this, you all should not look at it because several of our files are pending. I would bring it to the Honorable Minister's notice. Last उलयता Speaker sir, जे private forest आहा, दुसरे उलयतले तेजे. We need to come with some sort of a forest policy. जे private forestaचे म्हाका दिसता, and I am sure that the Honorable Minister will come on it. Thank you. Yes. Next, Srimati Divyarani. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Today's demand, I would like to speak on the subject of forest, demand number 68. Speaker sir, forest is a pressing issue all over the state of Goa. Goa has got the highest forest coverage, one of the highest forest coverage. And at the same time, there are so many schemes being launched by the Government of India, Ministry of Forest, Environment and Climate Change, like National Afforestation Program, Green India Mission, Integrated Development of Wildlife Habitat, Intensification of Forest Management Scheme, and so on. But I would request the Honorable Minister to, along with the ministry, Union Ministry, to get these funds into the state of Goa because it's the need of the hour because we have to preserve our forests and develop our forests. We have our forests, but we don't see people going into the wildlife sanctuaries. We don't see people going into the parks. We don't see people going into the zoo, into the bird sanctuary. We have five wildlife sanctuaries in Goa. We all know that. We have one bird sanctuary, we have one zoo, we have one national park. But it is not developed the way it is developed in the other states and globally. So I would request the Honorable Minister to look into this and start developing these parks for the betterment of Goa and betterment of our people. And when we say we want to promote interland tourism, by developing these forests, that's how we can promote interland tourism. Because right now we see Goa and tourism as only the beach. Nobody has looked into the interland tourism. Our talukas like Sattari Taluka, Kankon Taluka, Sangye Taluka has very big forest coverage. So half of these sanctuaries and parks belong to these talukas. So when we start developing these forests, and we see that there is no coexistence between the local people and the forest officers. So it is very important that there is a coexistence that happens between the local people and the forest officers, and whatever issues are there of the local people is solved in a very harmonious way, and
jointly, because we see forest rights issues, land issues happening. We all the time we hear complaints that the forest officers are troubling the local people. So this shouldn't happen. When we will see that our sanctuaries will start developing, our park will start developing. This is how we create employment. This is how our tourism, what we are promoting, trying to promote high-end tourism, hinterland tourism will go up. At the same time, I would like to bring to the notice of the Honorable Minister that being chairman of Goa Forest Corporation, all the 9,000 hectares of Kaju cultivation is under the corporation, but unfortunately, because of lack of funds with the corporation, the cultivation is not maintained, the yield is not up to the mark. And it is a sad situation because we say Kaju is the cash crop of Goa, but unfortunately, we export Kaju from outside. If you compare Goa to Karnataka, to Maharashtra, Kerala, we are number 4 or 5 in the list of the Kaju cultivation. And it's a sad situation because this is only because our the lands where Kaju is cultivated, it's not maintained. It is taken over by the forest. So if we have the funds to develop these the yield and increase the yield, we develop these the Kaju crop. As a forest corporation, if you give us the authority to get people from Vengula or other people who can guide us to teach us how to increase the crop, why this is happening, why Goa has gone down the list, why we can't, why our yield has gone down so much that we are number 4 in the list. So if the government can give us some authority to take forward the plantations, to take forward the parks and the sanctuaries, that will help all the local people as well. For this, we need somebody to guide us. We need somebody to help us bring about this change, because this can't happen without the help of the union ministry, because if we get funds for the government, we can develop our parks. आमी पळयतात की हांगा आमी आमचे झू आसा, बोंडला झू आसा, but we don't see parents going there with their children, take them for the weekends there. We don't see that happening. We don't see the locals going to the wildlife sanctuaries. We don't see the people going to the bird sanctuaries the way it should be. I was just reading that in Haryana, they are coming up with a world's largest park. It's called the Aravali Safari Park. So they say that it's going to be the world's largest park, and they're doing this with the help of the Forest Ministry, Tourism Ministry, Environment Ministry, and they're coming up with this park. So similar park आमी तर गोंया हाडलो जाल्यार हांगा कितले आमच्या लोकांक फायदो जातलो आमी येवजुपा शकता, because we need people, we need to understand that people should be interested to going there into the park. We need to see that people go inside the park. There has to be a reason. थंय camping sites आसपाक जाय, eco trails आसपाक जाय. कित्याक वतले म्हणून ते लोक आतां थंय तर भितर गेले, रायट नाव वी डोंट सी एनी एनिमल्स, देर इज नथींग. सो आमी तर थंय एक सफारी पार्क, असो हाय एंड सफारी पार्क तर हाडलो, लायक द वे हरियाणा इज गेटिंग. Then we will have tourists coming here. We will have the locals going there. At the same time, we will create employment for the local people also. Because आता पळय जे issues चल्ल्या with the locals and the forest officers, here we will see that going down. So right now, we need to develop in tourism point of view, we need to develop this forest, because Amitar Manta, we have to get people interested into the forest rather than just the beaches of Goa. We have to develop our sanctuaries, we have to develop our wildlife parks, we have to develop our bird sanctuaries, create camping sites here, create beautiful eco trails, eco tourism cottages,
for people to come and do this. So if Haryana can get this model into their state, I would request the Goa government to implement the same thing and develop one of our sanctuaries, one of our parks into this beautiful safari park where we have all the wildlife animals and the grazing grounds, whatever is required for them. If our government gets, our tourism is going to go up, the locals will get, when you involve the locals, this rift that happens between the locals and the forest will also reduce. We will preserve, आमचे सगळे हे तालुका आसा ते वेस्टर्न घाट्सान पडटा, so all this will get preserved. जे आता पयर एक नोटिफिकेशन आयला आमचे थत्तरी तालुकाचे 55 विलेजेस तुमचे काणकोण तालुकाचे आसा, सांगे तालुकाचे आसा, इतले आमचे 90 villages have gone under the draft notification and they have said they are going to be eco-sensitive areas, which is not acceptable because पयली म्हणटा ते this is just a draft notification, but we have to see that without a plan of action they can't say that these villages are eco-sensitive villages, because as it is, Goa is such a small place and आमचे तर इतले villages जाले थंय, but they have to give us a plan of action की ह्या villagesचे कितें जातलें, थंय कितें development जातलो फाल्यां, की they say this can't happen, that can't happen, but they have to bring to our notice that फाल्यां ह्या villagesनी आमी कितें करपाक शकता, because tomorrow there has to be a clear plan, because फाल्यां आमकां म्हणपा जायना की तुमी हांगा इको टुरिजम हाडपा शकना, तुमी हांगा पार्क हाडपा शकना, तुमी हें डेवलप करपा शकना. So all this is like it is a very important issue, and because as it is आमचे इतले, like I've just said, forest is a very big cover in Goa. So when we develop हें हो जालो एक इशू, 2 मिनटां घेता स्पीकर सर, हो जालो ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाचो जो एक इशू जालो, पण at the same time wo हांव जे म्हणटा developing our parks, it is very important because at the same time developing our cashew cultivations. हांव पयर फेणी बद्दल उलयल्लें, कित्याक फेणी is also part of the cashew cultivation, कित्याक आमचे जे cashew apple आसा ते इतले 80% wastage जाता. So not only फेणी, cashew appleचे कितले value added products आसा where we can start micro processing units if we think about it. आणि हे तर आमचे तर कल्टिवेशन वाडलें, आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपाक we can involve them, तांकां बेनिफीट जातलें, आमचे लोकल फार्मरांक बेनिफीट जातलें. एट द सेम टायम जेन्ना आमी हे सँक्च्युरीज आनी आमचे पार्क, आमचे हे बर्ड ट्रेल्स जेन्ना हे सगळे डेवलप जातले आमच्या गोंय राज्यान, तेन्ना आमचे लोकल्स जे आसा तांकां कितलो फायदो जातलो आमी येवजोवपाक शकता. So we have to develop this as an ecosystem, and I request the Honorable Minister to look into this and with the help of the Union Ministry, get the funds for our forest area to make this as a role model, Goa as a role model in development of the parks and all the sanctuaries and the forest, and help develop the forest and promote interland tourism. Thank you, Speaker sir. Dr. Chandrakant Shetty. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. आमचो सगळ्यांचो इशू म्हणटात तो आज सकाळी सुद्दां जाल्लो असेंब्लीन की जीएमसीन बॅड मेळना म्हणून. आतां जेन्ना जीएमसीन बॅड मेळना, हो जीएमसीचोच प्रॉब्लेम ना. सगळ्यात पयलीं हांव आमचे मिनिस्टर आसा ताचें कॉंग्रेच्युलेशन करता. हेल्थ डिपार्टमेंट हे ताचे इट इज ऑन द, म्हणजे ताका सगळे त्या डिपार्टमेंटातले सगळे डिटेल खबर आसा. ही हॅज डन लॉट ऑफ एडवांसीस, कित्याक हांव हल्लीच जेन्ना 2002च्यान जीएमसींतल्यान भायर पडलो आनी आतां हांव विजीट करपाक गेल्लो, मदीं मदीं वतालो, देर इज लॉट ऑफ हें जालां. पण अजून खूब गोश्टी जावपाची गरज आसा, कित्याक आज जर आमच्या पेशंटांक बॅड मेळना जाल्यार फुडें कितें जातलें, पॉप्युलेशन तर वाडतच रावतलें. सो जीएमसी आनी डीएचएस हॅज टू वर्क इन टीम. सगळ्यात पयलीं कितें जाता, आमचे कडेन अकावंटेबिलिटी ना. जेन्ना आमचो पेशंट सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल किंवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतल्यान किंवा सीएचसींतल्यान किंवा पीएचसींतल्यान रिफर जाता, समटायम डायरेक्ट कम्युनिटी हेल्थ सेंटरांतल्यान तो पेशंट जीएमसीन वता किंवा कम्युनिटी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान वता आनी तो परत जीएमसीन वता. आमच्या जीएमसीन केन्ना खिचोय डेथ जालो काय म्हयन्याक एक डेथ मिटींग आसा. तशें हांव रिक्वेस्ट करता की सरकारा कडेन तांच्यांनी रेफरिंग बूक म्हणून एक रजिस्टर करपाचो
आनी त्या बुकाची मंथली मिटींग जावपाची आनी तो जो इन्चार्ज आसा त्या हॉस्पिटलाचो ताका ते कमिटी अपॉयंट करून मंथली बाबा हो पेशंट कित्याक रेफर जालो, वॉज देर अ रियली नीड फ्रॉम सब डिस्ट्रिक्ट or district hospital to refer GMC or it was just referred on a small basis. खुबशे फावटी आमचे डॉक्टरय रेफर करता, हांव तांची मिस्टेक म्हणना. केन्ना केन्ना पेशंट आमच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आसता आनी कितें प्रॉब्लेम जाता, मागीर ताचे ते पेशंटाचे रिलेशनय त्या डॉक्टराचेर हें करता, तुमी GMCन कित्याक रेफर करूंक ना. सो जर अशें जालें जाल्यार तो लोड ऑन GMC कमी जातलो. हांव एक 4 दीस पयलीं उलयतना म्हटलं आमी GMC वी शूड नॉट लूक एट एज ओनली हॉस्पिटल, इट्स अ कॉलेज. सो त्यामुळे जर ती भुरगे आमचे बरे दोतोर जावपाक जाय, आमची हेल्थाची जर बरी काळजी घेवपाक जाय जाल्यार तांचेर हो अननेसेसरली पेशंटाचो नोट घालून उपकार ना. आमच्या GMCन सगळे फेसिलिटीज आसात, पूण आनीकय फेसिलिटी जावचे आसा. सगळ्यांक खबर आसा कॅन्सर जे आसा वर्साक आमच्या गोव्यान ऑन एन एवरेज 1500 पर अराउंड 1000 to 1500 पर इयर आमचे कॅन्सर पेशंट वाडटात. ह्या कॅन्सर पेशंटाक आमचो ट्रिटमेंट गव्हर्मेंटातय जाता, प्रायवेटान जाता. पण कॅन्सर पेशंट एक पॅट स्कॅन म्हणून आसता, जो स्कॅन डिसायड करता मेटास्टासीस खंय जाल्लो. ह्या पॅट स्कॅन आमच्या गोव्यान ना. सो त्यामुळे आमच्या पेशंटांक जवळपास हातून बेळगांव वचचें पडटा, मुंबय वचचें पडटा, पुण्या वचचें पडटा. सो ह्या खातीर हो पॅट स्कॅन अवेलेबल करपाचो. ताचो कितें प्रॉब्लेम आसा तोय म्हाका जाणा टू मॅनेज इट. जर सरकाराक दिसलें की बाबा तो गव्हर्मेंटान हाडून जर मॅनेज करूंक जाय जाल्यार PP मोड आमचे आतां प्रायवेटय हे प्लेयर्स आसा गोव्यान, तांच्या बरोबर कंबायन करून तो पॅट स्कॅन अवेलेबल करपाची. कित्याक पयलींच जो आमचो कॅन्सर पेशंट आसा तो जाम जाल्लो आसता आनी तो स्कॅन करपाक सांगतकच तो सरळ ताका वचप भायर म्हटल्यार तातूंत ताचें आनीक हेल्थ आसता. कमिंग टू आमची कम्युनिटी हेल्थ सेंटर बिचोलीम. आमचे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर बिचोलीम एक कॅटर अराउंड 30 ते 40 हजार लोकांक कॅटर करता. आतां खंयचेय कम्युनिटी हेल्थ सेंटर म्हटलें काय ताका 4 कन्सल्टंट जाय. हांव मिनिस्टर सराक रिक्वेस्ट करता की आमच्या म्हाका दिसता कम्युनिटी हेल्थ सेंटर एकूच कन्सल्टंट येता आनी तोय बी मागीर आठवड्याक एकदां येता. सो त्यामुळे हे 4 कन्सल्टंट मेडिसीन, सर्जरी, गायनॅक आठवड्याक 2 दीस तरी, म्हणजे मेडिसीन मंडे थर्सडे येऊ शकता, सर्जरी ट्यूजडे फ्रायडे येऊ शकता आणि गायनॅक वेनेसडेसाठी आणि प्लस अदर कन्सल्टेशन वन्स अ वीक, स्कीन असो, ENT असो, ऑफ्थॅल्म असो. आणि ह्या कन्सल्टंटाचो टायम टेबल शूड बी अवेलेबल विथ अवर कम्युनिटी हेल्थ सेंटर. एक PRO आसपाचो त्याच्याकडे अवेलेबल असून पीपल कॅन कॉल देम आणि विचारू शकता बाबा आज बाबा मेडिसीन डॉक्टर केन्ना येतलो किंवा सर्जन केन्ना येतलो. सो ही फॅसिलिटी बेगीतल्या बेगीन सुरू करपाक जाय. दुसरें म्हणटात ते ह्या आमची जी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा स्ट्रक्चर वायज खूब बरें आसा, बॅड आसा, ऑपरेशन थिएटर आसा पण नॉन यूज ऑपरेशन थिएटर आसा. सो ते ऑपरेशन थिएटर यूज करपाक जावपाक जाय. नाजाल्यार गव्हर्मेंटान इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर इतलो पयसो जाला आनी इफ यू कॅनॉट, आमी जर हे फॅसिलिटी सुरू करना जाल्यार हो जो आमचो पयसो आसा लोकांचो, आमी एक्सचेकर मनी आसा, इट्स गोईंग टू वेस्ट. बेश्टी बिल्डींग आसली ती ना वापरली जाल्यार फायदो कितें आसा. प्लस ह्या हॉस्पिटलान केन्ना केन्ना जे आतांच म्हज्या एका कलिगान रेज केला की केन्ना केन्ना तांचे जे मेंटेनन्स इश्यू आसा, कितले म्हणटा तो हॉस्पिटल ताचे जर टॉयलेट्स म्हूण आनी कितें आसा, हे इश्यूज जाता तितले बेगीन क्लियर करपाचे. सो गव्हर्मेंटान एक तर त्या HO कडेन पावर दिवपाची किंवा डायरेक्टर. आतां कशें आसा केन्ना केन्ना जर टॉयलेट कितें डॅमेज जालो दे रायट टू PWD इन्स्पेक्ट करता, टेंडर. तितलो पर्यंत कोणी ते कशें टॉयलेट रिपेअर करचे. वी कॅन कन्सिडर हॉस्पिटल लायक अदर बिल्डींग. हॉस्पिटल इज वन प्लेस, हांगा 24/7 लोकांक प्लेसीस जाय. आमच्या कडेन बरी 108 ॲम्ब्युलन्स सर्वीस आसा. पण हांव रिक्वेस्ट करता, आमचे जो बिचोले म्हजो तालुको आसा तो 50-50% आसा, 50% रुरल आसा, 50% सिटीन आसा. सो रुरल म्हज्या भागान एक 108 ॲम्ब्युलन्स करपाची. आमच्या कडेन जे सब सेंटर्स आसा थंय त्या सब सेंटरान ANM सिस्टर आसता आनी आठवड्याक एकदां OPD जाता. सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की तांणी आमची जी हेल्थ वेलनेस सेंटर सुरू करपाचे. आता हे हेल्थ वेलनेस सेंटर्सान कितें आसता तर आठवड्याक 4 दीस OPD आसता, थोडे डायग्नोस्टीक फॅसिलिटी जातात आणि थोडे मेडिसिनूय दितात. आता हे सगळे कित्याक सांगतात, जर ह्यो ट्रिटमेंट जर हेल्थ वेलनेस सेंटर, PSC, CSC, सब डिस्ट्रिक्ट हांच्यांनी जर सगळ्यांनी जर बरें काम केलें जाल्यार आय एम शुअर आमच्या GMCचो लोड कमी येतलोच. आता त्या दिसूच आमच्या CMान हांगा म्हटलेलें आसा की आमी स्टडी करून फायंड आउट करपाक जाय वॉट आर द कॉजीस फॉर हे. आनी तेन्ना आमी सदांच म्हणटा की रिनल जे डिजीज आसा, जे नेफ्रोलॉजीज इश्यू आसा ते काणकोणांत चड आसा.
पण कालूच हांव एक स्टडी वाचली, थंय जर पळयशी जर नेफ्रोलॉजी केसीस बार्देशाक चड आसा. सो हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की एक कोहॉर्ट स्टडी करची. कोहॉर्ट स्टडी म्हणजे कितें, जी 20 वर्सांची स्टडी करची, लॉंग टर्म स्टडी करपाची, आनी ताचेर बेसिकली ही जी कॉमन इलनेस आसा लायक कॅन्सर, नेफ्रोलॉजी, हायपरटेन्शन, डायबिटीज, आनी हाचेर खंयचे खंयचे फॅक्टर इफेक्ट करता, डायट म्हूण, पोल्युशन म्हूण, जेनेटीक, दीस हॅज टू बी फायंड आउट. आनी आमी कशें करता, आमी ट्रिटमेंट पळोवपाचेंच करता, बट प्रिव्हेंटीव मेजर्साचेर वी नीड टू स्टडी ऑन दीस. आनी गव्हर्मेंट कॅन मेक वन कमिटी which can be headed by a government plus private doctor, आणि ही जर स्टडी करून जर रिपोर्ट सबमिट केलो जाल्यार प्रिव्हेंटीव मेजर्स विल बी बेटर जातले. स्पीकर सर, आमचे म्युनिसिपालिटीचे हांव उलयतना, आमच्या म्युनिसिपालिटीन स्पेशली बिचोली म्युनिसिपालिटीन कितलींशींच ऑफिसां आमी रेंटेड दिला. RTO म्हण, टावन अँड कंट्री प्लॅन, तांचो ड्यूज आसा. आमच्या बिचोली म्युनिसिपालिटीचो अरावंड 66 lakhs ड्यूज पेंडींग आसा. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टरान ते पळोवन तो जाता तितलो रिकवर करपाचो. दुसरो जो एक प्रॉब्लेम आसा, आमच्या म्युनिसिपालिटीन कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा. आतां हो जो कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा तो खूब वर्सां आसा. एकदां गव्हर्मेंटान एक कमिटी नेमलेली, 3 member कमिटी, ती तिचे हे सांगता, ऑर्डर सांगता, कमिटी वायड ऑर्डर नंबर 10/204/2012 -DMA/part-300 dated 5/5/2017. आणि हे कमिटीन सगळे मॅटर डिटेल्स स्टडी केल्ले आणि 15 दिसांनी रिपोर्ट केल्लो. आता ह्या कमिटीचेर कितें जालें तें फुडें कांयच कळोंक ना. सो हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की ही कमिटी आसा तिचे जे वॉट एवर रिकमेंडेशन्स आसा ते तांच्यांनी फॉलो करचे, आनी ते बाबडे जे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा कितलीं वर्सां तांचे कितें तरी म्हणजे तांकां कितें तरी आमी रिलीफ दिवपाचो जाय. Speaker sir, speaking on TCP, government had prepared a regional plan 2021. The plan was prepared with an elaborate consultation with grassroots local bodies and public involved. Though the plan has lived for 10 years, there are many policies and proposals and schemes which are not implemented. There are many proposals and schemes of public interest included in the plan but never adopted. I would like to highlight some of them so that the government could consider taking up them. Diversion of National Highway 66 traffic from Kolwale via Honda, Usgaon, and then join National Highway at Bali. It is a fact that National Highway 66 between Mapsa to Kunkolim is highly congested and is currently on bypass to every village and town. National Highway 66 caters to two main types of traffic: internal traffic, Goa specific, and through traffic which just pass through Goa. Secondly, most of the good traffic in and out of Goa meant for and from the industrial estate also move on National Highway 66. If the Kolwale-Usgaon-Bali road is made 4-lane as proposed in RP 2021, we can divert all through traffic and industrial growth traffic. It can ease the traffic on SH1 from Mapsa to Alfay also. Implementation of micro-industrial zone. Micro-industrial zone proposal is primarily to generate employment and entrepreneurs by providing smaller industrial plots to Goan. It has a Goan-specific policy for plot allotment. This can also be linked to startup scheme, Make in India scheme of the government. Today, there are no small industrial plot available in Goa. How do you expect Goan to try to become an entrepreneur unless planned small industrial plots are made available? Many schemes will be only on paper. Proposal to connect public beaches with adequate parking facilities. There are many proposed access road development and provision of parking spaces proposed in RP 2021, but no one is talking about implementing them. Government should get the detail from the TCP officer so that this can be implemented. 1 minute, Speaker sir. Goa reserving of separate lane for two-wheeler. Goa has highest per capita automobile among all states in India. Total number of registered automobiles in Goa have crossed 15 lakh, which means we have more vehicles than people in Goa. Out of the total registered vehicles, 72% of them are two-wheeler, whereas there is no policy to facilitate smooth and safe movement of two-wheelers. Today, two-wheelers have to negotiate to find a place on the road, risking their lives and limbs. There is no need to reserve a lane for two-wheeler. Like in 6-lane road, 1 lane on left side to be reserved for two-wheeler. In a 4-lane road, 3/4 of the second lane to be marked and reserved for two-wheeler. Similarly, there are many proposals under different sectors like agriculture, transport, disaster management scheme, environment improvement scheme. Hope government will study the document of RP 2021 and implement the good, Speaker. Thank you, sir.
Yes. Sri Alexis Sigero. Sir, I rise to support the cut motions which are before this House. Speaker, sir, I will come to my main subject last, but with your permission, I may take 2-3 minutes extra, please. Speaker, sir, I will start with Town and Country Planning Department. I have always believed the Minister for Town and Country Planning has a heart. But certain acts that have occurred in the last week has sort of made me change my opinion of this man. There are 9 individuals who have been working in his department in Margao for the last 9-10 years. And last week they suddenly get up and receive an order signed by the chief town planner saying that your services stand terminated within a month, someday in August. Speaker, sir, these 9 people are all married. These 9 people have families, and their families are depending on whatever they earn. Incidentally, it's a shame to say that they were earning a meager amount of rupees 12,000 only per month. But 12,000, for a family it is money. I appeal to the Honourable Minister, reconsider this, accommodate them, keep them in the department if required. If I was in your place, I would have ensured that I had, during the recent employment, what do you call it? You all recently advertised posts. I would have ensured that these 9 people were given priority if I was in your place. I appeal to you, please think over it. Speaker, sir, we call it Town and Country Planning Department. I don't understand what planning is taking place in this state, Speaker, sir, for the simple reason that I remember when our Honourable Minister's father was the Chief Minister of Goa. He also had the Town and Country Planning portfolio with him. I was an MLA under him, and I remember very clearly at that time we were told that the regional plan or the ODPs would be open once in 10 years. But Speaker, sir, today it's become a farce. A new chairman is appointed to the PDAs, and immediately, within 1-2 months, his endeavor is to open past plans. I would once again appeal to the Minister. Let us have a thorough system in place, and let us also ensure that plans are not being opened, reopened, undone, whatever it is, depending on who is the chairman and when he comes. I believe, Speaker, sir, this opening and closing of ODPs and regional plans are a farce. It's only a money-making racket. And this racket should come to an end immediately, Speaker, sir, or close that department, stop planning once and for all. Speaker, sir, as I said, the minister I know has a heart. But I do not understand why beneficiaries under the Ladli Lakshmi scheme are yet to receive whatever benefits are due to them. It's been months, it's been years that they're not getting that money. Again, scrap the scheme. They fill those forms, the poor people come to collect our signatures, all in hope, end of the day, one big zero. Get up, intervene, and I know you have the ability. Ensure that this is delivered to these beneficiaries. Coming to forest, Speaker, sir, first issue I would like to raise is regarding private forests. I personally am a victim of private forests, and therefore I would give my case as an example because I'm confident of the facts that I'm going to say. I have a house which is around 400 years. And Speaker, sir, if you go through the private forest records, that house has been declared as private forest. And you all have taken a very convenient shortcut, which is troubling everybody. How?
you say survey number 151, I'm just quoting a number, 151 part. But you never describe what is that part, which is that part. So what is happening? Survey number 151 is blocked entirely as private forest until such time as your great officers get up from the wrong side of the bed and decide to identify which is that part that is blocked as private forest. Appeal to you, intervene, clear these doubts from more than the public, your officers' minds, because that is being used to harass everybody. Nobody likes going to the forest department, trust me. Speaker sir, coming to mangroves. If I cut a mangrove, you'll make a big issue about it. You'll say that mangroves have to be protected. Yes, Speaker sir. But today, unfortunately, due to people not being able to afford to repair the bunds of their properties, there has been ingress of waters. Along with the ingress have come mangroves. These properties were primarily Kazan lands. These properties were salt pans. These properties were rice fields. But because the bunds have not been maintained, mangroves have grown in it. If you go by statistics, Speaker sir, from the year 1991 to the year 2011, in 1991, we had 20 hectares under mangrove growth. Sorry, not 20, 2,000 hectares. Today we have something like 41 square, in the year 2011, we had coverage of 41 square kilometers of mangrove. Not that the department has embarked on an ambitious mangrove growing scheme, but it is primarily due to the ingress of water into these paddy fields. The choice before us is simple. Do we want agriculture? Do we want to promote food, pisciculture, and these type of activities, or are we going to surrender these precious properties? Again, look into this and come out with a solution. Speaker sir, I'll now come to the Health Department. At the outset, I would like to congratulate the Honorable Minister and doctors of GMC and health services for the good job you all did during the COVID crisis. I know that there was a lot of criticism, but I honestly believe you all lived up to the situation and performed well. Coming to the health services, I would like to remind you, when I was a minister and you and I sat on the same side in the House, you had committed to upgrade the facilities at the Lotoli Sub-Health Center. 10 years I was not in this House. I think that commitment was forgotten. Please revive. Number one. When I was an MLA and a minister in this House, you had sanctioned an ambulance for the Lotoli Sub-Health Center. Speaker sir, I fail to understand why the ambulance today operates only between 9 a.m. and 6 p.m. I believe that in the villages, we require an ambulance more during the night than during the day, because during the day you have so many other facilities. So I would once again request you, as before, ensure that this ambulance service is 24 hours. Speaker sir, in the village of Majorda, we have a beautiful place wherein this government, your very government, has spent crores of rupees to upgrade. You all had opened it as a COVID center or something like that. I would appreciate if you start a small health center, I'm calling a health center, but start a facility with minimum facilities vis-a-vis health for the locals in that area. Speaker sir, South Goa District Hospital. This project was started during the Congress regime, got delayed, and ultimately it has seen the light of day recently. Our Honorable Minister in the morning has informed this House that there is an acute shortage of beds in Goa Medical College. Speaker sir, there are 2 floors that are empty at the South Goa District Hospital. I fail to understand why we can't throw open those rooms to the public, since there is a shortage in GMC.
Start that wing. I am told, Speaker Sir, that there is a proposal before the government to open a private medical college. Speaker Sir, should that be the desire of the government, open the medical college. I am not opposing it, but until such time, you open those rooms, give access to the public, so instead of sending to GMC, they can be attended in Margao. Having said that, today the South Goa Hospital has basically basic facilities. I think the time has come when you should upgrade facilities and offer us facilities in the cardio field, in the neuro field, and in the endocrine field. These are sicknesses which are afflicting all of us, and it is the need of the hour. Speaker Sir, Auspicio is, I would say, has played a very, very important role in the health services of Goans. This was opened as the initiative and brainchild of a Margao-born priest, Reverend Father Antonio João de Miranda, better known as Padre Miranda, whose heart was ablaze with love and compassion for his fellow men dying on the streets and footpaths in and around Margao. Moved by this sorry and heartrending spectacle, Padre Miranda, braving controversies and many odds, appealed for donations for this purpose. This was wholeheartedly supported by people from all walks of life, not only from Margao but all over Goa. It is also said that he encountered many obstacles whilst he moved around with a begging bowl, pleading for help for his daughter. I repeat, daughter, the proposed shelter for the sick and the dying. This institute had its humble beginnings in a small house with just 10 beds. Prior to the opening of the South Goa Hospital, this institute grew to the size of catering 1,500 beds, which I think is a great achievement. Had it not to be for this visionary, I don't think this would have come out. Speaker Sir, I am not going to take much time. I stand here to demand, and I repeat the word demand, that the South Goa District Hospital should be named after this great visionary and apostle of charity, Father Miranda. This is number one. Number two, I request this beautiful chapel that is attached to the the real Auspicio Hospital, if it could be handed over to the Archdiocese to be maintained and looked after. Number three, as an end, I once again repeat, let us name South Goa District Hospital after Father Miranda. The old Auspicio premises that he has put up are basically historical. I think it may fall as an old heritage building. Start some institutes like a nursing college. Start something, which we could do in memory of this late priest. Maybe you could start a speech language therapy center to educate youth in this field, or biomedical engineering facility, or a cath lab degree. These degrees are today the need of the hour. With these few words, I thank you, Speaker Sir, and I hope the Minister will oblige. Thank you, sir. Next, Elton Jikasa. Speaker Sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker Sir, this is to bring to your notice that after filing several complaints in the Kepe Municipal Council against illegal hill cutting and illegal construction in Orchard Land, no development zones, agricultural land in Kepe, in the municipal area, survey number 80/1, 80/2, 80/3, 81/1, 81/2, 81/3, 113/0,
110/1, 56/0, 114/0 in the village Diyaun, Igramod, Gaonkarwado. Speaker sir, the Kepe municipality has issued illegal house numbers, illegal NOCs for electricity and water connections. Speaker sir, the development has been carried out in eco-sensitive zones without concerning and without having the ground reality, without assessing the topography of the land. Speaker sir, citizens have filed numerous complaints in Kepe Municipal Council and the Deputy Collector of Kepe to initiate action, but authorities have failed to take the locals give locals the justice. Speaker sir, it is clearly a non-settlement zone in Regional Plan 2021. One Delhi builder, namely Sir Biotech, has started selling 500 plots to migrants without approval of subdivision. Speaker sir, earlier the Town and Country Planning Office have issued NOCs in the said survey numbers. Speaker sir, I feel that the Town and Country Planning and the builders are hand in gloves in distracting our Kepe village and the natural resources. Speaker sir, Times of India has carried on a report on 12th January, land development of 4 lakh square meters of agriculture and orchard land. Speaker sir, Kepe Municipal Council, before that had passed a resolution on May 17, 2019 and resolved not to allow any construction in those non-settlement areas. Speaker sir, there was a proposal initially that 1,856 flats were supposed to be built under Pradhan Mantri Awas Yojana, which was later on kept on hold or abeyance. Speaker sir, I feel that some of the councillors in the Kepe Municipal Council are involved in it. Speaker sir, on that form and index where the land records have been showed, the original owners, their names have been deleted and some new names have been recorded in 1 and 14 form. Speaker sir, this is a big fraud. And this is a serious matter which the Town and Country Planning Minister has to look into it and punish the guilty after the objection of the locals, and government has not taken and the department has not taken any stand. Speaker sir, jen 16B aili and jen 16B adi amgelo honorable Amdar and migelo friend Bab Vijay नाडमण म्हाकाय जाय जाणें विचारलें, अरे तुगे विजयान 16B आडी म्हूण, बट विजय बाबान हाळी ती खाली हाळी नांवाक 32 केस केल्यो आनी तितूलो 18 रिलिजियस आनी इन्स्टिट्युशनल केल्यो. जेन्ना विजय बाबान पयर सांगलें, म्हज्या जिवा बरें दिसलें आनी सगळ्यांक फोन करून सांगलें, तें म्हणपाक हांव आयकलां की विजय बाबान हाळडी खाली नांव विजय बाबाचें, बट दुसऱ्यांनी कोण तेचेर 7,700 केस केल्यो. सो नांव खाली विजय आयलें. सो विजय बाबाक गार्ड्स आय आनी हांव ताका म्हाका शाबासकी दिता की ताणें आडोली वस्त 16B ताणें डिमांड केला ती स्क्रॅप करची म्हणून. आनी म्हाका दिसता आमगेलो ऑनरेबल टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर तेगेलें उतर सकयल दवरपा ना. स्पिकर सर, जेन्ना आमी येताय ऑन GMC, स्पिकर सर, समीर आमगे एक ST भुरगो इन GMC 3rd year स्टुडंट, तेका तेजी एक केस जाली आनी तेका म्हाका दिसता हांव त्या भुरग्या वळखता आनी तेगे फॅमिली वळखता. तो एक सादो आनी सिंपल भुरगो आनी समीर म्हणटा तेका आमगेले आतां सगळे आमगे म्हाका बोगले तो फातोरपा बोगले बाळ्ळी. आनी जेन्ना तूं खबर आहा स्पिकर सर, जेन्ना आमगेलो समाज ST समाज जेन्ना 3rd year वो MBBS करपाक भुरगो जेन्ना इतलो सादो तेजेर अत्याचार जाता आनी म्हाका दिसता आज पासून तेजे प्रशासनान तेजेर व्हड दखल घेला. ऑन द कॉन्ट्ररी तेजेर केसीस फायल केले. सो आनी हो आमगेलो लोकल भुरगो, आमगे गोंयकार, आमगे समाजा भुरगो, ST भुरगो, आनी हे जो बाकी जे केला हे भायले. सो हेजेरी सरकारान दखल घेवची आनी ह्या भुरग्याक जस्टीस दिवचो. स्पिकर सर, जेन्ना आमगेले हेल्थ सर्विसाचेर हांव उलयतां, हांवें सांगलां पयले फावटी आनी आतांय सांगता. स्पिकर सर, आमगेले बाळ्ळी हेल्थ सेंटर समीर वेळी जो संदर्भात विषय आसा न्ही, तो तसो विशय गंभीर विशय आसा.
तो मातशें तुमी थरली मात ताजेर स्टडी करपाची आवश्यकता आसा, कारण ते भायले भुरगे आसता आनी ते आमचे गोंयच्या भुरग्यांचे अत्याचार करता हो, आनी तो सादो वेळीपासून भुरगो आसता कारण आसा न्ही ताजेर तुमी एक्शन घेतलेलें आसा, पूण ती मातशें आनी डीप मातशें ताजें हें करपाची गरज आसा. येस प्लीज. देव बरो करूं स्पीकर सर. स्पीकर सर, जेन्ना आमी हेल्थ फॅसिलिटीचेर उलयताय, हांवें पयलें नदरेर हाडा की आमच्या केपेंचो मतदारसंघ आमकां ग्रामीण भागांत जेन्ना आमगेले हेल्थ सेंटर जाय आमकां फॅसिलिटी कांय ना. आतां पयर हांवें सांगिल्लें खोला म्हणटा एक हेल्थ सेंटर आहा स्पीकर सर, की आख्खें रूफ प्लास्टिकान आमगेलें सकयलें आमगेलो कोर्ट सेशन कोर्ट कितें धांपला तेश कोन्न प्लास्टिकान आख्यान धांपलो आहा. सो हेजेर एक आमगेले हेल्थ सेंटराचे केपें वाठारान तेंचेर नदर घालची. स्पीकर सर, बाळ्ळी हेल्थ सेंटराक म्हाका दिसता डायलिसीस एक युनीट हाडपाचो भरपूर गरज आहा. आनी जेन्ना आमगे वाठारान चडशे खोला काणकोण ह्या वाठारान आमगेलें डायलिसीस किडनी डिजीज भरपूर वाडले, तेजें कारण म्हाका दिसता स्पीकर सर, आमगेले जे लोक आहाय ते डायरेक्टली कन्ज्यूम वॉटर फ्रॉम द स्प्रिंग्स. आतां कितें जालां आमकां ते डायरेक्ट वीच हॅज लॉट ऑफ मिनरल्स इन इट, आतां डायरेक्ट कन्ज्यूम कोताय. आनी म्हाका दिसता हांवें प्रपोजल घायलो आनी आमगेल्या मॅनिफेस्टो आमी घायलां की आमकां हिंगा प्युरिफायज जावपाची गरज भरपूर आहा, ते डायरेक्ट कन्ज्यूम कोताय आनी हेंका लोकांक चडशे किडनी इश्यूज. सो बाळ्ळी आमकां एक डायलिसीस युनीट आमकां घालचो ही एक म्हगेलो डिमांड आहा. स्पीकर सर, आमगेले बाळ्ळी तशें करून जायत ऑलमोस्ट 13 वी हॅव ऑलमोस्ट 13 स्टाफ आमचे कडेन शॉर्ट आहाय. हांव दोतोरीको उलयलें तेन्ना म्हाका सांगलां की ऑलमोस्ट वी हॅव शॉर्ट ऑफ 13 स्टाफ. हांव डिटेल जाल्यार म्हाका ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक दिता. स्पीकर सर, इन केपें आमकां जायत दोतोरांची आनी स्टाफाची गरज आहा. एक ENT आमकां एक केपें आमगेले जाय थिंगा हेल्थ सेंटरांक वीच इज नीड ऑफ द आर. कित्याक म्हाका जायते कंप्लेन्स येयले थिंगा आमकां एक दोतोर ना म्हूण. स्पीकर सर, जेन्ना आमगेले बेतूल ह्या वाठारान फकत बाळ्ळी एक हेल्थ सेंटर आहा, बेतूल चिंचिनी हे सगल्या चिंचिनी म्हणटा मुखार आहा, बट खोला बीन तूं पावलो जाल्यार बेतलांक आमगेल्या ते खोलासून लोक आमगेले बाळ्ळी येता. सो बेतूल ह्या वाठारान आमकां एक हेल्थ सेंटर जावपाची गरज आहा. स्पीकर सर, जेन्ना म्युनिसिपालिटीचेर येता एक गंभीर वस्त आहा. आनी जेन्ना हांव लास्ट टायम मुखार काडली तेन्ना म्हाका सांगलें इट इज ऑन म्युनिसिपालिटी म्हूण. आमगेली केपेंची म्युनिसिपालिटी B ग्रेड म्युनिसिपालिटी आहा. बट इशू असो कितें जाला की आमकां ज्यो टॅक्सीस बसयताय ते केपेंचे आमगे सगळे जे शॉपकिपर्स आहाय तांकां A ग्रेड ही आमकां टॅक्सी जी आहा ती इम्पोज कोताय. सो म्हाका दिसता हेजेर सरकारान नोंद घेवची आनी आमकां जे टॅक्सीज आहाय ते रिवायज करून ती आमकां B ग्रेड जे टॅक्सीज आहा तो स्लॅबान आमकां बसयचो. स्पीकर सर, तेच भाशेन केपें म्युनिसिपालिटीन एक बिल्डींग बांदिल्ली. एक्चुअली इट वॉज इनिशियली नेम्ड एज फीश आनी वेजिटेबल मार्केट म्हूण, आनी थिंगा ओरिजिनली फीश आनी वेजिटेबल विकताले. बट आज तेन्ना तितून बिल्डींग चोयल जाल्यार तो एक ब्लॉक येयला थिंगा आनी देर इज एब्सोल्युटली नो स्पेस टू सेल फीश आनी वेजिटेबल. आनी तूं तरी स्पीकर सर तरी चोयलो हे बिल्डिंगाक इट इज ऑलमोस्ट 40% काम हेजें ओलां. आनी कोणा तरी नांव ओ ते प्लेटीर नांव येवपा जाय म्हूण एक दिसा 500 तरी इनॉग्रेशन केल्लीं, खाली नांवाक नांव येवपा जाय म्हूण. कित्याक खबर आसली येते पडापणाक जावपाना म्हूण तें येवपाना म्हूण. सो स्पीकर सर, हेजेर म्हाका दिसता मिनिस्टरान दखल घेवची आनी हें जें बिल्डींग बांदिलां समज तरी जानेवारी 5 कितें इनॉग्रेट केल्लें आज पासून कित्याक तें ऑपरेशनल जायना हेजेरय स्पीकर सर मिनिस्टरान हेजेर दखल घेवन हेजे म्हाका आन्सर दिवचो. स्पीकर, तशेंच केपें म्युनिसिपालिटीक ILL म्हूण हावज नंबर दिताय. इनिशियली IL वीच आय डोंट नो इट मिन्स ILL म्हळ्यार कितें इलिगल कितें, आनी 7-7.5 हजारांक तांकां रिसीट मेळटली. बट 50-60 हजार ते केपें म्युनिसिपालिटीक कलेक्ट कोताय. 50 to 60,000 वीच आय हॅव गॉट कंप्लेन्स फ्रॉम सेवरल आमगे सिटीजन्सा कडेन ते इतले पयशे कलेक्ट कोताय म्हूण. ऑफिशियली तांकां 5-7 हजारांक इतकाय तांकां रिसीट मेळटा. 50-60 हजार आयदर ऑल स्क्रॅप दीस वो तांकां 6-7 हजार तेंच घेवपाचें. इतले पयशे घेवन फायदो कांय ना आनी इलिगल म्हूण दिताय वीच इज नॉट एक्चुअली लिगल. स्पीकर सर, अगेन वेन इट कम्स टू फॉरेस्ट, स्पीकर सर, आमकां जायते फॉरेस्ट ऑफिसर्स आर हॅरेसिंग आर लोकल ST पीपल. आमगेले बारशें जावं खोला जावं. स्पीकर सर, दीस ट्रायबल पीपल हॅव ऑलवेज टेकन केअर ऑफ द फॉरेस्ट एरियाज. इतलीं वर्सां फॉरेस्ट सांबाळटा तेमी. आतां कितें जालां, फॉर अ सर्टन पिरियड दे कल्टिवेट देयर क्रॉप्स लायक चिलीज, क्युकंबर्स आनी बारीक बारीक वस्तू रोयताय.
आतां हांव लास्ट ऑलमोस्ट 2 म्हयन्याक 1.5 म्हयन्याक हांव जायत ऑफिसरांक उलयलां आनी आफ्टर माय इंटरवेन्शन दे हॅव अलावड देम टू ग्रो. सांगता कितें रिजन कोण तरी कंप्लेन केली आनी तेमकां आतां ते दोंगरार रावपा दिनाय. स्पीकर सर, हे लोकांनी हें रान सांबाळां, हे लोकांनी इतले तेंप ह्या रानाचे कुयदाद घेयला आनी तांकां समज ते कांय तुगे झाड मानाय ते साद्यो वस्त रोयताय थिंगा. ही भाजी बारकेल्यो त्यो आमगेल्यो चिलीज, खोला चिलीज म्हणटात आमगेल्यो फामाद, ही तेवशीं, ही मोगी, ह्यो वस्तू रोयताय आनी त्यो रोवपाकूय आमकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तांकां त्रास करता. सो स्पीकर सर, हेचेरी सरकारान नोंद घेवची. स्पीकर सर, when we come to FRC certificates, this is a long pending demand and which is going on for years. आतां जायते FRC लागून म्हाका मुजे बरे लोक येता आनी सांगता तांकां हांव सरकारान नोंदरे रावतां आनी हें जावपा जाय बिकॉज दे आर नॉट एक्चुअली शुअर दॅट वॉट वील हॅपन, वॉट इज देयर फ्युचर. ते आतां जमीन घेवन आहाय, ते घेवन कितें आहा तेंगेलें फॉर लायवलीहूड थिंग चलता. स्पीकर सर, कितें जाता जेन्ना इतली कोता आसना तांकां शुअर ना ते आपूण आसतले मुखार आपणे घरदार मेळटली वो कितें तें. सो स्पीकर सर, सरकारान हेजेर नोंद घेवची आनी हे लोकांक जे आमगेले मूळ गोंयकार आहाय हे गोंयकार गोंय सांबाळा हेंकां प्रोटेक्ट करचें. न्हू हे मायग्रंट्सांक 5 प्लॉट कोण केपें एक स्वातेर समज 3 लाख 4 लाख स्क्वेअर मिटर 500 प्लॉट्स एंड वेर ऑल द मायग्रंट्स एंड आउटसायडर्स वील कम. ही आख्खें टोपोग्राफी सगळें आख्खें होल थिंग वील चेंज ऑफ केपें. आख्खें म्हाका दिसता एक जाग्यार आख्खें केपेंच्या मतदारसंघूच म्हाका दिसता चेंज जावन वयतलें आनी वीच इज इको सेंसिटीव झोन, ऑर्चर्ड, लो लायंग. And Speaker sir, I'm charging that some of the councillors in Kepe municipality are shielding them. They think are illegal ditay. And I have videos to show and evidence and which I can place it in the record of the house. There are almost 4 or 5 times amgele Times of India held at a sogliancho complaints which no action has been taken. 500 plots, Speaker sir, Minister, that they are doing in Kepe, Igramod, Gankarwader, and which is illegal. ते 16B अंडर कितें केल्लें आसतलें म्हाका दिसता. हांवें सांगलें त्या प्रमाणे विजय बाबान गार्ड्स घेवन सांगिल्लें 16B स्क्रॅप करचें म्हणून. आनी म्हाका इतलें तुका म्हजेर विस्वास आहा तुजेर कितें हेजें इलिगल कितें जालां तें स्क्रॅप करतलो आनी गोंय सांबाळटलो. थँक्यू स्पीकर सर. Speaker sir, I stand to oppose the demand and support the cut motion. म्हाका डिमांड नंबर 47चेर उलोवपाचें आहा. आमी सगळे जाणा की कोविडाच्या टायमार हाजरांनी आमचे भाव आनी भयणां, आमचे माय पाय मरोन गेले आनी चड गरज आहा गोवोरमेंटान चडांत चड प्रायोरिटी दिवपाक ह्या इशूआचेर. कित्याक आमी तर ह्या इशूआक प्रायोरिटी दिना जाल्यार फाल्यां आमी सगळेच तर बेले जाल्यार कितें फायदो हो गोवोरमेंट आसून. ताका लागून हांव मागता गोवोरमेंटाक जाता ते भाशेन बऱ्यांतल्यो बऱ्यो फॅसिलिटी ह्या पॅन्डेमिकाक जो आजुनूय चालू आहा ताका बऱ्यांतल्यो बऱ्यो फॅसिलिटी दिवपाक. एक टँक जी बांदलेली ती फाटीं लिकेज जावन एके रातयेनूच अबावट 28 लोक मेले. आमची बऱ्यांतली बऱ्यो फॅमिली म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान सगळ्यांचे कोण नाल्यार कोण तरी हे पॅन्डेमिकान मेलोलो आहा. ताका लागून एक ऑल्टरनेटीव आनीक एक टँक बांदपाक म्हाजो थिंगासर रिक्वेस्ट आहा. तशेंच बेडी आमच्या मॅडिकल कॉलेजीन उणी आहा. तशीच हांव मागता ह्या गोवोरमेंटा कडेन की आनीक एक एटलिस्ट 1000 बेडीचे एक बऱ्यांतलें बरें हॉस्पिटल बांदचें. दुसरें म्हाका सांगपाचें आहा आमचे डायबेटीक पेशंट, हे डायबेटीक जे पेशंट आहा हे पेशंट चडशे मेडिकलान मरता फकत तेंची डायबिटीज सारकी चॅक जायना. चडशे डेथ आय पयल्या जेन्ना मेडिकलान एडमीट करता खंयच्या पेशंटाक त्या पेशंटाचें सारकें चॅकअप जायना. तेजी डायबिटीक टायम टू टायम ताका जेवण मेळना, ताका इन्सुलीन दिता आनी एक पाट ताका सारकें जेवण मेळना जावन खुबशे भरपूर लोक आमच्या गोंयान चडशे लोक मरता लो डायबिटीजान. ताका लागून गरज आहा गोवोरमेंटान ह्या हेजेर चडांत चड इंट्रस्ट घेवपाक. तशेंच
म्हाका सांगपाचें आहा एक आर्टिफिशियल लेक जे दिता हँडिकॅप्सांक ही सारकी थर्ड ग्रेड दिता आनी ही सारकी वयल्यान तांकां आनीक त्रासान घालता. जेन्ना ते पांव तो फीट करता पांव घालता ते हितून थर्ड ग्रेड आर्टिफिशियल लेक जो दिता तो गव्हर्मेंट तांकां गाय जाता आनी ते आनीक त्रासान पडटा. आनी अशेंच गँग्रीन जावन कितलेच जाण आमचे भाव मेलेले आहा. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटाक की हे जे लोक जे क्रिपल आसता तांकां तेंच्या लायफान एटलिस्ट आमी तांकां बऱ्यो फॅसिलिटी दिवंक जाय. बऱ्यांतले बरें तांकां आमी आर्टिफिशियल लेक्स घेवन दिवंक जाय. हांवें पयल्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच एटलिस्ट दोगा जाणांनी लोन काडून 1.5 लाखान बऱ्यांतले बरे आर्टिफिशियल पांय घेतलेले आहा आनी आजून पासून ते लोन फारीक करता. व्हडली परिस्थिती आमच्या गोंयच्या लोकांचेर येवंक उपकारना. तशेंच हे जे क्रिपल आसता आमचे खुबशे जाणांक गव्हर्मेंटान मोटराच्यो सायकली दिलेल्यो आहा 3 व्हिलर. थोड्यां कडेन चलोवंक जायना, थोड्यांक दिवंक ना. आनी ह्या लोकांक कितें आसता तेंच्या घरांनी एक पाट तांकां कोण पळोवपी आसना. ते एक पाट ते क्रिपल म्हणून तांकां सोडून दिता फॅमिली पासून. तांकां कोण पळोवपाक आसना. सगळे न्हू खुबशे लोक आपल्या फॅमिलीक हेल्प करता मात थोड्या मनशांक हेल्प करपी कोण आसना. ताका लागून जेन्ना हे मनीस जावं खंयसरी भायर वचोंक सोदता भोंवपाक जावं कितें बसीन वचोंक सोदता जाल्यार तांकां फॅसिलिटी आसूंक जाय. एक बसीन तांकां रॅम्प आसूंक जाय. हांवें आयकलां ते हिसपान हे रॅम्प आहा फकत कदंबा बसींक थोडेच बसींक आहा. जे प्रायवेट बसी जे गांवांत येता तेय बसींक हे रॅम्प आसूंक जाय. कित्याक एक मनीस तर आतां जर तूं चिंबलचोच मनीस एक म्हापशां वयतलो जाल्यार तो कसो वयतलो. ताका ती सायकल घेवन वयतलो कसो. तो सायकल घेवन पणजे वचोंक कांय शकना सायकल घेवन चलोवन. तशेंच ताका लागून हो रॅम्प चड गरजेचो. हे सगळे बसींक कंपल्सरी करूंक जाय. एटलिस्ट तांकां तेंचें लायफ तेंचे फुडें बरें जावचें. दुसरें आनीक एक सांगपाचें आहा जे आमचे मेंटली चॅलेंज जे आमचे भुरगे आसता जेन्ना ते अशे आसता तेन्ना ते एक पाट राफ जाता आनी फॅमिलीक त्रास जाता तांकां एडमीट करपाक. ताका लागून हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन एक स्पेशल व्हडली एक टीम दवरची हांकां हँडल करपाक. एक बरें तांकां व्हेकल घेवन एक बरी टीम तर तांकां दवरीत आनी फोन कॉलाचेर ती टीम येवंक जाय. आयज काल प्रॉब्लम जाता की हे मनशांक कोण हात लावपाक कोण भिता आनी अशें आमच्या गांवचेर हे प्रॉब्लम येवंक उपकारना. तशेंच सगळ्या विलेजींनी हांव मागताय गव्हर्मेंटा कडेन बऱ्यांतले बरें अपग्रेडेड हेल्थ सेंटर आसचे. कित्याक आनी नायट फॅसिलिटी दवरूंक जाय. नायट फॅसिलिटी दवरीत जाल्यार चड बऱ्याक पडटलें आनी आमच्या मॅडिकलाचो जो लोड आहा तो लोडय लेस जातलो. दुसरें म्हाका उलोवपाचें आहा डिमांड नंबर 54 टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचेर. आमी आयकलां की मोरमी ग्रांत EDCन काजान लँड ऑलमोस्ट अबावट 6 लाख सुमार एक्वायर करपाक केला म्हणून. पयले सुवातेर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सारकें उदीक ना, लायटीचे फॅसिलिटी ना, इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचो सारको ना, आमकां सारकें ड्रेनेजी ना आनीक आमची डेन्सिटी चॅक करूंक जाय. ऑलमोस्ट 6 लाख जमीन अशी एक्वायर जावप म्हणजे ऑलमोस्ट तुका एक 20,000 लोक तिगा येवपाची शक्यता आहा. आनी आमी सद्याक मेरशेन आहा एक 5,000 घरां आनी अशी तर 20,000 घरां येयली जाल्यार आमच्या गांवचेर चड प्रेशर येतलो. आनीक आतांच आमकाडे तो प्रेशर सामोंक जायना आनी हेजेर गव्हर्मेंटान चड इंट्रस्ट घालचो. कित्याक तुमी पळयलां पणजे जेन्ना EDCन पळय एक्वायर केल्ली जमीन व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डींग येयल्यो कॉर्पोरेट्सांक दिल्यो, थोड्यांक लिजी केल्यो आनी सगळे आमचे वाव बंद करून उडयले. आमची पय जी आमच्या बोंदरारसान पणजे येताली 2 मार्सार फुडें 2 मानूस आहा थिंगा ती बंद उडयली आनी ही बंद उडोवन सगळीं आमची शेतां काबार जाली. आमच्या शेतान तुमी पयलां आसतलें सगळ्याक मॅनग्रोव जालेले आहा. हे सगळे तेजें कारण जाल्लें आहा
आनी अशें आमकां हिंगा मेरशे असले दुसरे कडेन आनीक अशें जाल्लेलें आमकां नाका. तेका लागून हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन की हेजेर चडांत चड इंट्रस्ट घालचो. तसोच आमचो बोंडवा लेक आहा, हे बोंडवा लेकी कडेन रातयान रस्ते जाल्ले आहा. हे कोणें केले रातयान कांयच गमोंक ना कोणें केले पळय ते. तेका लागून हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन की हेजेर इंट्रस्ट घालचो. 2 मिनटां सोंपया. हेजेर इंट्रस्ट घालचो, कित्याक बोंडोचें आमचें तोय आमकां सेफ करपाचें आहा. आमकां हें तोय आमच्या आदल्या जाणट्यांनी जें सामान दवरलां तें तोय आमकां पिडे जालेलें नाका. हे बिल्डर येता, बांदता आनी चल्ले आनी कोण खबर घेयना आनी हेंची फोसां मागीर ते उदकान वयतलीं. आनी तशेंच आमचो थिंगा एक बांद म्हणून एक गांव आहा, ते सकला तेंची फोसां देंवन फाल्यां आमची शेतांय पिड्यार जातलीं आनीक असलें आमी जावंक दिवंक उपकारना म्हणून हांव मागताय गव्हर्मेंटा कडेन जाता ते भाशेन हें सांबाळचें आनी इलिगल झाडां पळय कट करता तेंचेरी कंप्लेनी जाले जाल्यार एक्शन घेवंक जाय. आनीक आमच्या आदल्या जाणट्यांनी जें सामान दवरल्या ही शेतां ही आमकां सगळ्या लोकांक शेतां रोवंक दिवंक जाय. कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळ्या लोकांनी चड आनी चड इंट्रस्ट घातलेलो आहा शेतां रोवपाक. तशीच एक वयर एक व्हडली बिल्डींग बांदलेली आहा वयर दोंगरार, तेची सगळी घाण सकला शेतान येवन ती आमची शेतां पिड्यार जालेली आहा. तेका लागून असले आमी जावंक दिवंक उपकारना. तेका लागून हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन हें करचें. आनीक थँक्यू. देव बरें. सभागृहाचें कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगीत करतो.
खुर्चीवर थंय आले सॅलिजा नोट करता मरे हांवें केलो हांवें म्हटलें त्याला सॅलिजाक मेव म्हणून सांगलें येवंक ना तुका मेव म्हणून तो म्हजो प्रॉब्लेम हांवें फिक्स जातलें तो गणेश गांवकर येवन सांगता हांगा कोडकोडी खाता सगळे तो चिको घातले शिक्षीत करून सगळे एमएलए फिक्स जातले हांव बंद जाता म्हणून बंद करता But she was, no, I'm telling you, she will not come. She was sneezing here, I was sitting just there. डिसेंबर येयला हांव डिसेंबर एवढोसन ना 2 वरां उरयले जाल्यार 7:30 नो ही स्पोक 5 items students can't allow. That's why all is already. Honorable Speaker. Yes, start. Speaker, sir, I rise to support the cut motion and oppose the demand. Speaker, sir, हे डिमांडाचेर उलयतना सगळ्यांक पयलो जो आसा आमचो वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट डिमांड नंबर 58. वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटाच्या अंडर जी आमची गृह आधार स्कीम आसा जे आयज आमच्या हाऊसवायफांक 1,500 रुपया मेळटा. आयज हांव ह्या हावजान सांगपाक सोदतां आमच्या मिनिस्टराक की हे गृह आधार स्किमीचे अंडर जे खुबशे प्रॉब्लम आसा स्पेशली जे हे स्किमाचे अंडर ही स्कीम व्हेरीफाय करपाक लागून जे सर्वे धाडटा हे जे सर्वेयर जांकां धाडटा हे आसता आमचे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर आनी हे जेन्ना लोकांची घरां चॅक करपाक वयता इन्कम सर्टिफिकेट फायंड आवट करपाक वयता या एड्रेस फायंड करपाक वयता हे जे आमचे सर्वेयर आसता ते कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचे आसल्या कारणान आनी तांकां पर केस तांकां एक अमावंट फिक्स केल्लो असल्या कारणान ते गांवांत जेन्ना वयता जेन्ना 2च केसीस आसता जाल्यार ते एवॉयड करता कित्याक काय ट्रान्सपोर्टेशनाकूच तांकां खर्च येता. सो अशी जेन्ना ही इश्यू आसता जाल्यार हे सर्वेयर आमकां खंय तरी दिसता की ते खुबशी केसीस आसा जे रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता आनी ते मेन्शन करता तेज्या भितर हावज नॉट फावंड रॉंग एड्रेस इनकम व्हेरी हाय अशें ते जेन्ना मेन्शन करता आनी हे डिपार्टमेंटा कडेन जेन्ना ते रिपोर्ट दिता जाल्यार डिपार्टमेंट ती गृह आधार केस त्या बायलेक स्टॉप करता. आतां जेन्ना ही केस स्टॉप जाता जाल्यार हे लोक इमिजिएटली पयशे येवपाचे बंद जाल्या कारणान
वचून बाबा हे इन्फॉर्मेशन फायंड आवट करता बाबा आपली स्कीम कित्याक बंद जाली, आपल्याक पयशे येवपाचे कित्याक बंद जाले. आनी जेन्ना हे इन्फॉर्मेशन फायंड आवट करपाक वयता जाल्यार तांकां थंयसर ते बाबा आन्सर दिता की बाबा तुजो सर्वेयर जेन्ना येयलो तेन्ना ताणें सांगलें तूं घरान तुजें घर मेळोना, तुजो घराचो रॉंग एड्रेस आसलेलो, ह्या इनकम हाय आसलेली म्हणून अशें तांकां रिजन दिता. आनी तांकां मागीर ते सांगता कितें परत बाबा तूं पेपर वर्क कर म्हणून. आनी जेन्ना ती बायल मनीस पेपर वर्क करपाक लागून परत आपली स्कीम स्टार्ट जावंक जाय म्हणून पेपर वर्क करपाक लागून तालुका लेवल ऑफिसान वयता आनी ती पेपर वर्क आपले करून घेता. आनी जेन्ना ती पेपर वर्क करता जे जे भितर मिस्टेक सांगता पळय त्या प्रमाणे बाबा रॉंग एड्रेस आसा आनी कितें आसा जाल्यार ते बावडे चॅक केल्या उपरांत ते पेपर सबमीट करता. हांव हे मुद्दाम तुका सांगपाक सोदता, आमचो मिनिस्टर आसा बाब होमलँड एंड चायल्ड, कित्याक अशी केसीस खूब आसा. एक केस जर हांव तुका कितलीशी केसीस सांगूंक शकता जी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाल्लेली आसा. एक बायलेचे गृह आधार आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन बंद केल्लेले आसा, जेका 4 वर्सां जाली कंटिन्युअसली पयशे येताले. हालींच तेजे गेले 8 म्हयने जाले ताका बंद केल्लेली आसा. आनी जेन्ना तेणें इन्फॉर्मेशन फायंड आवट केलें बाबा आपली गृह आधार स्कीम कित्याक बंद जाला काय म्हणून, जाल्यार तेन्ना थंयसर तांकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें कितें हजबंड इज अ गव्हर्मेंट सर्वंट. थंय खंय मेन्शन केल्लेलें आसा, खंय जेच्या रिपोर्टाचेर गव्हर्मेंट हजबंड इज अ गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून त्या बायलेचे गृह आधार स्कीम बंद केलेली आसा. हांव ते फूल फॅमिलीक वळखता. तेजो घोव आसा तो एक प्रायवेट कंपनीन कामाक आसा, जेजो इन्कमूय तितलो जायना आनी तेजो इन्कम नासतना थंयसर रिपोर्टान मेन्शन केलेलें आसा. हांव स्वता गेलोलो वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट ऑफिसान आनी फायंड आवट केलें जाल्यार थंयसर तेंच्यांनी मेन्शन म्हाका दाखयलें, म्हाजे कडेन प्रूफ आसा मेन्शन केलेलें हजबंड इज अ गव्हर्मेंट सर्वंट. म्हाका हे कळना हे कोण तांकां रॉंग फिडींग दिता आनी रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता. त्याच प्रमाणे जेन्ना हे करेक्शनाक लागून तालुका लेवल ऑफिसरा कडेन वयता, जेका आमी बालवाडी म्हणटा अंगणवाडी थंयसर, जाल्यार ते पेपर काडटा आनी आमचे पणजे धाडटा. आनी पणजे कोणाक धाडटा, जेलान धाडटा, गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड. सगळ्यांक व्हडलो प्रॉब्लम हे गृह आधार स्किमीन आसा जाल्यार हे जेलान जेन्ना हे पेपर धाडटा तेन्ना. कित्याक जेलान जेन्ना पेपर धाडटा जाल्यार जेल ते पेपर घेवन आपल्या कडेन दवरता. आनी म्हाका अशी कितलीशी केसीस तुका हांव प्रूफ करूंक शकता, मिनिस्टराक सांगपाक सोदता, एक वर्स देड वर्स तेंचे पेपर थंयसरूच पेंडींग आसा. जेन्ना हे लोक आपल्या ऑफिसान तालुका लेवल ऑफिसान वयता आनी फायंड आवट करता ते म्हणटा कितें आमी पेपर जेलान धाडला, तुमी वचून चॅक करा. जेन्ना ते जेलान वयता आनी चॅक करता जाल्यार थंय जेलान ते म्हणटा थोड्यांचे पेपर डॉक्युमेंट लॉस जाला म्हणटा, आपल्याक परत दी डॉक्युमेंट, ते बाबडे परत थंयचो डॉक्युमेंट दिता. परत मागीर जेलान जेन्ना तांकां विचारता बाबा थोडे जाण विचारता ते म्हणटा कितें आमी वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटान धाडलेले आसा तुमचे पळय, थंय वचून चॅक कर म्हणून. जेन्ना ते थंयसर डिपार्टमेंटान वयता वुमन एंड चायल्डान डिपार्टमेंट जाता जाल्यार ते म्हणटा कितें पेपर आमचे कडेन येवना, जेलानूच आसा पेपर. सो हो विशय हांगा आसा म्हणटा तो मेन मुद्दो आसा तो जेलाचो. कित्याक जेलासून पेपर खुबशे शेणलेले म्हणून सांगपाक जाता आनी थंयसून ते पेपर धाडला म्हणटा आनी ते पेपर चडशे पेंडींग उरता हे जेलान. सो हो एक इम्पॉर्टंट आसा. आनी जेन्ना हे पेपर वुमन एंड चायल्डान येता जाल्यार थंयसरूय थोडोसो टायम लागता, बट थंयसून मागीर ते क्लियर जाता. बट थोडी केसीस अशी आसा अजून पर्यंत गोंयांत इतली पेंडींग आसा केसीस जी वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट आसा. आनी स्पेशली त्यो केसीस जेका आमी स्पेशल केसीस म्हणून वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट म्हणटा ते, आनी त्यो केसीस आसा ते सिलेक्शन कमिटी कडेन गेल्लेले आसा. हे सिलेक्शन कमिटीचेर आमचे दिसता ऑफिसर डायरेक्टर आसा, मागीर आमचे हेल्थ सेक्रेटरीचे ऑफिसर्स आसा, बाकीचे मेंबर्स आसा, हे मेळोन एक कमिटी आसा. हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, हांव अशें म्हणपाक सोदना कितें बाबा हेल्थ मिनिस्टराक हे कित्याक कोविडाच्या टायमार आमकां खबर आसा कितें एक सुद्दां मिटींग जाल्लेली ना. आनी कोविडाच्या उपरांत आयज पर्यंत एक मिटींग जावन आसल्या कारणान हे सिलेक्शन कमिटीची तेच्या लागून ह्यो केसीस सगळ्यो पेंडींग आसा. मोर दॅन 2000 केसीस ह्यो सिलेक्शन कमिटी कडेन पेंडींग उरलेल्यो आसा. तेजे भितरली एक केस हांव सांगूंक शकता 2018 आमच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीच्या एका बायलेन थंयसर ती केस आसा 2018 हे सिलेक्शन कमिटी कडेन पावलेली आसा. आयज 2022 पावले. एवरी टायम ती फॉलोअप करता. हांवेंय 2दा फॉलोअप केली बट अजून पर्यंत ती केस क्लियर जाल्लेली ना. सो म्हाका सांगपाचें अशें आसा की हे जे गृह आधार स्कीम आसा हे आमच्या बायलांक लागून काडलेले, हाऊस वायफाक लागून काडले, तांकां कितें बेनिफीट मेळचा म्हणून. सो हेजो जो हे जे सर्वेयर आसता ते खंय तरी गडबड करपाक लागलेली आसा. हे जेलाक लागून ही खंय तरी घुस्पोन उरलेली आसा आनी हे सिलेक्शन कमिटी कडेन ही पेंडींग उरलेली आसा. सो मागता हांव मिनिस्टर कडेन हे तिनूय एरियेन जी हे खंय तरी मातशें
फाटी पडटा पळय ते मातशे फास्ट ट्रॅकाचेर घालून ह्यो केसीस मातश्यो क्लियर करपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमकां सगळ्यांक खबर आसा लाडली लक्ष्मी जी केस आसा त्योय पेंडींग आसा. आयज मोर देन म्हाका दिसता 22,338 केसीस पेंडींग आसा. सो हेजेरूय मातशें बेगीनच्या बेगीन हे क्लियर करून घेवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आयज हांव मुद्दाम सभागृहान हांव मुद्दाम हेल्थ मिनिस्टरा कडसून आनी ताका सांगपाक सोदता जे हेल्थ सर्वीस डिमांड नंबर 48 सगळ्यांक इम्पॉर्टंट इश्यू जो आसा तो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा म्हणटा तो अर्बन हॉस्पिटल एट सडा. आयज स्पीकर सर तुमी म्हणटले कितें बंद हांव कोलाचो इश्यू काडटा. आयज कोलाक लागूनच हे सगळे इश्यू आयज घुस्पटून उरलेले आसा. आयज मुर्मो गोवा पोर्टान जो कोल हँडलिंग जाता तेज्यात लागून आमकां हे सगळे त्रास जावपाक लागलेले आसा. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मुर्मो गोवा पोर्टान जो कोल पोल्युशन जावपाक लागलेलो आसा हेज्या लागून लोकांक ते स्थानीक लोकांक स्पेशली आमचे सडा बोगदा जेटीर बायणां देस्तेरू तशेंच वास्कोकारांक तशेंच चिखले जावं या मडगांव पर्यंत या पणजे पर्यंत हो कोल वाऱ्यान सगळो व्हांवून वयता. आनी हो जो स्प्रेड जावपाक लागला कोल पोल्युशन आनी सगळ्यांक मेन जर इफेक्ट जाता तर आमच्या मुर्मो गोवाच्या लोकांक वास्कोकारांक हो इफेक्ट जावपाक लागलेलो आसा. आनी आयज आमकां खबर आसा हो कोल जो डस्ट आसता पळय तो 1 मायक्रॉन आसा. आनी आमची जी लंग्स आसा लंग्स कॅन फिल्टर अप टू 10 मायक्रॉन. आमची लंग्स जी फिल्टर करूंक शकता ती लंग्स फक्त 10 मायक्रोच्या सकयल जे पार्टिकल्स आसता पळय बारीक ते आमी फिल्टर करूंक शकना. आनी तेज्या लागून एक कोला भितर 1 मायक्रॉन असल्या कारणान हे आमकां थंय मुर्मो गोवाच्या लोकांक आनी वास्कोकारांक खूब त्रास जाता. तेज्या लागून हे अर्बन हॉस्पिटल सड्याचेर येवपाची खूब गरजेची गजाल आसा. कित्याक आयज ते व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी आसा जे कोल्ड हँडलिंग करता स्पेशली जिंदाल जालो अडानी जाले वेदांता जाले बट तेंच्यांनी आयज पर्यंत हो फंड तेंचो जो CSR फंड आसा तो तेंच्यांनी थंय यूज केल्लो ना. आयज त्या लोकांक मुर्मो गोवाच्या लोकांक जे लोक आयज रेग्युलर अस्थमा प्रॉब्लम आसा भुरग्यांक रेग्युलर बाबा हार्टाचे डिजिजीस तांकां जावपाक लागलेले आसा हे सगळे कोलाक लागून. सो थंयसर जर हे हॉस्पिटल आमचे मिनिस्टरान जर थंयसर घालून घेतले आमचे सड्याचेर जाल्यार हेजो चडांत चड बेनिफीट आमच्या मुरगांवच्या लोकांच्या वास्कोकारांक हो बेनिफीट जातलो की रेग्युलर चॅकअप उरतले म्हणून. कित्याक कायद्या प्रमाणे अंडर CSR फंडाच्या अंडर हे कंपनी हेंच्यांनी हे करपाचें आसता कित्याक बाबा हेंच्यांनी हे चॅकअप करपाचें आसता रेग्युलर एवरी मंथ हे लोकांचे जेंकां बाबा कोलाक लागून पोल्युशनाक लागून इफेक्ट जाता म्हणून. सो हांव मागता स्पीकर सर त्याच प्रमाणे आमच्या मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर सगळ्यांक चड गरज आसा कितें रेग्युलर चॅकअपाक लागून आमकां हे अर्बन हॉस्पिटल एट सडा हे गरजेचें आसा लोकांक लागून. आयज मातसो हांव 2 मिनटां घेता स्पीकर सर. आनी एक डिमांडाचेर उलयतना म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन डिमांड नंबर 55 आयज हांव सांगपाक सोदतां आमच्या मुर्मो गोवा कावन्सील जे आमी म्हणटा मुर्मो गोवा म्युनिसिपल कावन्सील हे 25 वॉर्ड आसा आनी 25 कावन्सिलर आसा. दूख लागता कितें येदी व्हडली एरिया आमची 25 कावन्सिलर जी आमची मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी वास्को कॉन्स्टिट्युन्सी आनी दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सी हे तिनूय कॉन्स्टिट्युन्सीचे मेळोन एक म्युनिसिपालिटी आनी एक म्युनिसिपालिटीन 25 वॉर्ड आनी 25 कावन्सिलर आसून सुद्दां हे आख्ख्या म्युनिसिपालिटीन फक्त एक ग्रास कटर आसा फक्त एक फॉगिंग मशीन आसा. आख्ख्या म्युनिसिपालिटीन एक ग्रास कटर आनी एक फॉगिंग मशीन हे कोणाक तरी पावता आनी हे खंयसर कोणाकूच दिना. जे ऑपोजिशन कावन्सिलर आसा तांकां तो केन्ना मेळना सुद्दां ग्रास कटर आनी फॉगिंग मशीन. एका वॉर्डान एका दिसाक एकट्याक सुद्दां दिलो जाल्यार 25 दीस लागतले परत फॉगिंग मारपाक फॉगिंगाचे हे करपाक लागून. सो आयज अशी म्युनिसिपालिटीची आमची परिस्थिती आसा कित्याक हे लोकांक एक फॉगिंग मशीन आनी आमकां एक ग्रास कटर ना. त्याच प्रमाणे थंयसर आमचे जे लेबर आसा स्पेशली जे गटर क्लीन करपी लेबर आसा जे म्युनिसिपालिटी कडेन आसा ते फक्त आमकां 5च आसा. तेज्या भितरले 3 जेंट्स आसा दादले मनीस आनी 3 बायलां आसा. हे 5 जाण मेळोन आख्खे 25 वॉर्डाचे गटर कशे क्लीन करूंक शकता. सो हेजेर मॅन पॉवर वाडोवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे डेली वेजीस लेबर जे आसा ते 74 आसा आमच्या मुर्मो गोवा म्युनिसिपल कावन्सील. आनी मुद्दम सांगपाक सोदता हांगा मिनिस्टराक कितें 15 वर्सां जालीं हे लोक थंयसर कामाक आसा आनी हेंकां सोडून कित्याक आमचे DMA कडसून नोटीस इश्यू येता कितें बाबा जे सिनियरिटी वायज तांकां घेवचें म्हणून स्पीकर सर दोनूच म्हणटा सिनियरिटी वायज घेवचें म्हणून. बट आमच्या म्युनिसिपालिटीन कितें जाता जे लेबर तांकां एक्सपिरियन्सूच ना
डायरेक्टली न्यू लोकांक घेता. हे सेटींग चल्ला थंयसर चेअरपर्सन आनी बाकीचे कावन्सिलर जे रुलिंगीन आसा तेंचे कडेन. आनी 74 जी 15 वर्सां जाली लेबर थंय आसा तांकां आयज पर्यंत रेग्युलरायज केल्लेले ना. सो नेक्स्ट टायम जेन्ना रेग्युलरायज करपाचें आसा जे सिनियरिटी वायज वचून जो DMA ऑर्डर इश्यू करता त्या प्रमाणे थंयसर जावचें सर. ही आमची आसा. त्याच प्रमाणे जी हर्नस केसीस आसा आमची मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाची लास्ट हर्नस केस जी रिक्वीट केलेली ती 2009 केल्लेली आनी तेज्या उपरांत आतां 12 केसीस हर्नस केसीची पेंडींग आसा आनी हे हर्नस केसीचे अजून पर्यंत तांकां ऑन प्रायोरिटी घेतले ना. जर म्युनिसिपालिटीक स्टाफ लागता जाल्यार ते कितें करता न्यू लोकांक घेता. हर्नस केसीस तशीच दवरलेली आसा. त्याच प्रमाणे आमची रिटायरमेंट बेनिफीट कशें मेळ्ळें ना तांकां. हे रिटायर जातून लोक वयता न्हू तांकां जे प्रोविडंट फंड आसा पळय ते प्रोविडंट फंड तांकां मेळचे आनी लास्ट काबार करता सांगता आसतना हे म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन हांव मुद्दम आमच्या मिनिस्टराक सांगपाक सोदता तांकांय खबर आसतलें हो आमचो सड्याचेर जो मार्केट प्रोजेक्ट येयलेलो आसा मिनिस्टर तो जालो 1.5 वर्सां जाली तो इनॉग्रेट केलेलो आसा. बेगिना इनॉग्रेट केलो आनी तो 1.5 वर्स जालो मार्केट प्रोजेक्ट जो आसा तो तस्सो आसा. एक व्हायट एलिफंट कसो उरलेलो आसा. हांवें कितलेदा CEO कडेन रिक्वेस्ट केले कित्याक बाबा तो बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करचो म्हणून. जो मार्केट प्रोजेक्ट जो आमचो सड्याचेर बांदलेलो आसा तो आयज थंयसर पिड्ड्यार जावपाक लागलेलो आसा. कळमोवपाक ग्लास फुटलेले आसा. थंयसर मेंटेनन्स कांय ना. पावसाचें सगळें उदक भरलेलें आसा. ते लोकांक युजाक दिवचो तो मार्केट प्रोजेक्ट. अजून पर्यंत तो मार्केट प्रोजेक्ट तसोच बंद पडलेलो आसा जेन्ना तेजे 1.5 वर्स जाले इनॉग्रेट जावन. सो तो व्हायट एलिफंट म्हणून उरचो न्हू हेजेर लक्ष घालून हो बेगीनच्या बेगीन आमचो सड्या वयलो मार्केट प्रोजेक्ट आसा तो इन यूज करचो म्हणून. थँक्यू. माननीय आमदार क्रूज सिल्वा. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the budget. Demand number 48, health service. Failure in providing 108 ambulance in Miscellaneous constituency. Speaker sir, 5 वर्सां आदीं 108 ambulance Miscellaneous constituency एक आहलें आसोलना पुलीस स्टेशनार. पूण ताचे फाटल्यान आतां 5 वर्सां ambulance ना थिंगा. आख्खी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी बरी व्हडली आहा ती आनी एम्बुलन्स येतलें जाल्यार मारगांवसून येवपाक पडटा केपेंसून ना बाळ्ळीसून. कितें एक्सिडंट कितें इमर्जन्सी केसीक ताका एटलिस्ट 45 मिनिट्स तरी लागतात. फेलियर टू रिवॉर्ड कोवीड वॉरियर्स. स्पीकर सर, कोवीड जेन्ना जाल्लें तेन्ना दोनूय डिपार्टमेंट काम करतालीं, एक हेल्थ आनी एक पोलीस, आनी तांकां प्रॉमिसूय केल्लें तांकां 20% इन्क्रिमेंटूय दिता म्हणून. जेन्ना हांवें क्वेश्चन आन्सराक मागलो म्हाका एक आन्सर म्हणल्यार तांकां फकत एक सर्टिफिकेट दिल्या म्हणून. आनी हे कोवीड टायमार तेमी इतले त्रास काडल्यात फकत तांकां एक सर्टिफिकेटूय डिजर्व न्हू, तांकां आनी काही रिवॉर्ड मेळपाक जाय. तेजे भाशेन कोवीड टायमाचे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स आहले तांकांय आतां पर्मनंट करपाची गरज आसा. तेमी जायते त्रास काडले, जायती तेमी रिस्क घेतला कोवीड टायमाचेर आनी तांकां यूज करून तांकां आतां भायर उडोवची न्हू, तांकां आतां तांकांय डिपार्टमेंटान घेवन तांकां फिक्स करचें म्हणून. बॅड स्टेट ऑफ सब सेंटर्स इन सांजे DRL. हांवें फाटीं जायते पाटी उलयलां. सांजे DRL एक असली विलेज आहा थिंगा क्रॅशर्स आसात, इंडस्ट्रीज आहात, 2 रेल्वे लायन आहात, डबल ट्रॅकिंग आहा आनी हांगा एक पासून हेल्थ सेंटर ना. थिंगा 2 सब स्टेशन आहलीं. सब स्टेशन आतां एक बंद पडून दोनी एक जालां आनी थिंगा हेल्थ सेंटर्स प्रायमरी हेल्थ सेंटरान वयता जाल्यार कुत्तोरी वचपाक पडटा. तांकां एटलिस्ट 14-15 किलोमिटर्स वचपाक पडटा. थिंगा ट्रान्सपोर्टूय आसना. हिंगा हेल्थ सर्वीस सांजे DRL इम्प्रूव करपाची आसा. तेजे भाशेन स्पीकर सर, चिंचणी एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा ती जायती एरिया कवर करता आनी थिंगा आतां गरज आसा ती अपग्रेड करपाची. अपग्रेड करता जाल्यार थिंगा लँडूय एक्वायर करपाक पडटा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 47, गोवा मेडिकल कॉलेज. Government has failed to increase the number of MBBS seats. फाटीं युक्रेन आनी रशिया वॉर जालो तेन्ना आमचे जायते स्टुडंट थिंगा शिकपाक गेल्ले. तांकां आमी प्रॉब्लम पळयलां कित्याक आमचे भुरगे भायर वतात. एक प्रोविजन दवरचें सीट हिंगा इन्क्रीज करची. आनी आमी विलेजांनी पळयलां आतां आमकां प्रायवेट डॉक्टर्स नात. जे पयले आसले ते आतां प्रॅक्टीसूय करनात. ते भाशेन विलेजांत आमकां 24/7 ना. जेन्ना एक हेल्थ सेंटर आहा तो सवांक बंद जाता तेजे फाटल्यान आमचे लायन दोतोर आसना. डिमांड नंबर 54, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. फेलियर टू सेफगार्ड इंट्रस्ट ऑफ एक्झिस्टींग ड्वेलिंग
unit in amendment of section 49(6) in Goa Town and Country Planning Act. So हिंगा एक amendment घाललें की कसलोय कोणूय प्लॉट घेता कितें इंता घेता जाल्यार ताका एक NOC घेवपा पडटा टावन एंड प्लॅनिंग डिपार्टमेंटासून. हो बरो रूल कित्याक इलिगल प्लॉट हिंगा कंट्रोल जाता. पूण थिंगा एक प्रॉब्लम जाला ते आमचे कोण एक्झिस्टींग ड्वेलिंग आहलीं तांकां कन्सिडर केलो ना. थिंगा एक लँडलॉर्डाची प्रॉपर्टी आसता व्हडली पार्ट कोण ताणें पयलीं लिंकल्या आनी आतां कोण टॅनंट कोण रावता तेंची घरां आसलीं पयलीं. आयज ते लँडलॉर्डाक सगळें पेमेंट केला पूण आयज लँडलॉर्ड तांकां सेल डीड करना कित्याक ताका PWD टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग ताका NOC मेळना. ताका आतां लँडलॉर्ड कितें करता पेमेंट मेळ्ळें ताका फकत एक NOC दिता म्हणजे तुका रिपेर कर लायट कनेक्शन घे. पूण फॉर्म 1 and 14 तशें उरता. आयज आमची केसो आहा इतल्यो सोगट्यांनी पयशे भरल्यात पूण तांच्या सेल डीड जायना ना म्हणल्यार ते फॉर्म 1 and 14 ना. फॉर्म 1 14 फॉर लँडलॉर्डाक वयता उरता. सो आनीक थोड्या वर्सांनी पयलीं जाल्यार आनी एक 20 वर्सांनी तांचे भुरगे येतले भुरगे सदांच म्हणटले ती प्रॉपर्टी तेंची म्हणून. आयज इतलो पेमेंट केलो जाल्यार तेंचे जायना. सो हें कितें एमेंडमेंट करून तांकां कितें एक फॅसिलिटी दिवची. हे एक्झिस्टींग घरां फाटलीं कांय वर्सां आहा तांकां प्रूफ आहा पंचायतान प्रूफ आसता तेंचे हावस टॅक्स भरलें आसा तांची सेल डीड जावपाक जाय. So demand number 68, forest. Failure to control the spread of mangroves in the path of traditional fishermen in River Sal. So River Sal, mangroves is important. Mangroves कातोरपाक नाका आमी तांकां सांबाळपाक जाय. पूण रिवर साल अशी सिट्युएशन जाला मँग्रोव्स सारके आउट ऑफ कंट्रोल गेल्यात आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची जी वाट आहली ती व्हडी वयताली ती सगळी ब्लॉक जाल्लो आहाय. आतां फिशरमॅन कितें तांकां सामकें लॉंग कट वचपाक पडटा आनी एक पावटी तेंच्या मतींकूय येता कित्याक कातोरपाक पूण तें कातोरप न्हू. हांव मागता स्पीकर सर ह्या आमचे मँग्रोव्स आतां फॉरेस्ट कन्जर्वेशन एक्ट आहा 1918 एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आहा 1986 ते कन्सिडर करून आमी मँग्रोव्स जात ते भाशेन सांबाळपाचें आनी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची जी वाट आहा ती सांबाळपाक जाय. म्हणजे थोडी प्रपोजल्स आसली कितें करून सांबाळपा ती. सो आमी थोडें मॅपींग करपा जाय. मँग्रोव्स आयलंड्स आहाय ती मॅपींग करपाची आनीक ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक कितें ब्लॉक जाता ती ही मॅपींग करून जाता ते भाशेन ती खंय ट्रान्सप्लांट करपा जाता खंय ब्लॉक जाता ती ते भाशेन आमच्यांनी ते एक सायंटिफीक मेथड यूज करून सिलींग करपा जाता ती बाउंड्री कितली जाय ती आयलंड आहा सिलींग करपाक ती आनी भायर वचना जावपाक. सो आमच्यान हे कितें सिम्बायोटीक मेथड्स कसले यूज करून हें करपाक जाता. सो हिंगा मँग्रोव्स आमी सांबाळ्ळे जाल्यार हिंगा पासून आमच्यांनी एम्प्लॉयमेंट पासून क्रिएट करपाक जाता. हानी कमींग बींग करपाक जाता प्लस थिंगा नुस्त्याक जावपाक जाता थिंगा आनीकय एक्टिविटी जावपाक जातात कित्याक हे आयलंड आतां आमची रिवर साल आख्खी भरलेले आहा. सो प्लीज कन्सिडर करपाचें. Demand number 53, food and drugs. So post-COVID, we have seen so many selling food items on the street. It is very important that the food and drugs inspector on routine basis visit the eating restaurants and hotels and check that proper hygiene and no adulteration of food should cause any health hazard to the people. The duty of the staff is to see that our people get healthy fish and fresh food. Hotels buy expiry shelf-life ingredient, and this is the cause of rise in cancer. The department has to control routine checks in that specific areas. Demand number 58, women and child. So आमच्या अंगणवाडी वर्कर्स आसात तांची सॅलरी आनी तेजे फॅसिलिटी मातशी इम्प्रुवमेंट जावपाक जाय कित्याक आतां तो देस्पेस जाता तेंच्यांनी थंय कंट्रोल करपाक जायना. तेजे भाशेन स्पिकर सर लाडली लक्ष्मी स्कीम हाडली ती गोवोरमेंटान काडली कित्याक फायनान्शियल बर्डन तेंगे पेरंट्सांचेर पडना जावपाक. पूण ही लाडली लक्ष्मी स्किमीची जायती पेंडींग आसा फॉर्मां ही जाता तितली बेगीन क्लियर करची म्हणून. Demand number 49, IPBH. A child with specific learning disability typically does badly in school, though they often have normal or average intelligence. Having a learning disability affects a child's ability to deal with information, to read, write, speak, do maths, and build a relation with others.
Speaker, sir, it is estimated that 10% of all school-going children are learning disabled. The psychiatric unit of Goa Medical College need to give dates faster for assessment so that they get a disability certificate and get into the school which provide them with special resource teachers who are taught to deal with such slow learners, and get them to clear their 10th level to the children with special needs syllabus so that they do not lag behind. I request Minister to get a list of students who have visited the doctor and the appointment of the next date which has a long gap and the school does not admit till this certificate is given. Thank you, sir. माननीय आमदार कृष्णा साळकर. Sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Sir, आज डिमांड नंबर 47 उलयता आसतना हांव सगळ्यान पयलीं अभिनंदन करता आमच्या हेल्थ मिनिस्टराचें. कोविडाचो काळ हो सगळ्या खातीर खूब कठीण आशिल्लो आनी साहजिकूच सगळ्या गोंयचे जनतेकूय खूब त्रास जालो. पूण खंय तरी म्हाका दिसता हेल्थ मिनिस्टर जावन तांची फूल टीम ऑफ डॉक्टर्स म्हाका दिसता दीस रात ह्या कामाक लागून म्हणजे आमी टीव्हीर पळयताले केन्नाय कोणी हॉस्पिटलान आसलो जाल्यार थंय वताले पूण प्रत्येक दिसा आमकां हेल्थ मिनिस्टर नाल्यार जांचे डॉक्टर्स डीन म्हणजे कितें नाल्यार कितें लोकां खातीर करता आसतना दिसून येताले. तरी सुद्दां खंय तरी 3000 लोक मृत्यू पावले ताचें आमकां सगळ्यांक वायट दिसता. पूण जशें आमी सगळे जाणां की हें दुयेंस सांगून येवं नाशिल्लें नाजाल्यार ह्या वायरसाचेर उपायूय नाशिल्लो पूण हें सगळें जाता आसतना पसून आज आमी खुबशे बरे आसा आज भायर आयल्या पूण खंय तरी आज म्हाका दिसता सगळ्या हेल्थ वर्कर्सांचें जावं दोतोराचें जावं मिनिस्टराचें अभिनंदन करपाक जाय की ताणें आपल्या हिसपान जितलें जातालें 100% वयरूच दिसता म्हाका ताणें दिलें आनी त्या खातीर आज म्हाका सांगन दिसता की आज जरो कोवीड काबार जालो आज खंय तरी परत कोवीड आपली मान परत वयर काडत आसा आनी त्या खातीर परतें हांव कालच्यानूच म्हाका दिसता काय पयरच्यान आमच्या फोनाचेर पसून तें हें येवपाक परतें स्टार्ट जालें. म्हणजे ती पयलीं कॉल घेवच्या पयलीं एक मॅसेज येता ती परती स्टार्ट जाली. सो खंय तरी कोवीड परतें मान वयर काडटा त्या खातीर खंय तरी सरकारान हाजेर दखल घेवन थोड्यो अवेरनस कॅम्पेन्स परत्यो स्टार्ट करच्यो म्युनिसिपालिटी थ्रू नाल्यार आपल्यो अर्बन हेल्थ सेंटर्सा कडल्यान बी अश्यो स्टार्ट करच्यो स्कुलांनी मॅसेज पावोवची आनी खंय तरी परतो एकदां आमकां परतें एकदां त्या मोडान वचपाचें ना त्या खातीर खंय तरी सरकारान हाजी जतनाय घेवची. दुसरें म्हाका सांगन दिसता सर की आज आमची मॅटर्नल एंड चायल्ड केअर GMCन आसा ती खूब बरी आसा पूण जाता कितें की सगळेंच स्कॅटर्ड आसा एका कडेन खंयचे खंयच एका कडेन खंय ना. कोण एकदां ICUन वता एकदां 126 वचचें पडटा एकदां ICUन वचचें पडटा 18-14 वचचें पडटा. सो म्हाका दिसता एक स्टँड अलोन युनीट हे सगळे मॅटर्निटी आनी चायल्ड केअराचें एक स्टँड अलोन युनीट आसपाची खूब गरज आसा. आनी आतां जे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जाता म्हाका दिसता ताजे सायडीनूच खंय तरी हें जालें जाल्यार म्हाका दिसता लोकांक आनी जीं बायलां आसा तांकां हाचो खूब फायदो जातलो. म्हाका खबर आसा ऑनरेबल मिनिस्टर हे मॅटर पर्स्यू करता. हांव तांकां विनंती करता की ताणें जाता तितलें बेगीन करचें म्हणून. दुसरें म्हाका आनी एक सांगन दिसता की उदोळ कोण उलयताले की GMCचेर खूब लोड पडला आनी त्या खातीर खंय तरी आमच्यो ज्यो PHCs आसा नाल्यार अर्बन हेल्थ सेंटर आसा हांकां खंय तरी एक्टिवेट करपाक जाय. सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा तें एक्टिवेट करपाक जाय आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता की ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की एक टीम ऑफ डॉक्टर्स सपोज खंय तरी एक दीस धरून वास्को आयली नाल्यार चिकालीम हॉस्पिटलान आयली जाल्यार खुबश्यो केसीस ज्यो GMCक रिफर जाता त्यो थंयच्या थंयच मोकळ्यो जावंक शकता आनी GMC वयलो लोड खूब कमी जावंक शकता. आज आमी पळयता की बारीक बारीक गोश्टी खातीर पसून आमी रोखडेच GMCन धांवता कित्याक आमचें चिकालीम हॉस्पिटल तितलें वेल एक्विप्ड ना. सगळे फेसिलिटीज आसा आतां खुबश्यो फेसिलिटीज आनी एड जाल्या पूण खुबश्यो एकदां बारीक बारीक गोश्टी खातीर पसून आमी एकदां दोतोर नासलो जाल्यार GMCन धांवता आनी ताजो लोड वाडटा. त्या खातीर GMC आमी सगळेच जाणां एक बऱ्या रितीन काम करता. एक 100 बेडेड हॉस्पिटल आनी 100 पेशंट तांकां मॅनेज करता आसतना GMCचेर भरपूर लोड येता. त्या खातीर म्हाका आनी एक विनंती आसा की 100 पेशंट जेन्ना आसता ताजे बरोबर 100 एटेंडंट्स आसता ते खंय तरी तांचे जेवणाची वेवस्था सर थंय सारकी जायना.
तांकां खंय तरी बसून जेवपाचो जागो ना, ती खंय तरी आपल्या ते स्टॅरकेज आसा ताच्या पोंदा नाजाल्यार आनी खंय बसून अशी जेवता, ते मागीर शीत आनी तांचे उश्टे पडटा, तातूंत भितर आनी अनहायजिनीक कंडिशन जाता. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की एक खंय तरी तांकां एक स्पेस दिवचो जंय ती बसून जेवंक शकता. एक 4 खुर्च्यो आनी एक थोडी टेबलां अशीं आशिल्लीं जाल्यार चड बरें जातलें. सर, GMCचेर उलयता आसतना आनी एकूच सांगन दिसता की आज खुबश्यो गोंयांत जाल्लीं भुरगीं म्हणजे आज ती व्हडली जाल्या पूण तांकांच थंय फॅसिलिटीज मेळना. फॅसिलिटीज म्हणजे फ्री फॅसिलिटीज मेळना, इतल्याच खातीर की तांचे कडेन तांचें इलेक्शन कार्ड ना म्हणून. सो म्हाका दिसता खंय तरी तांचे आवय बापूय हांगा आसा, भुरगीं हांगा जल्मल्या आनी इलेक्शन कार्ड ना, तेन्ना मिनिस्टरान खंय तरी तांकां एक हें करून की एटलिस्ट तांचे कडेन आय कार्ड ना जाल्यार आवय बापायचे आय कार्ड तांणी दाखोवन फॅसिलिटीज घेवची अशें म्हाका दिसता. सर, डिमांड नंबर 48चेर उलयता आसतना म्हाका सांगन दिसता की आज वास्कोचो जो अर्बन हेल्थ सेंटर आसा तो एक खूब डायलॅपिलेटेड कंडिशनान आसा आनी त्या सेंटरान म्हणजे खुबश्यो गोश्टी म्हणजे इम्युनायझेशन जावं, सोशल वेलफेरा खातीर स्किम्स जावं नाजाल्यार कितेंय जाता तें थंय जाता आनी आज तें अवस्था इतली वायट आसा. खंयची हेल्थ कॅर फॅसिलिटी म्हणटा ते एक बऱ्या एनवायरमेंटान आसपा जाय आनी ती जेन्ना थंय जायना तेन्ना खूब वायट दिसता. त्या खातीर मिनिस्टरा कडेन मागता की ताणें अर्बन हेल्थ सेंटर आमचो अपग्रेड करून दिवचो. सर, आज वास्कोची जी चिकालीम हॉस्पिटल आसा एक बऱ्या पैकी हॉस्पिटल गव्हर्मेंटान बांदलां, बऱ्यो फॅसिलिटीज आसा, सगळें आसा, पूण खंय तरी आज थंय रेडिओलॉजिस्ट ना नाजाल्यार एनेस्थेजिस्ट ना, मल्टीटास्किंग स्टाफ ना, नर्सीस खूब कमी आसा. सो ह्यो सगळ्यो सपोज घाल्यो जाल्यार म्हाका दिसता तें हॉस्पिटल आनी बऱ्या रित्यान चलपाक आमकां मदत जातली. आज आमी पळयतात की थंय मिशिनां आसा पूण ताका मॅन करपी रेडिओलॉजिस्ट ना. रेडिओलॉजिस्ट एकूच दीस येता. सो तो खंय तरी आनी 1-2 दीस वाडोवचे ताचे. तशेंच एनेस्थेसीस आमी सपोज केसीस सपोज GMCक रिफर करपाक नाका जाल्यार खंय तरी आमकां ह्यो PHC म्हणजे चिकालीम हॉस्पिटल जें आसा ताका स्ट्रॉंग करचें पडटलें आनी ताका स्ट्रॉंग करतलो जाल्यार खंय तरी एक एक्सरे टॅक्निशियन जावं नाजाल्यार रेडिओलॉजिस्ट जावं नाजाल्यार एनेस्थेसीस 1-2 दीस आनी वाडोवन सपोज दिले जाल्यार म्हाका दिसता आमची चिकालीम हॉस्पिटलूय बरें जातलें आनी खंय तरी हाजेरूय लोड कमी जातलो. म्हाका दिसता की आज हांव हेल्थाचेर एक उलोवपाक विसरलो. आज मिनिस्टराक सांगपाक सोदता की आज आमी आमदार आशिल्ल्या कारणान खुबश्यो केसीस एकदां आमचे कडेन विचारतात की बाबा थंय आपलो पेशंट कसो आसा, तेन्ना आमकां थंय कॉर्डिनेट करपाक एक PRO आसा पूण तो पावना. सर, तो एकाच कडेन सगळ्या कडेन पावना. सो एक पयलीं मेडिकल सुप्रिटेंडंट कॉर्डिनेट करतालो सगळ्या MLAजां बरोबर. सो मिनिस्टरान सपोज ती एक काळजी घेतली जाल्यार म्हाका दिसता ताजेर खूब आमकां फायदो जातलो. आज खंय तरी TCPचेर उलयता आसतना आज मंत्र्यान जेन्ना पसून चार्ज घेतला तेन्ना सगळेच लॉज एकदम पीपल फ्रेंडली जाल्या. लोकां खातीर सगळ्यान सिम्प्लिफायड लॉज जे जाल्या ते म्हाका दिसता फर्स्ट टायम जाल्या आनी ताच्या खातीर आज खंय तरी लोकूय हॅपी आसा की आपूण थंय वचनाच ना अप्रुवल जाता आपलें. आज खंय तरी मेंबर सेक्रेटरीच्या लेवलार 500 स्क्वेअर मिटराचेर सकयल जाल्यार तें क्लियर जाता, कोणाक कांय धरची पडना, कांय हें करचें पडना आनी त्या खातीर अशे लॉज जेन्ना सिम्प्लिफाय जाता, लोकांक पीपल फ्रेंडली जाता तेन्ना म्हाका दिसता ताजे भितर आमकां आनी एक थोड्यो सुदारणाय हाडपाच्यो गरज आसा. सर, मिनिस्टर सराक हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की आज वास्कोन आमच्या अरावंड 32 ते 35 सामक्यो ओल्ड स्ट्रक्चर्स आसा आनी हे ओल्ड स्ट्रक्चर्स केन्नाय कोसळपाक शकता. आमी तांकां डेमोलिशन नोटीस दिल्या पूण ते कोणूच जे ऑक्युपंट्स भितर रावल्या ते भायर सरपाक सोदना. थोड्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा त्यो तश्योच पडून आसा, कोण ताजेर कांय लक्ष दिना. म्हणजे पुलीस स्टेशना कडेन एक बिल्डींग आसा जी इतली ओल्ड आसा ती केन्ना कोलॅप्स जावन सांगपा येना आनी सगळ्यान मोठो प्रॉब्लेम असो आसा की ती सगळी वाट म्हणजे हजारांनी लोक तेवटेंतल्यान वता. सो म्हाका मिनिस्टराक सांगन दिसता की सपोज एक आमी तांकां थोड्या बिल्डिंगेनी कशें आसा टेनंट्स रावतात तांकां आनी खंय वचपाक खंयच ना. पयलींच्यो ज्यो लॉज आशिल्ल्यो तातूंत पार्किंग रेग्युलेशन्स तितली नाशिल्लीं आनी आज जेन्ना ती बिल्डराक दिवपा वता जाल्यार तांकां तें परवडना. नाजाल्यार बिल्डर खंय तरी तांकां आनी इल्लो चिमटो काडून तांकां कमी हें दिता, एरिया दिता. सो म्हजी मिनिस्टरा कडेन एक सामकी डिमांड की सर तुमी एक अशे रुल्स करचे नाजाल्यार रेग्युलेशन्स अशीं हाडची जाणे करून सपोज ती बसता जाल्यार की तांकां जी ओल्ड डिलॅपिलेटेड बिल्डिंग्स आसा, ओल्ड आसा, तांकां खंय तरी इल्ली एक्स्ट्रा FAR तांकां दिवन म्हणजे तांकां खंय तरी इल्लो सपोर्ट सिस्टम कसो
सो त्या खातीर मिनिस्टरा कडेन हांव मागता की ह्या ओल्ड बिल्डिंग्सा खातीर तुमी तांकां इल्लो एक्स्ट्रा एफआयआर दिवपाचो विचार करचो. सर SGPDAचेर उलयता आसतना खुबशे आमी ग्रांट्सा खातीर तुमच्या घाल्या 11 लाख सद्या आमकां उसगांवचे मार्केट अपग्रेडेशनाक जाय आनी अशे खुबशे अरावंड 1 कोटी रुपया भर आमचो ग्रांट्स आसा तो आमकां मेळ्ळो जाल्यार चड बरो जातलो. तशेंच आमी ग्रांट इन एडूय म्हणजे 2.5 कोटी सुमार जाता तेंय आमकां दिवचें अशें हांव मागतां. सर डिमांड अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर उलयता सर 5 मिनटां. अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर उलयता आसतना सर ऑक्ट्रॉय हो आमकां सगळ्यान इम्पॉर्टंट आनी आतां ऑक्ट्रॉय जेन्ना GSTन मर्ज जाला म्हाका दिसता मुन्सिपाल्टीक खूब त्रास जाला. ऑक्ट्रॉयूच आमच्या मुन्सिपाल्टीचो अर्द रेवेन्यू आशिल्लो, अर्दा परत चड म्हणल्या पासून जाता आनी जेन्ना आज ऑक्ट्रॉयूच आमचो काडून व्हेलो तेन्ना खंय तरी आमकां खूब त्रास जाता. तेन्ना ऑक्ट्रॉय हो मुन्सिपाल्टीक परतो दिवपाचो तुमी हें करचें. महाराष्ट्रान तर तांचो गुड्स एंड सर्विसीस कॉम्पेन्सेशन टू लोकल ऑथॉरिटीज एक्टान बदल हाडून हो ऑक्ट्रॉय मुन्सिपाल्टीक ट्रान्सफर करपाचो हें केला. सो त्या धर्तीचेरूच तुमी आमकां तें करून दिवचें. सर एसेसमेंट आसा जी घरां इल्लिगल एसेसमेंट म्हणजे इल्लिगल घरांचें एसेसमेंट सर आज आमी तांकां सगळ्यो फॅसिलिटीज दिता पूण मुन्सिपाल्टीक ताजें कांय रेवेन्यू ना. सो 2012 मागीर जी घरां एसेस जावना ती एसेस करपाक मुन्सिपाल्टीक तुमी परमिशन दिवचें. सर पयर CM सर उलयता आसतना म्हणलें की सगळ्या आमदारांक इल्लो इल्लो आपल्या अंडर एक फंड दिवचो, एक 10 लाख रुपया नाल्यार 20 लाख रुपया, 1 कोटी रुपया म्हाका दिसता CM सरान सांगिल्लो. त्याच 1 कोटी सांगिल्लो की कॉन्सिलरांक दिवचो म्हणून. सर म्हाका दिसता असोच एक फंड सपोज मुन्सिपाल्टीचे कॉन्सिलरांक दीत एक 10 लाख रुपया तांचे अंडर. कित्या खातीर की एकदां आमी प्रपोजल घालता नाल्यार तो पास जाता म्हणल्यार खूब वेळ लागता, वर्सान वर्सां वता. सो एकदां गटर पयलींचे ओल्ड गटर सगळेच कांय नवे जावना. सो जेन्ना गटर इल्लो कॉलेप्स जाता तो करपा खातीर बारीक करपा खातीर ताका त्रास पडटा आनी तो गटर कितले वर्सांत असोच उरता. सो ऑनरेबल मिनिस्टरान सपोज अर्बन डेव्हलपमेंटा अंडर सगळ्या कॉन्सिलरांक इल्लो इल्लो फंड एक्स्ट्रा दिलो तांचे अंडर जाल्यार म्हाका दिसता म्हणजे टू बी मॉनिटर्ड. हांव म्हणना की आमच्या हातान दिवचो, टू बी मॉनिटर्ड बाय DMA ऑर चीफ ऑफिसर जाल्यार बरें जातलें. मॅडमनी सांगिल्लें मॅडम जेनिफर मॉन्सेरेटान की आमचो कॉन्सिलरांचो ऑनोरेरियम वाडोवचो म्हणून. सर खरेंच गरज आसा ऑनोरेरियम वाडोवपाक कित्याक आज सगळे कॉन्सिलर खूब काम करतात, प्रॅक्टिकली काम करतात आनी सगळ्या क्षेत्रांत आपलें इन्स्पेक्शन करप नाल्यार प्रत्येक गोश्ट 10,800 रुपया म्हाका दिसता एक खूब कमी आसा. सो तो इल्लो वाडोवपाचो प्रयत्न करचो. सर आनी आज मुन्सिपाल्टीचें डिजिटायजेशन जालें सर आनी 2 मिनटां. सर डिजिटायजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स आज आमचे रिकॉर्ड जे आसा त्यो तुमी फायली पयले एकदां आमकां भंय दिसता त्यो अशें पिनल्या अशें. सो खंय तरी डिजिटायजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स सपोज घेतलें जाल्यार बरें जातलें. आनी लास्ट सर वुमन एंड डेव्हलपमेंटाचेर उलयता आसतना आज गृह आधार स्कीम आसूं नाल्यार लाडली लक्ष्मी स्कीम आसूं ह्यो लोकां खातीर स्किमी केल्या आनी आज गृह आधार स्कीम आज बायल्यो त्यो केन्ना काय आपले 1,500 2,000 येता म्हणून रावतात पूण आमी पळयतात की 4-4 म्हयने 5-5 म्हयने ह्यो स्किमी तांकां पयशे येत ना तांकां. सो म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान ह्यो स्किमीचो फायदो लोकां पर्यंत पावपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान बजेटरी प्रोविजन 1 वर्साचेंच करचें पयलीं जाणे करून तांकां आनी रावचें पडपाना आनी जाता तितलो ह्या स्किमीचो फायदो तांकां मेळटलो. सर काबार करता आनी फॉरेस्टा अंडर इतलेंच सांगता की आज फॉरेस्ट गार्ड घेवपाचें पेंडींग आसा तें सरकारान बेगींतले बेगीन घेवचें. सांग्या वायल्ड लायफ सँच्युरीन सर बफर झोना भितर आज खुबशें इल्लिगल कन्वर्जन करून जागे प्लॉट्स करप चालू आसा, विकप चालू आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की ताणें हातूंत भितर लक्ष घालचें आनी तातूंत आमकां सुदारणा करून दिवची. देव बरें करूं. माननीय आमदार जोसुआ पीटर डिसोजा. Speaker sir, I rise to support the demands of the day, oppose the cut motions and speak on the following demands. Demand number 47 and 48, GMC and health services. Speaker sir, आमकां सगळ्यांक खबर आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल नॉर्थ गोवा आझिलो म्हणटा तें म्हापसा शहरान आसा. It is a very important hospital in North Goa. The state has spent a lot of money and they keep upgrading this hospital. वर्सान वर्सा
पयशे घालून ही फेसिलिटी जी आसा ती अपग्रेड करीत आसा तरी आसतना ह्या हॉस्पिटलान जायते इश्यूज आसा. The hospital is lacking the necessary medical equipment and facilities, which results in hardship for the common man. Patients requiring intensive care or CT scans are referred to GMC. In the event of a major accident or some critical cases, shifting the patient from MAPSA to Bambolim becomes life-threatening. Subsequently, once the patient has been shifted to GMC, the distance from Bardes, Bicholi, Perne to GMC becomes very long and time-consuming. जे लोक पेशंट्सांक सांबाळता तेंचे सोयरे आसा, भुरगीं आसा, बायल आसता, घोव आसता, तेंकांय भरपूर प्रेशर जाता इतले पयस भोंवपाक, ट्रॅव्हल करपाक. Furthermore, MRI patients are referred to GMC where they are given appointments which run into weeks. केन्ना केन्ना म्हयने लागता अपॉइंटमेंट घेवपाक. Hence, to avoid inconvenience to the common man, I desire that the intensive care unit at district hospital be revived on a war footing, and it will also reduce pressure on GMC. Speaker Sir, Municipal Administration, demand 55. Out of 13 municipal councils, 11 councils have part-time chief officers. It is extremely difficult for a municipality to function smoothly in the interest of general public. The chief officer isn't available due to additional duty. दुसऱ्याकडे असता, थोड्याकडे 3 ड्युटी असता, 4 ड्युटी असता. केन्ना केन्ना कोर्ट मॅटर्स असता. सो लोकांक त्रास जाता आणि म्युनिसिपल ॲडमिनिस्ट्रेशनाक त्रास जाता. I strongly recommend that the Honorable Minister to consider full-time chief officers for at least major cities or A and B class municipalities. Speaker Sir, I also recommend that fresh recruitment through Goa Civil Service should have an LLB degree compulsory for this position of chief officer, as it involves the application of legal language and legal decisions. जायते fresh officerank ही experience ना. Legal mindset requires experience. And the state of Goa is also rich in the human resource of graduates and postgraduates in law. Speaker Sir, there is also a need for a revision of sanction strength, as many municipalities have increased the number of wards since the last review. For example, Mapsa Municipal Council has gone from 13 wards to 15, and आता 20 wards asa. There is an urgent need to revise the same. Speaker Sir, coming to Mapsa Municipal Council needs a full-time accountant come administrative officer. आता जायते वर्सां उपरांत आमकां एक full-time ATO गावला. The government cannot spare 2 people in a single municipality. And हे म्हाका दिसता की they should be given both ATO and ACAO charges, as the duties are similar in nature. Speaker Sir, the sanction strength of 4 market inspectors, out of which 1 is vacant, is the present situation in Mapsa, which now needs to be at least 5, considering the present population and growth of the city. आमचे Mapsa Municipal Council and resolution already घेतलेले आसा, and I hope that the Honorable Minister will consider the same. Similarly, as on today, MMC has only 3 municipal engineers, JEs, grade 3. Considering the growth in population and developments, it is needed to be at least 6 full-time JEs, out of which एकटो तरी एक ऑटोमोबाईल इंजिनियर जाय पडटलो, कारण म्युनिसिपालिटीचे जे इक्विपमेंट आसा, व्हेकल्स आसा, हेवी ट्रक्स आसा, तांकां ब्रेकडावन जाता तेन्ना अटेंड करपाक कोण आसना. There is a need for the amendments in the Municipalities Act. Workers who get promoted to LDCs are unable to do work in a highly computerized environment. Their promotional scope should be restricted to supervisor, senior supervisor, where computer skills are not required. In modern times, there is an urgent need to move towards a digital environment. We have already moved in multiple aspects digitally. I think digitization of old records, shifting a present physical noting system to a full-fledged e-office
where all notings will be through electronic mode, which will incorporate other support systems, enterprise resource planning, for human resource management, je staff leave bin galta. If it is done digitally, I think it can be streamlined and the system will be able to generate who goes on leave when. The cost involved will be very huge and I think Sarkaracho pratyek municipality आधार जाय पडटलो. All garbage related activities, including maintenance of garbage related vehicles, needs to be outsourced. Labor intensive tasks need a high level of specialization and supervision. Garbage dumping or boro moto issues avan asa goyan. This can be solved in one of three ways: improvement of enforcement through police or monitoring garbage dumping sites, use of CCTV, participation of public in fining process through something similar to the Sentinel scheme. And speaking of women and child, sir, last point, sir, please streamline the delay in public getting the benefits of the schemes. Zaite memberan o vishay kadlolo asa. There are massive delays. 3-4 महिने लोकांक रावचे पडटा ते पयशे टायमार येना. जायते जाणांचे घर ह्या पयशाचेर चलता आनी हांव विनंती करता ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक तेंच्यांनी लक्ष घालून हे स्ट्रीमलायन करचें. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार अलेक्सो लोरेन्झो. Speaker sir, I rise to support the demands moved today. Talking on health, my primary health center has been pending, Kududuri Primary Health Center has been pending for a very long time. I have requested the minister to expedite the matter and I would request him to see that it is kept pending with GSIDC for funds. So I would request the minister to just see where and how best he can help me, because we need to start it. The existing primary health center is completely in dilapidated condition and it needs to be done at the earliest. Speaker sir, this primary health center caters to a lot of areas, right up to Shandor and right up to Davalli. It's a very big area and doctors also and the nurses also, the staff has a problem. They are doing a good job. I'm not criticizing them for the job, but certainly I would want a new primary health center or rather with facilities of all types, including a small unit for emergency. Speaker sir, talking about hospicio, I think in this hospicio, a lot of people are having nephrology, kidney problems, and they are not been tackled in the sense that for any issues they are sent to JMC. Now, as it is, JMC from hospicio having too many referrals. Hospicio referrals to JMC, something has to be curtailed. We have spoken in the assembly before. I'm assembly audit referrals. Where is the question of audit? Kal GMC in ward number 146 and 143, 145, 146, 26 bedded ward is having 56 patients. Patients are sleeping on the ground. This is the reality. Now, I went there and there was a complaint from one of the patients that to check even blood, level of glucose in the sugar in the blood, the nurse is not doing it. They are saying the doctor has to come and do it. So I told the nurse, I went and told the nurse, I just told them, you know what I told them? Speaker sir, I just told them, see, you have got a job. I told them, you have a job, some people don't have a job. Whatever you can do, I'm not pushing you. But please stop that, having, this is my job, this is not my work, this is my work, ते बंद करूया म्हणून सांगिल्लें. जाण जायन की एक पावटी दोन्ही नर्स आसताय फॉर द फूल वॉर्ड, एक पावटी नायट ड्युटीक 2 वॉर्ड आसताय आनी एक दोतोर आसता आख्या वॉर्डान. तो कितू जाणां म्हणून चोयतलो? हें करपाक आमी दोतोर इन्क्रीज करपाक जाय. We have to see that doctors are increased. We have to see that the doctors that get
their degrees or rather शिकून भायर सरताय ते तर तांकां इन्क्रीज जावपा जाय आमी असेंब्लींत उलयताय आमी कितू तेंप उलयलो असेंब्लींत की GMCन रावन तुगे सीट वाडय म्हूण सीट वाडना सीट कित्याक वाडना बिकॉज त्यो फॅसिलिटीज आहाय त्यो तांकां जाय तें क्लियरन्स मेळना MCI क्लियरन्स मेळना MCI क्लियरन्स कित्याक मेळना तांकां क्वॉलिफायड डॉक्टर ना ओ डॉक्टरांक एक कितें आनी प्रॉब्लम आहाय administrative buildings जायना so all these issues are creating problems now Auspicio has the district hospital has 2 floors on top Daijaran ulayla members have spoken hospitalant into tugele 3rd and 4th floor or 4th and 5th floor already existing facility केली GSIDC in district hospital बांदता आसतना 2 floor already बांदिले so ते भाशेन बांदपाक at least another things other medical college घालपाक मेळटा घाल medical college there is no question of delaying medical college घालना जाल्यार but at the same time in that there was one issue where which was that 3rd and 4th floor whatever was kept proposal for medical college that facility has already been constructed while giving to the private player it has to be a cost effective where government will have more profit as far as the private player is concerned speaker sir private player ditasana it could be given where more facility for our locals and Goans can be given speaker sir talking about other issues like ata work kutasana ata private hospital kutasana all those issues of private hospital private PPP galtasana even staff घालता आसतना आनी कितें घालता आसतना लोकल घालपाक तो अरेंजमेंट केले जाल्यार म्हाका दिसता we will have no objections because cardiac unit गव्हर्मेंटान करता म्हणला इट्स अ गुड थिंग एटलीस्ट मारगांव जो तरी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान देखून करूं मेळटा जाल्यार म्हाका सद्दां बरें जातलें रेफरल्स वील स्टार्ट रिड्युसींग नाव in fact all these issues are public related even nephrology is public related it's a demand of the people so I would request the government to consider this request of the PHC of the health services or Hospicio in Margao Hospicio there was a demand from some of the members that it should be named after the person who had started it Miran Mallo something could be done where even a good name can be given where Hospicio can be kept for prosperity कित्याक Hospicio बड्या ते Hospicio जायत वर्सांची आख्खे सालसेतीन Hospicio वचोन रायट फ्रॉम काणकोण Hospicio वचोन तेंगे हेल्थ सर्विसीस जावं तेंगे आरोग्य हेल्थ बी वाडयलां स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट फॉरेस्टाचे government has a proposal to see that in UP we are putting trees or rather झाड रोयताय म्हूण so I feel that in fact here only there are members demanding that we should have trees here or forest here आता वाल्गिनी that in Sangen there is one proposal there is one place where लोक हाशा वयता स्ट्रॉबेरी फार्म्सान बी चोवपाक फॉरेस्ट थिंगा 100 रुपया घेताय 100 रुपया घेताय एक विजिटरा कडेन रस्त्यार येता तें झाड सुद्दां पासून मारनाय जावं त्या फॉरेस्ट कांय कोन्ना थिंगा पयशे घेताय लोकां कडेन आनी there are so many cases where forest can do something things जर तर लिंप करून जाता रस्तो बरो करपाक जाता कितें फॅसिलिटी दिता कांय घेनाय ते दे अर्निंग नथींग लेस 1 lakh ऑलमोस्ट 700-800 लोक येता सिजनान 70,000 80,000 दिसा जोडटाय ते कांय कोन्नाय सो एटलीस्ट वेर फॅसिलिटी लोकांक वचपाक बरें फॉरेस्टान आनी झाड कांय आनी कांय सुवेज रोयले नाय फॉरेस्टान कांय थिंग एक्स्ट्रा एफॉरेस्टेशन केलो ना at least some money could be spent where people or the tourists get the benefit. Speaker sir, talking about in fact now we are in the forest demand we could have Madai jenna new हे जालें Madaiचे tribunal जालें तेन्ना tribunal order जाली काय ना fresh EIAs fresh NOCs घेवपाक लायल्ले I would just request the minister to tell us whether EIA घेता आसतना whether Goa Forest had given clearance for the Madai Water Disputes Tribunal after it was given order. They had to take fresh approvals घेवपा जाय आसले. तेन्ना Forest of Goa whether they gave NOC for the tribunal fresh approval for the fresh order implementation of the fresh order. When the order came that so much water was for Goa, so much water was for Karnataka, so much water was for
for the other states. Tenna, आमकां एनओसी दिल्ली, आमकां एनओसी दिनासतना डायरेक्ट नोटिफाय जाली. I would like to ask the Chief Minister. Speaker sir, आतां हेल्थ सर्वीस आतां तुगे IPPचे उलयता आसतना IPPचे उलयता आसतना IPHPचे उलयता आसतना the hospital is completely in bad condition. थिंग मेंटल पेशंट्स चोयताय बरें जावपाक. मेंटल पेशंट्स बरें जावपाक आसता थिंग आनी बरें ना जातलें. So as it is, there is so much of stress after COVID. So, हांव जायत पाट वयतां. म्हाका टेस्ट करपा आजून गेलो ना. आतां वचपा पडत हेज्या मुखार. बट वचपा पडलें जाल्यार एटलीस्ट बरी फॅसिलिटी आसपाक जाय. देर इज नो फॅसिलिटी दे. द डॉक्टर्स आर कंप्लेनिंग, एवरीबडी इज कंप्लेनिंग. There is nothing there basically. आतां कितले टायम जाला वी आर असेंब्लींत आमी इश्यू घेताय. I would request the Chief Minister, put your this in it, put your mind on it. Mind गेल जाल्यार तूं करूं शकता. Do a nice thing. I'm not saying do the full thing, but at least some part of it, let it be nice. डॉक्टरांकूय थिंग परिस्थिती ना रावपाची. कोण उदक मारता कितें प्लास्टीक घायलां आनी कितें घायलां तो ते पेशंट येताय ते बरें ना जाताय ते आनी बरें जावन जातलें. कोण भितर तो बरें जावपाक तो आनी भायर सरपाना बरें जायना तो आनी पीस सायन भायर सरतलो. Anyway, sorry, I can't use that word, peace sign, because it is not correct. Please remove that word. It is mental तुगेलें बरें जावपाक. Speaker sir, and the other things are canteen पासून थिंगा सारकें चलना. कितें थिंग फॅसिलिटी ना. कांय ना थिंगा. So just look into it. If you put up your mind and heart into it, it is required that we do it. Speaker sir, talking about food and drugs चे उलयता आसतना जायते रेड मारले food and drugs. But quality of food, quality of the material used, एक पिराना तुगे लॅबान आज तुवें detail out करे. How many raids you have conducted to check the quality of food? Cancer cases are increasing. Vegetables सांजी तूं कितू रेड मारले ते म्हाका सांग. तुवें बाजारांत वचोन कितू रेड मारले नुस्त्याचेरी हें सगळें सांग. कित्याक this required? Why are the cancer cases increasing? That formalin, what it is, let him tell. Formalin aha, kite aha, that sang ni. It is not only that, it is required because people are suffering. See the cancer cases. Cancer cases are detected, third cases, and the worst part of cancer is you are getting detected at the final stages, not even at the first stage. Because we are not doing anything. Health services is lacking on giving services. All over abroad, after 50, you have a compulsory test done for cancer. Colon cancer, all cancers. Don't laugh, I'm telling you. Start a service where under medical soglang, kona satay tenka. 50 years satay tenka, compulsory test korulay. Compulsory tum booster ditay. To booster dito od konange ani kit jata reaction jata. Test kele kai reaction tor jashna. At least that you do, so that cancer cases are detected before. Anybody can be subjected for colon test or whatever test. There are so many tests. I am not a doctor to tell you, but that you should do. Speaker sir, talking about country planning, town and country planning, one of the biggest subject for so many years. Regional plan म्हणटा 20 वर्ष जाली. 2001 plan आज पासून जायना. Who are suffering? 2000 regional plan तुगे अजून देखून तो जायना. 2021, 2022 plan अजून देखून सगळे एबियन्स आहा. 20 years जाले. Plan full implement जाला ना. 2022 full plan implement जाला. Implement जाला तो कोटा गेली. On agriculture, on change of zone on agriculture country गेला. And that is 16B. But Speaker sir, talking about issues on regional planaची reach. Regional plan एक बरो new regional plan कर. Issues आहे त्याला कोण सफर जाता. 2000 प्लॅनाचे सेटलमेंट जाला. 2021 तेगे डिस्क्रिपन्सी हा. तो सामान्य मनीस आहा तो त्रास पडटा का. व्हडले मनशांक, व्हडले बिल्डरांक, व्हडले कन्वर्शन जालें तांकां त्रास पडना. बारक्या मनशांक कोण 2000 प्लॅनाचेर ना तो 2021 प्लॅनाचेर हिंग सेटलमेंट आहा थिंग सेटलमेंट ना. बारीक मनीस सफर जाता. आय नो वन केस आमगे कुडतरींत एक केस जाणो असो जायती केसीस आसले. तो बाबा गोरकारो सयत येता. रिटायर्ड आमगे प्रोफेसर तो टीचर ग्रामीण म्हणून जालो. तो ही वॉन्ट्स टू construct a house. He can't construct. Small cases you had said, Speaker sir, small cases you said you would give.
There was an assurance in the House that small cases would be considered. Finally, we go to 16B. 16B चे पासून they are under court scrutiny. 16B चे देखून त्याचे problem solve जायना. But I would request the ministers, at least small cases, genuine cases where there are houses of people, clear those cases. Zuari land on, कांय देखून तेंगे change of zone जाता, तेंगे soil जाता. आमगे बारीक मनशाक कित्याक जायना? हे दवरले आतां जाला. Speaker sir, it is a right of a small man, of a genuine citizen to get to construct a house. एक house म्हणल्यार कितें आसता? House म्हणल्यार तेगे lifetime achievement आसता. पुरो Alex. जालें 2 मिनटान काबार करता. स्पीकर सर, टावन प्लॅनिंगाचेर उलयता आसतना मडगांव हावसिंग बोर्डान आमगे एक दोंगर आख्खो सेटलमेंट केला. दोंगर वयर पासून सेटलमेंट केला. म्हाका सद्दां आसा दोंगरा टॉप ऑफ द हिल पासून सेटलमेंट केला. कितें चलता? दॅट तो पट दोंगर आहा तो दुसरी सायडीन संसद आहा, हे सायडीन हावसिंग बोर्ड आहा. हावसिंग बोर्डान जर तर बिल्डींग बांदिली, नेक्स्ट सायड ऑल्सो विल आस्क यू बिल्डिंग्स ऑन द अदर सायड. तो सेटलमेंट आहा तो कोण सेटलमेंट केला, कितू केला? द स्लोप इज सो स्टीप, यू कॅन्ट इवन फॉरगेट क्लायमिंग. ते दोंगराचे आमी ल्हान आसतना चडटाले, हात म्हणटा जावपाना चडपाक. Speaker sir, I would request the minister to inquire and remove that settlement what is there. Why it is kept for so long? I have written to you on this. The letter must have reached our office by now. Speaker sir, talking about all these things, finally, posterity kam kit dotle. We are accountable for it. Somebody has to raise this issue, somebody has to get this down. Why? The dongar pade ha to is a full sponge dongar. उदो पडे आहा तें उदो रिटेन जाता आनी 5 सालां काय ना ऑल द संस्था ते संस्था लागून ऑलरेडी हें उलयलां तो संस्था लागून वॉटर टेबल पेडे जाला. बट वेजिटेशना शिरी पडटालें, ड्रिंकींग वॉटर शिरी पडना जाल्यार वेजिटेशना पळय शिरी पडटा. लास्ट एकूच उरला म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन जालें ना. तो आज 5 मिनट देखून दिलें ना स्पीकर सर तें उलोवपा सारकें. 15 मिनटं उरयलें. आनी 2 मिनटां. स्पीकर सर, म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचेर उलयतना संस्था म्हणटा आनी उलोवपाकूच जाय, ना जाल्यार इट इज अ क्रायम एगेन्स्ट माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. तो आतां मुगे म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनांत म्युनिसिपालिटी मारगांव म्युनिसिपालिटी आहा तो चीफ ऑफिसर काडटा. इवन आमगे 3 वॉर्डांत हें पासून दिना, लेबर पासून दिना. फायनली वी हॅव टू पूट लेबर एंड गेट वर्क डन. ऑल द टायम ही सेंग ताका मडगांव घालपा जाय, कोण म्हण फातर्डा घालपा जाय. सो लेट दे बी फिक्स्ड डेज फॉर वर्कर्स टू बी गिवन फॉर ईच वॉर्ड. सो आय वूड रिक्वेस्ट, नाल्यार हुंय फोन मारलो, ताका फोन मारलो, तो म्हणटा मडगांव आहा, तो म्हणटा आनी हुंय आहा. Tell the chief officer, give instruction to chief officer that staff to be given for everybody for cleaning everything, even the machinery. Tanko cutting machine ha kitya, there is disparity. Social म्हणटा आतां कितू वर्स जाली. It is a very easy subject, politics use करपाक. The other side, my friend side, they are picking up on me. Social जाल ना म्हणून. They were there for so many years in power. They could not do it. Now you have an opportunity. I have supported you. Do it. I supported previously also to do it. But संस्था हो issue solve जावपाक जायो. कित्याक आतां काकोरा प्लांट येता. Speaker sir, I got one important point. काकोरा प्लांट येता. काकोरा प्लांटांत आमगे गार्बेज घालो मेळटा जाल्यार आमकां बेनिफीट दिवपा मेळटा जाल्यार चोवपा जाता. I would request the minister look into the proposal to send garbage, because संस्थेर पळय आतां सद्या गार्बेज जाल्या ती गार्बेज पड accumulate जाता daily basis. That garbage is not being treated. So the existing building मोडों लागला, existing shed मोडों लागल्या. It is the job, it is not my constituency. My garbage you all are not taking. It is not my constituency, or rather it's not our constituency. I cannot say my constituency, मुगे बेस नहीं थे. We are not taking our garbage, we have to suffer the brunt. So I want an assurance from the minister, exactly कित जात होतें संसदेचेर. गार्बेज आमगेली काकोरा धाडो मेळटा, नाल्यार आमकां आनी प्लांट घालपा मेळटा, कितें तें मातशें स्पेसिफाय कर. हें ऑड डिमांड करतलो तुका आन्सर. स्पीकर सर, आनी तुवें म्हाका 15 मिनट दिले, आनी 1-2 मिनट दिवपा जाताले, तूं दिना जाय म्हणून हांव बसयतां. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, हांव कट मोशनाक सपोर्ट आनी डिमांडाक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 48
हेल्थ सर्विसेचेर उलयतां. स्पीकर सर, म्हाज्या मतदारसंघान ओल्ड गोवा हेल्थ सेंटर आसा, एकदम बारीक रुमाचें आसा. थंय दुसरो पेशंट येयल्यार तांकां इतलो त्रास जाता, तांकां खंयच्याय परिस्थितीन सारकी तेंची कॅर घेवपाची सुविधा बरी जायना. म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा स्पीकर सर, ते खंयचेय तरी दुसरे एक मोठ्या जाग्यार मातशें शिफ्ट करून त्या लोकांचें कॅर घेवचें, कारण ते एक सामकेंच ल्हान आसा आनी थंय 2 मनीस येयले तिसरे मनशाक उबो रावपाक मेळना अशी सद्याची परिस्थिती आहा. जेणे करून लोकांचें मातशें बरें जातलें, लोकांचें कॅर घेवपाक मेळटलें अशें म्हणून एक मोठ्या रुमान खंय तरी शिफ्ट करचें अशें म्हणून मागता स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आमच्या कुमारजो गांवांत हेल्थ सेंटर आहा. त्या हेल्थ सेंटरान अशें जालां, एक दीस डॉक्टर आसा जाल्यार एक दीस नर्स ना. ते आयाराम गयाराम, म्हाका कळना थंय कितें चलता तें. स्पीकर सर, मातशें थंय कॅर घेवपाची गरज आहा आनी मातशें लक्ष घालपाची गरज आहा, कारण मंडे टू फ्रायडे पर्यंत बाबा डॉक्टर सारके येता काय ना हेजी मातशी खंय तरी एक नोंद घेवपाची गरज आहा. हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागतां ताणें एक मातशें थंयसर लक्ष घालचें, कारण आमच्या लोकांक खूब त्रास काडचो पडटा. कुमारजुवा आमचो मतदारसंघ खूब व्हडलोय आसा आनी कुमारजुवा गांवांत एक जवळ जवळ 5,000 म्हणजे जवळ जवळ 10,000 लोक रावता. तर मातशें हेजेर एक लक्ष घालचें. स्पीकर सर, तशेंच आमचें सांतिस्तेव एक मोठो गांव, हो आयलंडान पडटा आमचें. थंय आमचें हेल्थ सेंटर आसा. त्या हेल्थ सेंटरान अपग्रेड करपाची आमकां गरज आहा, कारण थंय कांय सुविधा व्हडलीशी कांय ना. तरी सुद्दां आमी लास्ट टायम आमी स्वता जावन कॅर घेता. कोणाक कितें जाय जाल्यार कितें पावपाचें जाल्यार आमी स्वता पळयता. पण सरकारान हेजेर मातशी दखल घेवन स्पीकर सर मातशें जाता तितले बेगीन तेजेर मातशें कॅर घेवचें. स्पीकर सर, सगळ्याच्यान एक म्हाजो एक व्हडलो रिक्वेस्ट आसा. स्पीकर सर, आमचे दिवाडे बेटार हे 2 हेल्थ सेंटरां आसा. जेन्ना आमची सदांच वार थंय एकूच आमकां अडचण आसा, कारण आमकां थंय ब्रीज ना. वाशे वयले लोक, नार्वेचे लोक जावं आमचे दिवाडेन 2 हेल्थ सेंटरां आसून सुद्दां आमचे 2 पंचायती आसा, तरी सुद्दां आमकां सुविधा मेळना, कारण ती वार फेरीबोट प्रॉब्लेम आसता, लोकांक भरपूर त्रास जाता, ती रातचे धांकूच बंद जाता. म्हणून आमकां म्हाज्या हेल्थ मिनिस्टरा कडेन सारकें एक काळजांतल्यान रिक्वेस्ट आहा, आमकां एक 10-15 बेडीचें जें तुमकां कशें जाय तशें आमकां एक हॉस्पिटल थंय बांदून दिवचें, जेणे करून कोणाक जर त्रास जालो, जेणे करून बांबोळे आमकां GMCन येवपाक मेळना, त्या टायमार थंय तेजे कॅर घेवन तो मनीस आमचो वाचचो. ह्या खातीर सामकें तुमकां एक मनांतल्यान हांव रिक्वेस्ट करता, कारण खूब गरजेचें आसा. आनी आतां पावस झडलो जावं फ्लड येयलो, त्या फ्लडाच्या टायमार काय फेरीबोटी लागूंकूय मेळना, त्रास जाता. ह्या सायडीन लोक पावना, हॉस्पिटलान वचोंक मेळना, सगळी सुविधा बंद जाता. म्हणून बेगीन जाता तितले बेगीन आमकां थंय एक ल्हानशें आमकां हॉस्पिटल आमकां दिवचें. 24/7 24 तास आमकां डॉक्टर दिवचो अशें म्हणून स्पीकर सर तुमच्या मार्फत हांव सांगूंक सोदतां. स्पीकर सर, आनीक मायणा केप्यां एक सब हेल्थ सेंटर आसा. जी बिल्डींग जी आसा ही खरोखरच ती बिल्डींग जर पळयत जाल्यार तुमी भितर उमऱ्यार सुद्दां सरचे ना, कारण ती बिल्डिंगेची जी परिस्थिती जाल्या ती आयज कोण पळोवंक शकना अशी परिस्थिती आहे. थंय एक गव्हर्मेंट हाय स्कूल आसा, ते थंय जर शिफ्ट जर केलें जाल्यार खुबशे लोकांची बरी सेवा जातली. कारण हांव ह्या कावऱ्या गांवचो हांव थंयसरलो, म्हाजी जन्मभुमी ती. कावरे जे गांवान आसा त्या गांवान जवळ जवळ 100 डेंगूचे केसी सांपडलेले आसा, जवळ जवळ 100. कारण त्यो 100 केसी जेन्ना सांपडल्यो तेन्ना हेल्थान जेन्ना सांगलें, हेल्थान कांय कॅर घेवपाचें सोडलेलें आसा. वार तांकां रिक्वेस्ट सुद्दां करून त्या लोकांचे हाल जाल्ले आसा. जाता तितले बेगीन थंय काळजी घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर. आनी हेजेर डेंगूचेर कंट्रोल हाडपाची आमकां जाता तितले बेगीन गरज आहा अशें म्हणून हांव तुमकां एक सारकें काळजांतल्यान हेका सरकारान ताबडतोब तेजो जाता तितले बेगीन एक विशय हातीन घेवन आनी तेंच्यांनी करचो. स्पीकर सर, त्याच बरोबर डिमांड नंबर 58 हांव उलोवंक सोदतां. स्पीकर सर, ओल्ड गोवान आमची अंगणवाडी आसा. स्पीकर सर, ह्या अंगणवाडीची लास्ट टायम 84 अंगणवाडी 84 नंबर 84. स्पीकर सर, लास्ट टायम हांवें मे म्हयन्यान एक ते कंप्लेंट दिली की अंगणवाडीची जी स्ट्रक्चर आसा, जी अंगणवाडी आसा हेका मोठ्यो शिरो पडलेल्यो आसा. मिन्स व्हडले हे गेल्ले आसा, ते केन्नाय कितें अनर्थ जावंक शकता. स्पीकर सर, हे हांवें स्वताक पर्सनल वचून लेटर दिल्लें आसा डिपार्टमेंटाक. आयज पर्यंत तेजी कोणी कॅर घेतले ना. हांव स्वताक वचोन
स्कूल स्टार्ट जावच्या पयलीं वचोन थंय ताडपत्री घालून तांकां जशें जाय पळय तशें हांवें टेम्पररी केल्लें आसा. पूण कितें अनर्थ जावच्या पयलीं हेजेर बारकायेन लक्ष दिवन जाता तितले बेगीन करपाक. कारण तुमी जाण आयज माणकुली आमची बरी शिकोवंक येता, थंय अंगणवाडीन येता, आमची फुडलो फ्युचर त्या बद्दल तुमी भरपूर जाता तितली आमकां केअर घेवन ती जाता तितली बेगीन आमकां करून दिवची अशें म्हणून मागता सर. स्पीकर सर, थँक्यू. माननीय आमदार उल्हास तुयेकर. स्पीकर सर, हांव डिमांडांक सपोर्ट करपाक उबो रावला, तशेंच कट मोशनाक ओपोज करता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 48 हेल्थ. खुबश्या कोवीड टायमार प्रायवेट हॉस्पिटल तशेंच हॉस्पिसियोन कोविडान खातीर खुबशे लोकांक मरण पावलें. सरकारान एक स्कीम काडली की त्या लोकांक कितें तरी मदत करपाची. त्या कारणान त्यांच्या फॅमिलीच्या लोकांनी ह्या स्किमी अंडर एप्लाय केलें सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान ही केस हेल्थ सेंटराक धाडली, हेल्थ डिपार्टमेंटाक. आतां हेल्थ डिपार्टमेंट म्हणटा की त्यो केसीस आमच्या हितून रजिस्टर जावना. अश्यो कितल्योश्योच 200 सुमार केसी ह्यो पेंडींग आसा. हांव मागता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की अशा लोकांच्यो ज्यो केसी आहात त्योय तांकां मदत करून दिवची म्हणून. स्पीकर सर, म्हज्या मतदारसंघात नावेलीन 5 पंचायती येता. 2 पंचायती खातीर नावेली हेल्थ सेंटर आसा आनी 3 पंचायतींक दोन पंचायतींक मायना कुर्तरी हेल्थ सेंटर. हें हेल्थ सेंटर जवळ जवळ 5 ते 6 किलोमिटर पयस आसा. जेन्ना ह्या लोकांक जेन्ना कसलें काम जाय तेन्ना तांकां खुबशे पयस वयचें पडटा. ह्या खातीर आमच्या रुमडामळ ह्या पंचायतीन हेल्थ सेंटराक सुद्दां जागो एवेलेबल करून दवरले कडेन आसा. हांव मागता आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरा कडेन की तेणी हें आमच्या लोकां खातीर हेल्थ सेंटर करून दिवचें, कारण थंय जवळ जवळ 30,000 सुमार लोकांची लोकवस्ती आसा. तशेंच खुबश्या आमच्या हॉस्पिटलान जेन्ना एमर्जन्सी जेन्ना कितें जाता तेन्ना लोक खुबशे आबूज जाता आनी कोणा आतां मेळचें. पेशंट हो बरो जावपा जाय खातीर ते आमदाराक हेल्प मदत मागता. हेच्या पयलीं अशी कमिटी आसताली ती हॉस्पिटल कमिटी, आनी ते आमचे सामाजीक क्षेत्रांत काम करपी लोक हे कमिटीचेर आसताले आनी लोकांक रोखडेच तांकां एवेलेबल जावपाक मेळटाले आनी तेंचे खुबशे अशे प्रश्न सुटावे जाताले. तेन्ना ती हॉस्पिटल कमिटी ही जाता तितली बेगीन जाल्यार खुबशे लोकांक तेजो बरो फायदो जातलो. त्याच प्रमाणे डिमांड नंबर 58 वुमन एंड चायल्ड. आमच्या सरकाराची एक स्कीम आहा, फर्स्ट गर्ल चायल्ड आनी सेकंड गर्ल चायल्ड हांकां ममता स्किमी अंडर फायनान्शियली हेल्प 10,000 रुपया मेळटा आनी सरकारान आमच्या 5,592.50 lakhs रुपीज हाका एलोट केल्ले कडेन आसा. पूण 10,000 ही स्कीम खुबशी 10,000 जे पयशे मेळटा ते खुबशे कमी आसा. हे कितें तरी वाडोवन तांकां दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे खुबश्यो अश्यो म्हाज्या मतदारसंघात अंगणवाडी आहा. हेंचे हांवें जेन्ना विजीट केले ते खंयचे तरी भाड्याचे खोलीन आसता जावं खंय तरी एका बारीकशा रुमान जे खुबश्यो अशे बसपाक सुद्दां भुरग्यांक त्रास जाता अशा जाग्याचेर ह्यो अंगणवाडी चलता. सो ते अंगणवाडी खातीर सरकारान ज्यो स्कुलांनी ज्यो प्रायमरी स्कुलांनी ज्यो फॅसिलिटी मेळटा त्यो तांकां सुद्दां मेळपाची खुबशी गरज आसा. आमच्या सरकारान एक स्कीम बरी काडल्या, रिटायरमेंट बेनिफीट स्कीम फॉर द अंगणवाडी वर्कर्स आनी हेल्पर. जेन्ना हे लोक खुबशे काम करता, टिचरी ज्यो महिला आसता आनी त्यो जेन्ना रिटायर जाता तांकां वर्कर्सांक 5 लाख आनी हेल्पराक 3 लाख मेळटा. इतली वर्सां सेवा करून सुद्दां तांकां कमी प्रमाणान तांकां फायनान्स मेळटा. तो जवळ जवळ वर्कर्सांक एटलीस्ट 10 लाख आनी हेल्परांक कमी कमी 5 लाख तरी मेळपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या सरकाराची आनी एक स्कीम आहा, ग्रांट्स इन एड्स टू प्रोवायड फायनान्शियल असिस्टंट टू महिला मंडळ वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप. जेन्ना हे सेल्फ हेल्प ग्रुप हे 10-20 बायलांचो ग्रुप जाता तेन्ना तांकां 20,000 रुपया मेळटा. सो हे 20,000 खूब कमी आसा. हे सुद्दां ह्या महिला खातीर वाडोवन दिवपाची गरज आसा. तशेंच आमच्या प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना म्हणून आसा. ही जेन्ना महिला, गरीब महिला जेन्ना प्रेग्नंट जाता ताका एक आदार म्हणून सरकार 5,000 दिता. ही सुद्दां स्कीम बरी आसा, पूण ती कमी 5,000 आसल्या कारणान हे सुद्दां कितें तरी मानधन तेंचें कितें तरी वाडोवपाची गरज आसा. सरकाराच्यो खुबश्यो स्किमी ह्यो महिला खातीर आसा, जावं ती लाडली लक्ष्मी, गृह आधार, ज्या खातीर सदांच महिला ह्यो BJPच्या सरकाराक सदांच धन्यवाद दिता. आनी तेंचे ज्यो स्किमी आसा ती म्हारगायेच्या निमतान तांकां गृह आधाराक जे 1,500 मेळटा
वो खंय तरी वाडोवन एटलिस्ट 2000 तरी जावपा जाय, कित्याक म्हारगाय वाडले कडेन आसा. म्हाजा ह्या खातीर सरकारा कडेन विनंती आसा आमच्या मिनिस्टरा कडेन की जाता तितके बेगीन ह्या महिलांक ह्यो 2000 रुपया तरी वाडोवन दिवपाची गरज आसा. तशीच जी लाडली लक्ष्मी स्कीम ही जे मेळटा ती केन्ना केन्ना खूब लग्न जावन मेळटा तेन्ना एक सामान्य लोकांक एक अपेक्षा आसता की आपल्या चेडवाच्या लग्नाक ह्यो एक कितें लाख रुपया मेळटा तो टायमार मेळपा जाय. हो टायमार मेळपा खातीर खूब प्रयत्न जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या सालसिटीन वुमेन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट ऑफिस आसा, जे ओल्ड कलेक्टर बिल्डिंगेन आसा. तेन्ना लोक ही लाडली लक्ष्मीची फॉर्मां जावं गृह आदाराची फॉर्मां हाडपाक येता तेन्ना तांकां सांगता ही फॉर्मां ही पणजे मेळटा म्हणून. त्याच प्रमाणे तेंची ती फॉर्मां भरतकूच सुद्दां ही जर थंय दिवपाक गेले जाल्यार ती फॉर्मां पणजे दिवची पडटा. तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन की ही फॉर्मां सालसिटीन एवेलेबल आसची आनी सालसिटीन घेवपा खातीर तो तांकां दिवपाची गरज आसा, कारण लोकांक पणजे येवचें पडटा. त्याच प्रमाणे TCP डिमांड नंबर 58 उलोवपाक सोदता की मडगांव आनी हे नावेली सामके तेंकोन आसा. आनी मडगांव जर एक जाग्याचो रेट आसा तोच तो आमच्या तेंकोन नावेली सुद्दां त्या जाग्याचो रेट सेम आसा. जाता कितें की मडगांवान जेन्ना तर कोण तरी एक डेव्हलपमेंट करपाक सोदता तेन्ना ताका 200% जावं 300% तेचो FIR आसता. आनी तेच्या तेंकोन जो आसता पंचायतीच्यान तो पंचायती असल्या कारणान ताका 60% FIR मेळटा. कॉस्ट ऑफ द कन्स्ट्रक्शन जावं जाग्याचो रेट हो सेम आसता पूण तेजेर खंय तरी अन्याय जाता. सो अशे नियर बाय ज्यो पंचायती आसता तेंकोन म्युनिसिपालिटीक हेका सुद्दां खंय तरी FIR चड दिवपाची गरज आसा. हांव अशें आमच्या मिनिस्टरा कडेन मागता आनी हे म्हाज्यो ज्यो मागण्यो आसा पूर्ण जातल्यो अशी अपेक्षा धरता. माननीय आमदार बेंजी वेगस. Speaker sir, I hereby stand to oppose the demands and support the cut motions. Speaker sir, पयली सुवातेर 1970.20 crores budget हे पाटी हेल्थाचो आहा. 12.86% increment केल्लो आसा, which is a very good appreciable thing. हेल्थाची कामां आनी बरे भाशेन जातली. So I would like to appreciate the department for an increase in this budget. On demand 47, GMC ची हांव चड उलोवपा ना because everyone has cleared most of the things. But GMC has got one of the finest cardiac center, and I think this department owes a very good job what they have done along with the minister and the entire team. I think it is very much appreciated. पहिले आमकां दुसरे स्टेटीनी वचपा पडटाले, so we have saved a lot of revenue by doing this. So this is one of the capital outlay which has actually gained profits in terms of budget. My only request is, हांव जेन्ना थंय गेल्लो, what I have seen is a few staff, एक 15 staff आहा जे कार्डियक सेंटरान आहा. They have been working with you and with the department. Would like to make sure that if these guys can be made permanent, तेंगेलो job permanent करपाक, because they are the backbone of our cardiac center, and because of them Goa is proud today. So the request is to get them permanent. Demand number 49, psychiatric and human behavior. Speaker sir, GMC has got pediatric neuro rehab center. बाणाले तशें सावथाचे सगळे लोकांक GMCन वयचे पडटा. I would like a specific demand if we can start the similar pediatric neuro rehab center in South Goa District Hospital. आमकडे जागो आसा. तितून डावन सिंड्रोम भुरगीं जीं आसा, खुबशे डावन सिंड्रोम भुरग्यां आतां वाडटा. पेरेंट्स आर हॅविंग, दॅट इज हॅपनिंग बिकॉज ऑफ फूड. आमगेलो जो फूड कल्चर आहा ताका लागून हॉर्मोनियल चेंज जावन ही डावन सिंड्रोम भुरगीं आजकाल वाडटा. So I think ये pediatric neuro rehab center in South Goa District Hospital is actually going to be a blessing for everyone who are suffering, with this. I would not use the word suffering, but parents have to take care of this kind of children. So having this center in South Goa District Hospital would really be a blessing. Scheme for mentally disabled आहा आमचे कडेन percentage आसता the type of disorder. हे भुरग्यांक आनी हे एडल्ट्सांक जे पयशे मेळटा गव्हर्मेंटाचे, ते पयशे हाडूंक तेमकां खूद वयची पडटा. अ चेंज इन द पॉलिसी. पेरेंशियल सिग्नेचर म्हणजे पेरंटांनी तुका जाय जाल्यार पंचायतीक कोणाकूय एकल्याक घेवपा जाता, सो टू व्हेरीफाय. बट पेरेंशियल सिग्नेचर टू बी इन्क्लुडेड
and to make part of it, because it becomes so difficult sometimes to control this kind of patients, and temko banka ospak and the push kardbak, it becomes very difficult. I have personally faced 2 people from my own village, so I think a parental signature to be introduced for getting their scheme would be a help. The major issue here is police कडेन ambulance या police कडेन गाडी आसना. असले पेशंटांक मेंटली अनस्टेबल पेशंटांक जेन्ना आमी IPHB व्हरपा सोदता, वी कॉल अप द हेल्पलायन or we call up 108. Enka police asna, police मेळना आमकां. So if we can have one vehicle for the whole south, if we can have one vehicle for the whole south, especially for these kind of patients with trained staff how to handle them, and a helpline number under 108, if we can have a criteria how we have fire, we have ambulance, a criteria only for these kind of patients, that could be of help. Under demand 51, South Goa District Hospital till today does not have dental services. Speaker sir, adding up dental services into the South Goa District Hospital will cater to a big requirement of the people of South Goa. Demand number 48, health services. Speaker sir, Delhi Mohalla Clinic mun concept chalu zala. It is known all over India as well as it has gone across globally. So, Speaker sir, Mohalla Clinic is a 24 hours clinic where doctor services, small clinic, आमचे primary health center आहा तसेच ते. I would like to support the department and Honorable HM. If you all want to start an Mohalla Clinic, then Benaulim Constituency would like to support by giving a premises which we have, and we could start a Mohalla Clinic concept. It could be a similar health center but with a 24 hours doctor support. Senior citizen, Speaker sir, what we have seen is senior citizen DSS कार्डाचे benefit आसा, पण senior citizen बारीक गोष्टींक travel जावपाक खूब त्रास जाता. If we can add in the DSS scheme monthly consultation support via our sub health centers, via our RMDs, we can add monthly consultation support door to door. म्हणजे घरा कडेन येवन तांकां जरी तरी पडपाचो सपोर्ट जरी तरी आमच्यान अरेंज करपा जाता, that would be a great boost to our DSS as well as to our health system. Speaker sir, 100 years वर्षां कोणाक मेळना. बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 जाण सिनियर सिटीजन्स ऑफ 100 years आसा. म्हाका दिसता गोंयभर थोडी आसतली. So senior citizens of 100 years and above to be given unlimited medical benefits, home care facility, door to door consultation, and no limit under DSS. This is a demand so that we respect this age, and I hope they are going to live a longer age, and amkai sogla age medchi mun. But if we can have a special criteria for 100 years plus senior citizens. So goyat chod aschi na, but if we can do that, it will be one of its kind, I think, in India, if we do this, and it will, I think, come under your hand. Coming under my constituency, Speaker sir, staff shortage asa. Kavelosim sub centerank male worker 3 वर्सां जाली or post lapse जालो. I would request these staff to be given to me. In Carmona, we need in our RMD एक MTS कमी आसा, sub center Carmona एक MTS कमी आसा. Varka everything is good. Benaulim 2 sub center आसा. One is fine. एक Mondo जो sub center आसा, तितू female worker कमी आसा आणि 1 MTS. Kolwa everything is good. Seraulim सब सेंटरान एक मेल वर्कर आणि एक MTS कमी आसा. Total 7 staff shortage in my Benaulim constituency. If I can get an assurance that we can cover up this within the monsoon. Speaker sir, ASHA, ASHA, accredited social health activists. ही स्कीमी दुसरे स्टेटीनी चलता. 1000 populationाक एक ASHA activist they are providing. I think 50% central government pays, 50% the state pays. We could try to activate this scheme in our state through your good hands. I think this could help us in a big way. Time to time when pandemics come, I think this ASHA activists could play a vital role if we have them in Goa. Demand 53, FDA. We have seen that FDA online certification is a very good portal and very nicely designed, and I was myself trying to find out faults to see if something improvement, but I couldn't find out faults. One thing what we see in the FDA procedures now is inspection procedures.
if we can try to streamline inspection procedures online inspection procedures, so there is no human interface, and when there is no human interface, corruption can be mitigated from there. So basically, as of today, there is no firm methodology for FDA inspections. कोणूय एकूच विलेजी जाल्यार विलेजी वयता, एकूच सिटी जाल्यार एकूच सिटी वयता. So uniformity geographically FDA inspections जायना. So if we do it online, then it becomes for all constituencies, and equally, I think it will come under a portal. FDAचे सद्याचे thought process आहा, it is looking at punishment, but I think we need to motivate and change the mindset of our FDA officers. FDA officers' mindset should be more of surveillance oriented. Surveillance is the key. Surveillance केले जाल्यारू कोणू तुका violate करपाना. But punishment focus करून गेलो जाल्यार we are not able to improvise the system. I think this is the message which has to be going out. Demand 54 TCP जायते आसा उलोवपाचे TCPचेर, but I will cut it short. Orchard subdivision plots. Department has been giving NOCs to sell individual plots, orchard plots. Yes, so I think we need to bring a stop to this, because this is leading to buying of plots and then giving water and electricity to the Health Act. So we need to bring a stop to this. Speaker sir, सदांच जेन्ना कोणूय इल्लीगल करता तेन्ना ओनराचेर पेनल्टी येता. एक ओनर जोरी तोरी एक प्लॅन एप्रूव करपाक घालता, ते प्लॅनाचेर कितें रॉंग जालें जाल्यार ओनराचेर येता. बट आय थिंक वी नीड टू कन्सिडर प्लॅन पास कोण करून हाडटा. जे इंजिनियर आहा, जे आर्किटेक्ट आहा, जे कोण ड्रॉईंग करता आनी प्लॅन पास करता, दे आर द वन ऑल्सो इक्वली रिस्पॉन्सिबल, कित्याक ते इंजिनियरींग आनी ड्रॉईंग रॉंग केले करून आनी ते पास करून हाडटा. समटायम्स अ ले पर्सन does not even know what is there in the plan. ताका drawing करून दिल म्हूण. So due to their mistakes, a lay person has to face problems and penalties. So we need to consider this. I just have two more demands. Very important, because the TCP minister and health minister is the same. There is a big issue all over Goa. Access for ambulance in an emergency. जे भाशेन आमी हेल्थाची प्रॉब्लम सॉल्व करपाक आमी एक एक्ट हाडलो, इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर दिवपाचो थ्रू हेल्थ एक्ट. Since TCP minister and health minister is the same, mandatory ambulance access to be introduced in that health act and make a provision where we can ensure that an ambulance reaches to the doorstep, to the nearest doorstep. If we can find a way for this, then this is the best time, because both the portfolios are being held by the same minister. Demand number 58, very important, Speaker sir. There was a meeting, and in the meeting Goa state has given specific observations. In that observation, Speaker sir, Goa has declared that all AWCs have drinking water facilities and toilet facilities. Speaker sir, sad to say that in my constituency, Per Saravlim AWC ha, tintu toilet facility na, light facility na, and water na. It is because it was built by the ZP. So internal departmental issues are lagon udok, light आणि toilet facility azun na. But this document says that all AWCs. So this is wrongly written here. आणि मोबर गव्हर्नमेंट प्रायमरी स्कूल आसा, कावेलोसीम मोबर GPS आसा, तुही टॉयलेट फॅसिलिटी ना. आय वूड डिमांड टू गेट दिस डन by the end of monsoon, so at least in the next 3-4 months. Last, rent, Speaker sir, already been spoken, but rent needs to be reconsidered, because 4,000 rupees, 3,000 rupees rent asta. Government is giving 1,000, Panchayat gives 1,500. The staff actually pays the remaining rent to get this in. So I think the state has already proposed to the center. We just have to push this out. Very specific last demand. Demand number 68 for forest. Speaker sir, फॉरेस्टा प्रोसिजरा प्रमाणे जेन्ना कार्पेंटर्स बाणाले कार्पेंटर्स खुबशे आहा ते तेमगेले बिजनसाक लागून ते फॉरेस्टा कडेन वयता एंड दे एप्लाय फॉर फेलिंग एंड रिमूवल ऑफ ट्रीज. फेलिंग एंड रिमूवल ऑफ ट्रीज चॅप्टर 5चेर para 9 under para 9 sub para 3 the tree officer shall give his decision within 60 days from the date of receipt of the application. So this clause is there. This clause is there, and the department makes maximum use of 60 days to give their file. I have been told जेन्ना senior Mont Cruz आशिल्लो तेन्ना तेणे 7 days भितर हे करपा लागलोलो तो. I would request to bring an amendment to this. This will help all the carpenters and everyone. हे 60 days एका लागून ती फायल उरता. हेर कांयच काम व्हडलें आसना तिका.
सगळें डॉक्युमेंटेशन करून इन्स्पेक्शन करून फायल हाडटा बिकॉज ऑफ दीस 60 days criteria. If they can bring it to 7 days, after this they still take another 10 days to give you the transport license. So 60 plus 20, 15 days mula good 80 days आता. If this can be reduced to 7 days, this will be a great assistance. Last. Because of Bondla Wildlife Sanctuary, I think already our colleague has already spoken about wildlife sanctuaries, but I think this is the right time to put capital outlay into Bondla Wildlife. Capital outlay Bondla Wildlife घालून एक business plan करपाक for Bondla. You can associate it with other foreign countries and look at revenue earning model on this Bondla. I think this will be my last demand. Thank you, Speaker sir. माननीय आमदार विनेश बोरकर. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Demand number 47 GMC. Speaker sir, जेन्ना हांवें GMC विजीट केली, कंडिशन खूब पॅथेटीक आसली. जे मेंटेनन्स जावपाक जाय GMCचे रेग्युलर बेजिसाचेर ते मेंटेनन्स जावना. तशेंच टॉयलेट बीन पळयल्यार टॉयलेटाची कंडिशन तितली बरी नासली, फॉल सिलींग पडलेली. तशीच CCUन जेन्ना हांव गेलो एक पेशंटाक विजीट करपाक, CCUची AC एअर कंडिशनरींग पासून चलनासली. सो हे रेग्युलर बेजिसाचेर मेंटेन जावपाक जाय. जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा जो हेजो GMCचो तो मेंटेन जावपाक जाय. तशेंच डिनाचें ऑफिस, जे डिनाच्या ऑफिसाच्या भायर ती बसून बिल्डींग तुमी पळयता आसतली तेजी कंडिशन बरी ना. सो एंटायर GMCची जी कंडिशन आसा ती इन्फ्रास्ट्रक्चर मेंटेन रेग्युलर बेजिसाचेर मेंटेन जावपाक जाय. तशेंच जेन्ना आमी पळयता कोवीड टायमार ऑक्सिजन शॉर्टेज, वेंटिलेटर शॉर्टेज, अशे कितलेशे हेजी शॉर्टेज आसली. त्या कारणाक लागून कितलेशे जाण गोंयकारांची मृत्यू जाली, तांकां मरण येयलें. सो मागता की हेज्या फुडें जेन्ना आमी पळयता फुडलें कोवीड केन्नाय वाडोवंक शकता, सांगूंक शकना. सो हे बेजीक जे निड्स आसा ते प्रोवायड जावपाक जाय आनी टायम टू टायम बेजिसाचेर लोकांक ते मेळपाक जाय. आतां सगळ्यांनी मेन्शन केला की जी बेड्स आसा हे बेड्स रेग्युलर बेजिसाचेर मेळना. हांव पासून कितलेच फावटी गेला तांकां खंय सकयल पासून हेजेर पासून न्हिदयता. हे बेजीक जे आसा बेड्स, रिक्वायरमेंट ऑफ बेड्स हे वाडोवपाक जाय. तशेंच जेन्ना आमी पळयता सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल हें बांदलां, पण आजून पर्यंत तेजें जे इनॉग्रेशन जालां पण आजून फूल फ्लॅज सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल चालू जाल्लें ना, इक्विपमेंट सारके चालू जाल्ले ना. हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हे जाता तितले बेगीन करचें आनी हेजो टायम ड्युरेशन कितें आसा तो मुद्दमून सांगचो सभागृहांत की केन्ना पर्यंत हें सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल फूल फंक्शनींग जातलें आनी आमचे सगळे गोंयकारांक बरें. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. Or duration of the House is extended by 2 hours. तशेंच स्पीकर सर, जेन्ना 2013 विष्णू वाघ जेन्ना MLA आसलो तेन्ना एक GMCची विजिटींग कमिटी म्हणून आसली. हांव रिक्वेस्ट करता की ही विजिटींग कमिटी परत हें जावची, जे करून आमी मॉनिटर करूं शकतले GMCचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं कितें प्रॉब्लेम जाता नाल्यार ती मॉनिटर करूं शकतले आनी एक बरे भशेन आमचे जे मेंटेनन्स आसा तें दवरूंक मेळटलें. कित्याक लास्ट टायम आमी जेन्ना GMCन गेले तेन्ना जी सिच्युएशन आसली की 6 म्हयने 5 म्हयने जे मेंटेनन्स जावना, टॉयलेट मोडलेले आसा, सिलींग पडलेले आसा, हें जावपाक जायना. तशेंच जे वेस्ट ट्रिटमेंट आसा, आतां आफ्टर म्हाजी विजीट जाल्या नंतर थंय वेस्ट आतां ट्रिटमेंट सारकें जाता म्हणटा, पण हे फुडें जावपाक जायना की वेस्ट हाडून थंय डंप करता अशें जावपाक जायना. तशेंच एक आनी एक रिक्वेस्ट आसली ती म्हणजे जे पेट स्कॅन खूब जाणांनी मेन्शन केलें. पेट स्कॅन GMCन येवपाक जाय, कारण खुबशे जाणांक आयज भायर वयचें पडटा पेट स्कॅन करपाक लागून आनी खुबशे पयशेय मोडचे पडटा. सो हे पेट स्कॅनूय बेगानचे बेगीन येवचें म्हणून मागता. तशेंच आमची जी आमचे मंडूर रुरल हेल्थ सेंटर आसा थंय आयज एम्ब्युलन्सी शॉर्टेज आसा
एकूच एम्बुलन्स आसा आनी ती बेजीक म्हणटा सामकी बेजीक, तितून कांयच इक्विपमेंट्स ना. सो मागता रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन की हांगा एक ALS एम्बुलन्स जावची, ALS एडवान्स लायफ सपोर्टाची एम्बुलन्स एक थंय कंटिन्युअसली डिप्लॉय जावची आनी एक बेजीक सपोर्टाची एम्बुलन्स डिप्लॉय जावची म्हणून मागता. डिमांड नंबर 48 हेल्थ सर्विसीस. आमकां खुबशे टायम पळयता आसतले आमी मेडिक्लेम करपाक लागून खुबसो प्रोसेस आसा तो आयज खूब कठीण जाल्लो आसा, खूब टायम वयता. सो मागता की हो मेडिक्लेमाचो जो प्रोसेस आसा हो फास्ट जावचो आनी बेगानच्या बेगीन आमच्या पेशंटांक बेगानच्या बेगीन मेडिक्लेमाची फॅसिलिटी मेळची म्हणून. तशेंच जेन्ना आमी पळयता एम्बुलन्स ही आयज तुमी पळयता आसतले 101 जी 108ची जी फॅसिलिटी आसा ती 101 आसा आनी तितून कितल्योश्यो ज्यो आसा ती बायक्स आसा जावं VIPचे आसा एम्बुलन्स जावं दुसऱ्यो नॉर्मल एम्बुलन्स आसा. सो अरावंड म्हाका दिसता 70 to 75 एम्बुलन्सी आसतल्यो. पण आयज ह्यो 191 ज्यो 191 आमच्यो विलेज पंचायत आसा आनी 13 म्युनिसिपालिटी आसा हांकां ह्यो एम्बुलन्सी पावता काय ना. सो मागता की ह्यो वाडोवपाक जाय, आमच्यो ज्यो एम्बुलन्स सर्विसीस आसा ह्यो वाडोवपाक जाय, जे करून आमकां टायम टू टायम केन्नाय पेशंटाक कितेंय जालें जाल्यार टायम टू टायम मेळटलें म्हणून. फुडें आमी पळयता आसतले जेन्ना APHC जे आमचे बारीक सेंटर्स आसा त्या सेंटरान खरें म्हटल्यार बेजीक निड्स प्रोवायड जावपाक जाय, बेजीक मेडिसीन निड्स प्रोवायड जावपाक जाय. तशेंच जे सिंगल बेड आयज थंय कितें जाता थंय बेड ना, सिंगल बेड तरी प्रोवायड जावपाक जाय, मेळपाक जाय. मागीर आमी गोवा नर्सिंग कॉलेज आमची जी आसा आयज तुमी पळयता आसतले नर्सिंगाक लागून आमच्या भुरग्यांक भायर वयचें पडटा, आवट ऑफ स्टेट शिकपाक वयचें पडटा. सो हांगा गोवा नर्सिंग कॉलेज आसा थंय आमच्या स्टुडंटांची जी कॅपेसिटी आसा ती वाडोवपाक जाय. ते करून आमचे हांगासले गोंयान रावनूच शिकोन आमचे हितून हॉस्पिटलांनी भरती जावपाक पावतले. डिमांड नंबर 49 IPHB. आमी जेन्ना IPHB म्हणटा हांव मागता जे मिनिस्टरा कडेन की मुद्दम IPHB विजीट जावचो, पळोवचो कितें कंडिशन आसा ती. आयज थंयची जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तेजी कंडिशन बरी ना, कित्याक आमी पळयल्ली आसा. तशेंच तो मेंटेनन्स जे टॉयलेटीचे बीन मेंटेनन्स आसा तें सारकें ना. तशेंच थंय आयज मुद्दमूच पळोवपाचें की थंय कॅन्टीन आसा काय ना तें. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की तुमी वचोन मुद्दम पळोवचें की थंय कॅन्टीन आसा काय ना तें. तशेंच जे फूड जेवण जे प्रोवायड करता, जे पेशंटाक जेवण प्रोवायड करता ते टोटल अनहायजेनीक आसा. हें मुद्दमून पळोवचें, कित्याक म्हाका कितल्योश्यो कंप्लेनी येयल्या की पेशंटांक जे जेवण प्रोवायड करता ते अनहायजेनीक आसा म्हणून. आनी तांकां सेपरेट ज्यो एम्बुलन्सी आसा थंयूय आयज शॉर्टेज आसा एम्बुलन्सी. आयज कितलेशे जाण पेशंटांक वांगडा घालता आनी व्हरता. सो फाल्यां कितें एक्सिडेंट जालो जो आनीक कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदार आसा हेजो. हे थंयूय एम्बुलन्सी प्रोवायड जावपाक जाय, खुबश्यो एम्बुलन्सी जाय थंय. आयज कितें जालें 2च कितें एम्बुलन्सी आसा दिसता त्यो सफिशियंट ना. आतां थंय वाडोवन दिवपाक जाय एम्बुलन्सी. आनी मेन म्हटल्यार थंय उदकाची सोय, जी उदक आसा तें सारकें येना, जावं तें शॉर्टेज आसा, ब्लॉकेज आसा, हें मुद्दमून पळोवचें म्हणटा. डिमांड नंबर 53 फूड एंड ड्रग्स. जेन्ना आमी पळयता फूड एंड ड्रग्साच्या बाबतींत कितलेशे आयज वेंडर्स आसा, आयज कितलेशे कट्स येता, आयज इनलिगल कितलेशे चालू आसा. हेंचेर फूड एंड ड्रग्स डिपार्टमेंटांनी पळोवपाक जाय, मॉनिटर करपाक जाय बाबा हे कितले इनलिगल्ली चालू आसा ते. आयज ते खंयच जावन दिसना. 2 ऑफिसर आसा म्हणटा नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा. आयज एकूय ऑफिसर म्हाका तरी दिसोंक ना, जावं केन्नाय न्यूजानूय येना की ते येता मॉनिटर करता पळयता म्हणून. कित्याक जे रेजिस्टर्ड फूड आउटलेट्स आसा ते 59,516 आसा. आनी जो टेस्टींग आसा, एक्शन फॉर टेस्टींग, तो फक्त 1,400 आसा. म्हटल्यार 1,400 टेस्टींग जाता आख्खे वर्सान इतले फूल आउटलेटांचो. म्हटल्यार सरकारान पळोवपाक जाय की बाबा हे फूड आमी जे खाता, जे आमी बारीक बारीक स्टॉल्सांचेर आसा तेन्ना खाता तेन्ना ते सारकें मेळटा काय ना हें मॉनिटर टायम टू टायम हें जावपाक जाय, बेज जावपाक जाय. आनी समज अशें चालूच उरलें आनी इनलिगल कितलेशे आयज चालूच आसा ते खंय ना खंय बंद जावपाक जाय. आयज तुमी पळयता आसतले वयता थंय गाडी दिसता, हे गाड्यांचेर मॉनिटरींग जावपाक जाय. आनी फूड एंड ड्रग्साचे जे ऑफिसर आसा, आयज 2 जाण ऑफिसर आसा तांकां पेमेंट मेळटा. हे 2 जाण ऑफिसर खंय खंय वयता आनी केन्ना वयता हेंय वेबसायटीचेर जावं आउट करपाक जाय की बाबा हे खंय खंय वयता ते. तशेंच एक ईमेल ID आसची, जशें TCPक लागून ईमेल ID आउट केल्ली मिनिस्टरान, तशीच सेम फूड एंड ड्रग्साक लागून एक ईमेल ID आसची जितून कितेंय कंप्लेन्स आसा त्यो कंप्लेन्स आमी नोंद करूंक शकतले, धाडपाक शकतले. डिमांड नंबर 55 म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन. आमी पळयता आसतले आयज म्युनिसिपालिटीन
लोकल जे ट्रेडिशनल वेंडर्स आसा तांकां आयज प्रोटेक्ट जायना. आयज खंय ना खंय आमचे ट्रेडिशनल वेंडर्स जे मार्केटान येता म्युनिसिपल मार्केटान तांकां आयज थंय जागे मेळना. हो व्हडलो विशय जाल्लो आसा. सरकारान हेजेर लक्ष दवरपाक जाय की आमचे जे लोकल वेंडर्स आसा, गोंयकार जे वेंडर येता आनी ते विकता तांकां खंय ना खंय सारको जागो दिवपाक जाय, सारकी मेंटेन करपाक जाय मार्केट. आयज कितें जालां, खंयच्याय मार्केटान खंय कोणूय बसता. सो जो ऑफिसर आसा तेंच्यांनी मॉनिटर, इन्स्पेक्टर कोण आसा तेणें मॉनिटर करपाक जाय. सारकी आतां वाट बीन सारकी ब्लॉक करून उडयता सगळी. हें जावपाक जायना. एक मेंटेन पद्दतीन तें जावपाक जाय. आनी जे आयज इनलिगली शॉप्सांक, आयज खुबशे शॉप आसा ते म्युनिसिपालिटीन शॉप्स आसा ते इनलिगली लीज करता. म्हटल्यार आपूण घेता, दुसऱ्यांक दिता, तिसऱ्यांक दिता, अशें जावपाक जायना. ते कोण घेता तेकाच उरपाक जाय. जेन्ना आमी पळयता वुमन एंड चायल्ड डिमांड नंबर 58, आयज लाडली लक्ष्मी स्कीम आसा. तुमी पळयता आसतना लाडली लक्ष्मी स्कीम खुबशे आमचे कोणी हें जाता, लाडली लक्ष्मी जी आसा तांकां व्हेरी इम्पॉर्टंट स्कीम आसा. आनी जेन्ना ती स्कीम आमी म्हणटा 2012 ते 2022 आज पर्यंत 24,617 ह्यो केसी पेंडींग आसा. तशेंच आमी पेंडिंगाचे जे पळयला तितून फुडें पेंडींग फॉर सँक्शन आसा 4,242 अप्रॉक्स आसा. आनी पेंडींग वीथ जेल 533 अप्रॉक्स आसा. म्हटल्यार आयज हो एलक्यू स्टार एलक्यू नंबर 121. सो इतल्यो पेंडींग केसीस आसा. आनी गेल्या त्या वर्सा जो फंड एलोकेट जाल्लो, गेल्या त्या वर्सा तो 140 करोडाचो फंड एलोकेट जाल्लो आनी तितूंचो 70 करोड यूजूच जावंक ना. म्हटल्यार आयज इतल्यो पेंडींग केसी आसा आनी ह्यो वाडत आसा. तशेंच हे फावट आयज 50% केल्लो आसा फंड. जेन्ना लाडली लक्ष्मी आमी म्हणटा इतल्यो पेंडींग आसा आनी ताका फंडूच एलोकेट केला 75 करोड. म्हटल्यार अर्दो फंड एलोकेट केला. सो लाडली लक्ष्मी स्कीम आमी डिलिव्हर करपाक पावतली काय ना काय सदांच एवरी टायम 2 वर्सां 3 वर्सां 4 वर्सां पेंडींग उरता. आनी सदांच लोक येता आमदारा कडेन येता जावं ऑफिसांनी रिक्वेस्ट करता, सेम चालू आसा. तशेंच गृह आधार स्कीम स्टार एलक्यू नंबर 007B हितून 2012 ते 2022 पेंडींग 17,135 केसीस पेंडींग आसा. आयज ह्योय खंय ना खंय पळोवपाक जाय सरकारान की हे जाता इतले बेगीन क्लियर करपाचें म्हणून थोडे डिमांड आसा. बेटी बचाओ बेटी पढाओ स्कीम जेका फंड एलोकेट केला फक्त 1,50,000. म्हटल्यार इतलो कमी फंड एलोकेट केला ह्या स्किमीक लागून. होय खंय ना खंय वाडोवपाक जाय. फुडें एकूच उरला डिमांड नंबर 54 TCP. आयज जेन्ना आमी TCP पळयता सगळे कडेन आयज TCPच्या नांवान आवाज खूब चालू आसा. पण म्हाका तरी दिसना की जे इनलिगलिटीज चालू आसा जावं हिल कटींग चालू आसा, लँड फिलिंग चालू आसा ती आख्खे गोंयभरान स्टॉप जाल्या म्हणून हें खंय ना खंय हेजेर इंटॅक्ट रावपाक जाय. जेन्ना आमी TCP डिपार्टमेंटाक कॉल करता तेन्ना TCPचे ऑफिसर कितेंय इन्स्पेक्शन आसा तेन्ना ते सांगता की तेंचे कडेन गाडयो ना म्हणून. ते म्हणटा गाडयो ना म्हणटा, पावस पडटा म्हणटा. हे आयज ऑफिसर जावन अशी स्टेटमेंटां करता, आमदाराक बसून अशी स्टेटमेंटां करता पावस पडटा म्हणून ताका लागून येना म्हणून. जेन्ना हांव गेलो एक इन्स्पेक्शनाक TCPच्या तेन्ना अशें स्टेटमेंट येयला. दीस इज नॉट रेलिवंट. आयज आसपाक जायना. ते रिप्रेझेंटेटीव आसा आयज ते टायम दिता, एक टायम दिता, तो टायमार पावपाक जाय. तांकां फोन मारून आपोवचें पडटा, तेवूय बीन आमदारान वचोन थंय. हें जावपाक जायना. ते TCP डिपार्टमेंट मिनिस्टरान हेजेर नोंद घेवपाक जाय की तेंचे जे ऑफिसर आसा, फ्लायींग स्क्वॉड आसा, कोण तांकां सांगपाक जाय की बाबा फोन येयलो जावं गाडयो ना जाल्यार गाडयो प्रोवायड करपाक जाय. आयज गाडयो ना म्हणून एक्सक्यूज दिता. हें बंद जावपाक जाय. आयज जाय तशी दोंगर कट करता, जाय तशी लँड फील करता. हें बंद जावपाक जाय. तशेंच आमचो डिमांड आसा की जेन्ना आमी एमेंडमेंट सेक्शन 17A हाडला, जो 17A हाडला प्रोहिबिशन ऑफ हिल कटींग एंड लँड फिलिंग, जो आयज तेजेर ट्रॅकिंग जावपाक जाय. आयज ते ट्रॅकिंग जायना. खंय ना खंय सगळे लोकांकूय खबर आसा हेजेर त्या पद्दतीन ट्रॅक जायना. हे ट्रॅक जावपाक जाय. तशेंच पेनाल्टीज फ्रेम जावपाक जाय तेंचेर. फुडें आमी मागता की जी 16B म्हणटा 16B स्क्रॅप जावपाक जाय. जसो विजय बाबांनी सांगलें 16B स्क्रॅप जावपाक जाय. बाकीचे MLAंनी सांगलें की हे 16B आसा ते स्क्रॅप जावपाक जाय. कारण जे आमी हाडटले ते फुडले
रिजनल प्लॅन फुडलो जो रिजनल 2031 हो इम्प्लिमेंट जावन जो लँड यूज मॅपींग आसा तो लँड यूज मॅपींग टायम टू टायम पद्दतीन जावपाक जाय. नाल्यार आयज कोणूय येता जाय तशे जाग्याचेर पेंट मारता आनी जाय तशी बांदता, हें जावपाक जायना. 16B जशें जाला कोणी येवन आपणाक जाय तशें कन्स्ट्रक्शन करता तशें जावपाक जायना. तशेंच मागता मुद्दमून जो कदंबा प्लॅटो आसा, आयज तो कदंबा प्लॅटो सानंद्र मतदारसंघाकूय लागता आनी कितलेशे फाटल्यान दोंगर आसा ते आयज म्हाका खबर ना मिनिस्टरान कितें प्लॅन केला तो आजून पर्यंत आउट तरी केल्लो ना. पण मागता की जो कदंबा प्लॅटोचेर वयर जेन्ना आदोसीम येता, मंडूर येता, कुर्का, तालावलीम येता, हे विलेज आसा ते आख्खे दोंगर आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, कॅज्यू प्लांटेशन आसा. जेन्ना मिनिस्टर म्हणटा की कदंबा प्लॅटोचेर 400 FAR वाडयता म्हणून, हांव मागता की थंय आमचो जे दोंगर आसा त्या दोंगरांचेर केन्नाच कन्स्ट्रक्शन हाडपाक दिवचें न्हू, जावं तांकां लायसनींग दिवचें न्हू. आमी तेजो विरोध करतले आनी सानंद्र मतदारसंघान अशें अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट जी आसा ती करपाक आमी दिवपाचें ना. देव बरें करूं. माननीय आमदार आंतोनियो वास. Speaker sir, I rise support, demand and oppose card motion. Speaker sir, demand number 48. Health service. The primary health center located at Kurpawada, Kortali is under tremendous pressure with an increasing number of patients being treated there. Speaker sir, a large number of industrial workers from Verna Industrial Estate who reside in rented premises in the around village also use the primary health center facility for their medical needs. Speaker sir, I demand that the structure of the health center be improved and entire center be upgraded in view of high needed bases on the said center. Speaker sir, I demand that more doctors be provided beside other facilities, including dialysis facility. Speaker sir, आमचे कोर्ताली कुरपावाडा हे हेल्थ सेंटर आसा, हांगासर आमचे इंडस्ट्रियल जे कामाक वचपी मायग्रंट्स आसा, आमचे लोकलूय आसा, हांगासर आमकां एक अपग्रेड हॉस्पिटल जाय. कारण हांगासर भरपूर पेशंट येतात आनी आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी अबाउट 1 लाख पॉप्युलेशन आसा, कितलीच एरिया आसा. ताका लागून हांव एक डिमांड करता आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा लागीं, जाता जाल्यार ताणें आमकां कोर्ताली अपग्रेड आमचे हेल्थ सेंटर आसा तें अपग्रेड करचें म्हणून. तशेंच रेजिडेंट पॉप्युलेशन एट जुवारीनगर increase in 15,000 at present. Speaker sir, there is no health facility for this huge population. Speaker sir, the majority of the residents are involved in industrial labor who are subject to hazardous work at their workplace. Speaker sir, if they are suffer from any such diseases picked up from their workplace, there is no local health facility to people Juarinagar. In view of the same, Speaker sir, I demand that health care center be started at Juarinagar to address this health concern of industrial workers who reside there. Speaker sir, Juarinagar आमचो जे मायग्रंट्स लोक आसा तो भरपूर आसा. हांव मागता आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा लागीं जाता जाल्यार ताणें आमकां हांगासर हेल्थ सेंटर दिवचें. Speaker sir, the primary health center Kansavli is a big complex and was inaugurated last year. Speaker sir, but there are no facilities. There are no sufficient staff and no requirement. Speaker sir, it is early transit hospital where patients are sent to Margaon Hospital or Chikali Hospital. Speaker sir, जेन्ना इतले व्हडले आमचे कांसावली हेल्थ सेंटर आसा
लास्ट इयर तें इनॉग्रेशन जालें पूण ताका फेसिलिटी ना. हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टरा लागीं मागता तेणें जाता तितले बेगीन हांगासर आमकां फेसिलिटी आमच्या लोकांक दिवची, नाजाल्यार आमकां कांसावलेच्या लोकांक मारगांव न्हू जाल्यार GMCन वो चिकालीं वयचें पडटा. Speaker sir, demand number 54, town and country planning. First and foremost, I wish to appreciate the decision of the Murmau Planning and Development Authority to rejecting the request of Zuari Agrochemical Limited, Speaker sir, to convert 17 lakhs square meter of land in their possession from industrial zone to settlement zone. Similarly, Speaker sir, I wish to thank the TCP Minister for suspending the OPD of Vasco Planning Area 2030. Speaker sir, this revised ODP had plenty of illegal conversion involved, including some such as no development zone converted into settlement zone and other into industrial zone. Speaker sir, I demand that Honorable Minister revert back all this illegal conversion and revert the said land to their original zones as found to Regional Plan 2011. Speaker sir, आमचे जुवारीनगरचे लँड आसा, एक्चुअली हांवें आमचे प्रायवेट मेंबर बील रेजोल्युशनान हांवें मांडलेलें आसा. हांव मागता आमच्या टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर लागीं जाता जाल्यार ताणें बेगीन हें एक्शन घेवन आमचो हो जे जुवारी एग्रोकेमिकल जे सेटलमेंट झोन आसा तो इंडस्ट्रियल झोन आसा तो सेटलमेंट झोन करचो म्हणून करपाक जाय. इंडस्ट्रियल झोन आहा तो. Speaker sir, forest, Kortali constituency lacks of good recreational garden and children park. Speaker sir, garden are considered lungs of the people. Trees in the garden keep the air clean and pure. Kortali constituency has huge industrial plants and the air emission contaminate the local airs. Speaker sir, the local breathe this same dirty air. Therefore, to clean this air, we need good garden and with many trees. Speaker sir, similarly, this garden should also have children's parks attached to it and had been done by the Portuguese in Panjim, Margam and Vasco cities. Speaker sir, I therefore demand that good garden to be provided for the Kortali constituency with children park and attached to it with fund allotted in this budget itself. Speaker sir, declaration of private forest has affected lot of people of Goa, especially the poor who wants to construct houses. Speaker sir, in Sange, a lot of ST community people will be affected because their land is declared as a eco-sensitive zone. Their life will be greatly affected. I demand Forest Minister to kindly look into the matter and investigate into the whole private forest area and eco-sensitive zone area. Thank you, sir. Yes. Shri Digambar Kumar.
I rise to speak on the demands listed before this House today and support the cut motions raised by my colleagues. Speaker sir, आयचे डिमांड्स आसा तातूंत एक डिमांड जो डे टू डे बेसिसाचेर जनरल पब्लिका कडेन संबंदीत आसा तो म्हणजे डिमांड नंबर 55 म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन. ह्या डिपार्टमेंटाचो संबंध सामान्य मनशा कडेन येता ऑन डे टू डे बेसीस. कितेंय जाय जाल्यार ताका थंय कंस्ट्रक्शन लायसन्स म्युनिसिपालिटी, ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट म्युनिसिपालिटी, आनी कसले बर्थ सर्टिफिकेट म्युनिसिपालिटी, इन्कम सर्टिफिकेट म्युनिसिपालिटी, अशे तरेतरेच्यो एक्टिविटीज ह्या म्युनिसिपालिटींत घडटात. आनी खंयचीय संस्था बरी चलतलो जाल्यार सगळ्यांत पयलीं त्या संस्थेचे वर्कर्स बरे आसपाक, त्या वर्कर्साचेर अन्याय जावपाक जायना. स्पीकर सर, आज परिस्थिती कितें आसा, सगळे म्युनिसिपालिटींनी म्हणजे जितलेय कलिग्स आसा म्युनिसिपल एरियांतल्यान येता तांकां विचारल्यार सुद्दां कळटलें, 12 वर्सां 15 वर्सां काम करपी वर्कर्स आज पर्यंत डेली वेजीसाचेर आहा. तांकां अजून रेग्युलरायज करूं ना. आनी ते कसलें काम करता स्पीकर सर, ते फाल्यां गेले जाल्यार तांचें काम करपाक मनीस मेळपाना. आज परिस्थिती अशी आसा, म्युनिसिपालिटीन एडवर्टायज दिलो काम करपा यो म्हणून, म्युनिसिपालिटीचें असलें काम काय म्हणटा आनी ते वता भुरगे. 500 रुपये न्ही 700 रुपये सुद्दां पगार दिवन तुका आज मनीस मेळपाक कुसतात असलें काम करप. आनी म्हणून हे जे मनीस आसात इतले वर्सां ते एक होप धरून काम करतात की आमी केन्ना जाल्यार केन्ना रेग्युलरायज जातले. मदीं तांचें लिस्ट मागिल्लें स्पीकर सर, एक म्हाका दिसता गेल्ल्या वर्सा काय एक वर्स पयलीं DMAन सगळें लिस्ट कंपायल केलें, सगळ्या म्युनिसिपालिटींक धाडलें की कितले कितले आसता धाड. तांणी सारकें धाडलें, 5 वर्सां कंप्लीट केल्ले इतले, 10 वर्सां कंप्लीट केल्ले इतले. हे सगळें लिस्ट रेडी आहा. एक कमिटी केली 3 जाणांची, डायरेक्टर आनी बोर्डाचे करून कमिटी केली. तांणी रिपोर्टूय दिलो की म्हाका दिसता खरें आसा की तांकां रेग्युलरायज करप गरजेचें. हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की तांचेर आनी अन्याय करनाका. तांचे एज जावपाक लागला, तांकां म्हणजे सगळे जाणांक सगळे कडेन परिस्थिती बिकट आहा आनी तांकां तुमी जाता तितले बेगीन रेग्युलरायज करा. स्पीकर सर, सगळे म्युनिसिपालिटीचे हातूंत भितर आसा ते इम्पॅक्ट व्हडलो जावपाना. हांवें पयर चीफ मिनिस्टराक बजेटाचेर उलयतना तांकां कितें जाल्यार प्रोविजन करून तांकां वन्स फॉर ऑल हो चॅप्टर क्लोज करा. तुमकां जर डिफिकल्टी जाता कितें जाल्यार एटलिस्ट 7 वर्सां कंप्लीट केल्ले तितल्या लोकांक तरी करा मिनिमम. म्हणजे मदीं एक आनी हें नाका. 7 वर्सां पर्यंत ज्यांनी काम केलां तांकां पयलीं रेग्युलरायज करा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एक पयलीं ऑक्ट्रॉय मेळटालो सगळ्या म्युनिसिपालिटीक आनी ऑक्ट्रॉयाचेर खुबश्यो म्युनिसिपालिटी बरें चलताले. प्रत्येक म्युनिसिपालिटीक, म्हापसा म्युनिसिपालिटीक 6 कोटी वर्साक, मडगांव म्युनिसिपालिटीक 5 कोटी ऑक्ट्रॉय मेळटालो. गेल्ली 3-4 वर्सां तांकां ऑक्ट्रॉयूच ना. थोडे म्युनिसिपालिटीक खबरच नाशिल्लें आमकां आनी ऑक्ट्रॉय मेळपाना म्हणून ते बाबडे लेटरां बरयताले आमचो ऑक्ट्रॉय अजून आयलो ना, अजून आयलो ना. गेल्ल्या वर्सा हांगा क्लॅरिफाय केलें गेलें की देर इज नो ऑक्ट्रॉय. ऑक्ट्रॉय हॅज बीन सबमर्ज विथ GST, सो देर इज नो क्वेशन आनी ऑक्ट्रॉय. आतां ऑक्ट्रॉय ना जाल्यार म्युनिसिपालिटीचो रेव्हेन्यू कसो इफेक्ट जाता. पयलीं म्युनिसिपालिटी ग्रांट्स DAक दिताले, DAचो सगळो ग्रांट गव्हर्मेंट बेर करता. द DA कंपोनंट वॉज टोटली पेड बाय गव्हर्मेंट. तेन्ना DA मायज आशिल्लो. 80 रुपये DA आसतालो आनी 20 रुपये सॅलरी आसतली. आज 80 रुपये सॅलरी जाल्या, 20 रुपये DA जाला. आनी म्हणून म्हाका दिसता सॅलरीचो कंपोनंट खंय तरी सगळ्या म्युनिसिपालिटीक गव्हर्मेंटान दिवपाक जाय. एक थोडो तरी कंपोनंट 25% ऑफ द सॅलरी ग्रांट्स एक कितें तरी सरकारान ह्या म्युनिसिपालिटीक दिवपाक जाल्यार ह्यो म्युनिसिपालिटी सस्टेन जातल्यो. नाजाल्यार B क्लास C क्लास म्युनिसिपालिटीज पळय आहा ह्यो आनी थोड्या तेंपान तुमकां बंद करच्यो पडटल्यो. कारण तांचे कडेन सॅलरी घालपाक पयशे मेळपाना. A क्लास कशें करून तग मारतले पूण बाकीच्या म्युनिसिपालिटी हाचे त्रासान पडटल्यो. स्पीकर सर, थंयच्यान हांव कावन्सिलराक ऑनोरोरियम दिता गव्हर्मेंट. म्हाका दिसता 10,000 11,000 कितें आसा पूण तो बरो तेंप जालो. तांकां ऑनोरोरियम दिवपाचें डिसिजन घेतल्यार वाडयल्यार म्हाका दिसता सरकारान ताजेर विचार करचो. कित्याक सगळ्या कावन्सिलरांचें म्हणणें आसा की आमकां मातसो वाडोवचो त्या मानान कमी आनी सगळ्या कन्सल्ट करून सगळ्या आमदारांकय कन्सल्ट करून म्हज्या कोतान तो ऑनोरोरियम वाडोवपाची गरज आसा. हांव कितलो म्हणटा तो हांव सांगना बट
देर हॅज टू बी एन इन्क्रीज इन द ऑनोरेरियम बिकॉज हो ऑनोरेरियम केल्यार म्हाका दिसता आमी ह्या हावसाकच केल्लो पूण ताका खूब तेंप जालो सम अमावंट कूड बी इन्क्रीज द ऑनोरेरियमाचो म्युनिसिपालिटी आनी एक प्रॉब्लेम फेस करता जें हांवें गेल्ल्या एसेंब्लीक हांगा सांगिल्लें स्पिकर सर म्युनिसिपालिटी शॉप एक्साक दिता अमके रुपया भाड्यान एक्स पाकडी घेता आनी व्हायक दिता दाखयता म्युनिसिपालिटीच्या रिकॉर्डाचेर एक्साचेर व्हाय परत आनी 50 लाख पाकडी घेता आनी झेडा दिता म्युनिसिपालिटीक जो रेव्हेन्यू मेळटा पयलींचो जो रेव्हेन्यू आसता समज 500 रुपया म्युनिसिपालिटीक फारीक करता तो मनीस 500 रुपयाच फारीक करता म्युनिसिपालिटीक इन्कम काय ना एक्स वाय झेड जोडटा आनी वता हे सगळ्या म्युनिसिपालिटींनी सरसकट चल्लां कोणें सांगचें ना म्हणून आनी म्हणून हाजे खातीर म्हाका दिसता एक परमनंट सोल्युशन जो शॉप आज ऑक्युपाय करता ताज्या नांवार तुमी शॉप ट्रान्सफर करा आनी फी चार्ज करात नाजाल्यार हें अशेंच उरतलें एटलिस्ट म्युनिसिपालिटी वील गेट सम रेव्हेन्यू नाजाल्यार ताका अर्थच ना उरपाना काय ते नो तुमकां कळपा सुद्दां ना कोण चलयता कितें चलयता म्हणटा तें एटलिस्ट मेक ए लिस्ट ऑक्युपायर कोण म्हाका दिसता इफ रिक्वायर्ड ब्रिंग सम एमेंडमेंट ह्या सेशनाक जाल्यार ह्या सेशनाक हाड गेल्ले खेपे हाडपा आशिल्लें तें पण हाडलो ना सम एमेंडमेंट and see that these shops are given to those person who is holding that shop, charge fees, let municipality get revenue. Speaker sir, तेंच्यान येता आसतना हांव मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर येता आतां लोहिया मैदानाचें काम मोर ऑर लेस फर्स्ट फेज केलें तांणी ब्युटिफिकेशन केलां पयर आमी फंक्शनूय थंयच केलां पूण ताचे बरोबर एक सेकंड फेज म्युनिसिपल बिल्डींग आसा मडगांवची बिल्डींग ही वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट बिल्डींग काम मुनिसिपल ते सालसेत पयलींचें अशें ताजें एक हें आशिल्लें सो आय वूड सजेस्ट द मिनिस्टर हो एस्टिमेट तयार करून ही हेरिटेज बिल्डींग एक अत्यंत जशें तुमी बाकीचे कडेन केल्या वास्को म्युनिसिपालिटी बिल्डींग बांदल्या त्या भशेन ही बिल्डींग भितरल्यान आनी भायल्यान दोनूय वटेन जर रिनोवेट करून करत जाल्यार दीस कूड बी वन ऑफ द गूड बिल्डींग इन द सालसेत तें करचें अशी म्हजी मागणी आसा स्पीकर सर मडगांव म्युनिसिपालिटीक 116 पोस्ट लॅप्स जाल्ले आसा जस्ट इमॅजीन 116 पोस्ट हॅव लॅप्स आनी तातूंत भितर अत्यंत म्हत्वाचे पोस्ट आसा हेड क्लार्क मार्केट इन्स्पेक्टर अशे तरेतरेचे पोस्ट लॅप्स जाल्ल्या म्हजी विनंती आसा मिनिस्टराक की ताणें जाता तितले बेगीन एक मिटींग आपोवन हे पोस्ट रिवायव करपाची गरज आसा कारण म्युनिसिपालिटी चलतली कशी वेकन्सीज आसात 38 कितले वेकन्सीज आसात वेकन्सी म्हणटा तांणी भरपाचें पूण एटलिस्ट हे लॅप्स जाल्ले पोस्ट तरी बेगीन स्टार्ट करचे मिटींग घेवन सॉर्ट आउट करचे रिव्यू करून स्पीकर सर म्युनिसिपालिटीक थोडे व्हेकल्सांची गरज आसा तांचे प्रपोजल आसा मिनी ट्रक्स एक फोक लिफ्ट ते मातशें जाता तितले बेगीन अप्रूव करचें थंयच्यान स्पीकर सर मल्टी स्टोरेड पार्किंग मिनिस्टर वॉज एग्रीएबल फॉर टेकिंग अप द वर्क आतां सुडाक ऑलरेडी तांणी म्युनिसिपालिटीन रिक्वेस्ट धाडल्या दे हॅव कॉल्ड फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ कन्सल्टंट फर्स्ट आय थिंक टेंडर वॉज टू बी ओपन ऑन 14th आय थिंक मातशें बेगीन एक्सपेडायट करून तें करपा लावचें त्याच भशेन मास्टर प्लॅन ऑफ मारगांव सिटी वॉज ऑल्सो आय थिंक दे ऑलरेडी ओपन द टेंडर्स सो दॅट कूड ऑल्सो बी स्टार्टेड आतां अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर उलयता आसतना लास्ट येता हांव सोनसड्याचेर अत्यंत गरज आसा जाता तितले बेगीन स्टेप्स घेवपाचे कारण पयलीं एक वणत पडिल्ली आज दुसरी वणत काल पडल्या आनी तातूंतल्यान सिरियस प्रॉब्लेम जातले आनी ते गार्बेज मागीर घालपाक मेळपाना तांकां भायर काडपाक त्रास जातले ताजेर ऑलरेडी थोडे तुगेले वेस्ट मॅनेजमेंटूय तांणी वचून पळयलां तेय करताले पूण म्हाका दिसता सम बोथ ऑफ यू टुगेदर should sit and work out some solution for that. जाता तितले बेगीन करचें before it gets more complicated. Speaker, संजा नाव demand number 54, town and country planning. Speaker साहेब, आमी म्हणटाले की गोंयच्यो आयडेंटिटी विलेजीस आर गोवान गोंयची आयडेंटिटी. टुरिस्ट जितले येता ते फक्त बीच पळोवपा येना ते विलेजीसय पळोवपा येता. गोंयचे विलेजीस गेली जाल्यार कांय उरपाना. चार्ल्स कुरे सदां म्हणटालो की विलेजीस हॅव टू बी रिटेन आयडेंटिटी ऑफ विलेजीस हॅव टू बी रिटेन एट एनी कॉस्ट आनी म्हणून ताणें RP तयार करता आसतना FAR तशें डिझायन केल्लें 60, 80
अशें डिझायन केलें सो दॅट इन द विलेजीस यू डोंट गेट ह्यूज बिल्डींग असो ताजो मिनींग आशिल्लो. पूण मागीर सरकारान ODP विलेजांनी लायली, तातूंतल्यान विलेजांनी you will find ground plus 8 stories, ground plus 10 stories in the villages also, where we will lose the identity of the villages. Speaker sir, हांव हें सदांच रेज करतालो एसेंब्लीक, सदांच हांव सांगतालो की तुमी जें करतात तें बरोबर न्ही म्हणून. मागीर 16B हाडलें. 16B हाडलें तेन्ना पयर विजयान उलयता आसतना सांगलें की आपूण आसतना कितल्यो 330 32 केसीस जाल्ल्यो म्हणून, आनी आपल्यो त्यो चडश्यो रिलिजियस इन्स्टिट्यूशन्स आनी कितें तसलें केल्लें. ताजे फाटल्यान 7,000 काय 7,500 केसीस जाल्या. 7,500. आतां रिजनल प्लॅनांनी कित्याक जाय तो? रिजनल प्लॅन बिकम रिडंडंट. रिजनल प्लॅन बांदून दवरपाचो आनी 16Bचेरच चलोवपाचें आख्खें गोंय. सो म्हाका दिसता स्पिकर सर, मिनिस्टरान हाजेर सिरियसली विचार करचो. 7,700 एप्लिकेशनां फॉर चेंज ऑफ यूज in just a span of 2 provisionally approved. ते मॅटर तूं हायकोर्टान आसा म्हणून तांकां तें फायनल अप्रुवल करपाक मेळूना. पण मिनिस्टरान हाजेर सिरियस विचार करचो. एक लक्षांत दवरपा जाय की टावन प्लॅनिंग एक्ट PDA द क्रिएशन्स ऑफ मिस्टर प्रताप सिंग राणे ड्युरींग दोज डेज. He was instrumental in bringing planning and development authorities in Goa with an intention that cities should be developed. आणि प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीज खंय आशिल्ल्यो? यू जस्ट गो बॅक एंड सी. साऊथ गोवा प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी फॉर मारगांव एंड फोंडा, मारगांव प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी फॉर वास्को, पणजी प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी पणजी सिटी, म्हापसा नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग एंड डेव्हलपमेंट पणजी एंड म्हापसा. म्हणजे अशें इट वॉज रिस्ट्रिक्टेड टू सिटीज. दॅट वॉज हिज इंटेंशन एट दॅट टायम. सो आय थिंक यू शूड लूक इन टू दीस मॅटर. स्पिकर सर, आमी म्हणटात की लो लाईंग एरिया फिलअप करप आनी हिल कटींग करप. आज सगळे कडेन पावस पडटकीर आमकां पळयलें कितें फ्लडींग जाता आनी कितें जाता तें. रस्त्याचेर उदक येता, सगळे कडेन उदक भरून उरता. दीस इज द प्रॉब्लेम ऑफ ऑल दीस कटींग एंड फिलींग. थंयच्यान हांव येता आसतना स्पिकर सर, PDAच्या थोड्या मेंबर्सांनी सांगलां आसतलें ग्रांट्स PDAक कांय वर्सां जालीं कांयच दिनात. PDA ग्रांट्स दिवंक ना. PDA will not work. PDA कडेन सॅलरी दिवपाक पयशे जावपाना. आमी ते सर्वायव जाताले ते मागीर ते होलसेल फीश मार्केट बी म्हणून सांगताले आनी थंय लफडी, थंय भानगडी. त्या होलसेल फीश मार्केटाचेर आमी सगळ्यांनी ठरयलें की यू शूड टेंडर. ते टेंडर करपाक जाय. टेंडर करना जाल्यार दिनाकात. आतां ते डिपार्टमेंटली चलयता. दॅट इज ऑल रायट. टील दॅट टायम यू सेड यू रन डिपार्टमेंटली. पूण इन्सिस्ट फॉर फ्लोटींग ए टेंडर. ताजेर PDAक रेव्हेन्यू मेळटलो. PDA शूड गेट रेव्हेन्यू. कितें तरी रेव्हेन्यू येतलो PDAक. सेल्फ सफिशियंट जावपाक शकतली PDA. सो स्पिकर सर, लास्ट ताजेर येता आसतना इतलें सांगता हांव की डिलॅपिलेटेड बिल्डिंग्स खूब आसात आनी डिलॅपिलेटेड बिल्डिंग्स ज्यो बिल्डिंग मोडपाक शकता त्यो जर रिकन्स्ट्रक्शन करतलो ताजे खातीर सरकारान एक स्कीम करची, टावन प्लॅनिंग स्कीम एक्सक्लुझिवली फॉर रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ ओल्ड बिल्डिंग्स. आतां ताजेर म्हाका दिसता तुमी FAR मायज दिवपाक सुद्दां हरकत ना. एक्झिस्टींग आसता जेचे की मायज दिवपाक हरकत ना. स्पिकर सर, एक म्हत्वाचो मुद्दो हांव मिनिस्टराच्या नजरेक हाडपाक शकता. हांव सदांच सांगता की टावन प्लॅनिंग एक्टा भितर एक रूल आहा की वन्स यू प्रिपेर ODPs यू मस्ट प्रिपेर CDPs, कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट प्लॅन. आज पर्यंत ह्या राज्यांत खंयच्याच पिढयेन सांगून सुद्दां कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट प्लॅन तयार करूना. So I welcome your idea of appointing a consultant for preparation of ODPs. It's a good move. You get good consultants for preparation of ODPs. Ask them to prepare also CDPs side by side. ODP तयार झाली की comprehensive development plan तयार करपाले. So that once for all problem will be solved. So that could be बघा local लोकांक ते local आमच्या हांगा तितले ते हें आसा तशें म्हाका दिसना तयार करपाक. स्पिकर सर, थंयच्यान हांव येता डिमांड नंबर 48 हेल्थ सर्विसीस एंड गोवा मेडिकल. फॉर्च्युनेटली आमी सगळे मानतात की गोवा मेडिकल कॉलेज इज वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल्स. इट हॅज गॉट गुड डॉक्टर्स. डिपार्टमेंट्स लायक कार्डियोलॉजी, युरिनरी डिपार्टमेंट, तुगेलो तो न्यूरोसर्जरी, हे डिपार्टमेंट्स अत्यंत बऱ्या पद्दतीन काम करता. पूण तांचेर इतले लोड येता की आज परिस्थिती उदळ म्हाका दिसता
ऑनरेबल स्पिकरांनी सांगलां की थंय पेशंट कशे एक फावटी जमनीर घालचे पडटा, स्ट्रेचराचेर दवरचे पडटा, कारण दे आर हेविली लोडेड. दोतोरांकय सामके टायम ना, थंय फुरसत ना आनी जागोय ना, कारण सगळे जाण जीएमसीक वता. दॅट इज बिकॉज नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ती जो पर्यंत फूल फ्लॅज जायनात सारकी, तो पर्यंत जीएमसीचेर लोड येतलो आनी एक दीस जीएमसी अदरवायज वील स्टार्ट कॉलेप्सिंग. सो माय रिक्वेस्ट टू यू इज यू हॅव प्रॉमीस to start cardiology unit and neurosurgery unit in South Goa District Hospital. Take steps to start as early as possible. Now the South Goa District Hospital will become like postman. Hallo ambulancing, hallo GMC hallo. So te jawpa dinaka. People like from Savardam, Kankona, they come, they require immediate treatment. So that it should be done. Speaker sir, DDSY scheme asa ती चलता. कोविडाच्या वेळार तुमचो एक तो कन्सल्टंट आशिल्लो, तोय करतालो कितें सांगल्यार बाला पळय काय कोण, वी यूज टू कॉल हिम, दिसता कोण मेळना आशिल्ल्यार ताका फोन मारतालो, तो ट्राय करतालो, हेल्प करतालो कितें बिलां रिड्यूस करपाक. पूण एक DDSY स्कीम सुद्दां आसून दोन गजाली आसा. एक कॅन्सर पेशंट आर डे बाय डे इन्क्रिजींग. तो डॉक्टर शेट्यांनी सांगलां की पॅट स्कॅन सामको गरजेचो. दुसरें कॅन्सर पेशंटा खातीर तुमची जी स्कीम आसा ती फक्त 5,000 रुपयाचीच आसा, 5 लाखाचीच आसा. ते कॅन्सर पेशंट जो टर्मिनल कॅन्सर पेशंट आसा ताका 5 लाख कित्याक पावना. आनी समटायम्स दे रेफर फॉर सर्जरी टू टाटा मेमोरियल. पयलीं टाटा मेमोरियला कडेन बी आमचें अंडरस्टँडींग आशिल्लें, आतां तें अंडरस्टँडींग ना. सो जस्ट गीव ए थॉट टू इट, हाव टू हेल्प. देर मे नॉट बी मोर पेशंट, देर मे बी फ्यू पेशंट्स हू रिक्वायर सच टायप ऑफ ट्रिटमेंट्स. स्पीकर सर, मडगांव एक प्रॉब्लेम जाला की ब्लड बँक आसा ती ओल्ड हॉस्पिसियोक आसा. ओल्ड हॉस्पिसियो ब्लड जाय पेमेंट करपाक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां वचचें पडटा नव्या. So I think you must make some arrangement so that where there is blood bank, there only you make the payment and take the blood. That at least that much you do. नाल्यार ते परत लोकांक हें जाता. आनी एक प्रॅक्टिकल डिफिकल्टी येता स्पीकर सर. एक जीएमसीक एक्सिडेंट जाल्लो सिरियस पेशंट येता, तो 2-4 दिसांनी मातसो बरो जातकीर ताका डिस्चार्ज दिता, आतां घरा वच म्हणटा. आतां घरा वचपाक एम्बुलन्स मेळना, मेडिकल कॉलेज घरा वचपाक एम्बुलन्स दिना, हेल्थ डिपार्टमेंट घरा पावोवपाक पेशंटाक एम्बुलन्स दिना. यू मस्ट मेक, दे आर विलिंग टू पे. ते पयशे फारीक करता, एम्बुलन्स हाडटले खंयच्यान? तुवें हॉस्पिटलाच्यो एम्बुलन्स तुका दितात, प्रोवायडेड यू ब्रिंग द पेशंट टू देअर हॉस्पिटल. दे वील नॉट टेक समबडीज पेशंट फ्रॉम जीएमसी टू हीज हावस. आतां सालसेत इतल्यान काणकोणच्यान एक पेशंट आयलो. हाव डू यू फायंड आउट अ सोल्युशन? ताका पावप कसो घरा कडेन? एम्बुलन्सा शिवाय यू कॅन टेक हिम इन ए कार, यू कॅन टेक हिम इन एनीथींग. ताका व्हरपाक जर सुद्दां एम्बुलन्स जाय. He may not be extremely critical, but he is not able to go by car. So ताजे खातीर एक एम्बुलन्स, एक किंवा 2 एम्बुलन्स, you charge them, no? Ask them to collect money. Patients are willing to pay money. But this is the, आमकां ते खूब फावटी फोन करता, खंयच्यानय एम्बुलन्स दी म्हणटा. So from where to get ambulance is a problem. So just see how best you can help them. Speaker sir, demand number 68, forest. फॉरेस्टाचेर म्हाका चड उलोवपाचें ना. एकच सांगपाचें आसा की प्रायवेट फॉरेस्टाचो इश्यू आतां कितली वर्सां जालीं चल्ला, कितलेशे रिपोर्ट जाले, कितें जालें. स्टील पीपल आर सेयींग की आमचें कांयच नासतना फॉरेस्ट दाखयलो. आतां असो जो अन्याय जाला, तो अन्याय यू शूड सम हाव ऑर अदर फायंड आउट ए सोल्युशन. हांव जाणा खूब जाणांच्यो केसीस अश्यो की तांकां तें फॉरेस्ट नात, पूण ते खंयचे तरी कितें लायतात आनी ते प्रायवेट फॉरेस्ट दाखयतात. सो दॅट यू हॅव टू वर्क समथींग, सम मेकॅनिझम to show that injustice is not done to people. Speaker sir, एक last 53 FDA. then FDA ह्या हावसाक एश्योरन्स दिल्लें की सावथ गोवाक ऑफिस ओपन करता. हा स्टार्टेड? वेर दे हॅव स्टार्टेड? कलेक्टरेट? फ्रायडे यू आर स्टार्टींग? ओके. हा स्टार्टेड फ्रायडे स्टार्ट केला. ओके ओके गुड. सोड एनीवे ना, पूण आतां एकच हांव शिटकावणी दिता बेश्टेर सांगता. सावथाक ऑफिस स्टार्ट केलें तें बरें, पूण ते बारीक कोण पळय ते पाव भाजी ऑमलेट तांकां हात लायनाका, तांकां त्रास करनाका. ते पोट भरपाचें आपलें डे टू डे बेसिसाचेर. तांचे कडेन तुका इन्स्पेक्टर पावपाक लागले जाल्यार ते पडटले फोंडा आनी ते आमच्या घरा कडेन येतले मागीर. दॅट यू हॅव टू टेक प्रिकॉशन. लास्ट इज स्पीकर सर, हांव अंगणवाडीचेर येता. अंगणवाडी आतां अंगणवाडी आमच्या थंय मडगांव थोडी अंगणवाडी आसा. आतां तुमी तांकां भाडें खूब कमी दिता. पयलींचेंच आसा भाडें, रिवायज करूं ना. एक तर तें भाडें रिवायज करा,
ना भाडें इन्क्रीज केलें जाल्यार दे कॅन मूव टू सम अदर गूड एरिया. सो आय वॉन्ट मिनिस्टर टू कन्सिडर दीस रिक्वेस्ट बिकॉज अदरवायज त्यो सामक्यो मिनिमम भाडें आतां कोणूच भाड्या दिवपाक सोदना. अंगणवाडी म्हटल्यार नाका म्हणटा. सो थिंक ऑफ दोज दीस सम रेन्युमरेशन इन्क्रीज इन द रेन्युमरेशन. ओके, थँक्यू स्पीकर. Honourable Member Ganesh Gaonkar. स्पीकर सर, आजचे जे डिमांड आसा त्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलो आनी कट मोशनाक अपोज करपाक. सगळे कलीग जास्त करून GMCचेर हेल्थाचेर उलयले. सगळ्यांनी माननीय मंत्र्याक कॉंग्रेच्युलेट केला. जी बरी गजाल जाता ती सगळ्यांनी आमी कॉंग्रेच्युलेट करपाकच जाय. हांवूय मुद्दाम म्हणन की जेन्ना पळय सामके कोविडाचो एकदम जोर आसलेलो तेन्ना खरें म्हळ्यार आपल्या फॅमिलीच्या मनशाक सुद्दां मेळपाक कोणी सोदिनाले. पूण ह्या राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री आनी माननीय आरोग्य मंत्री हे दोगूय हॉस्पिटलांत दिसताले. ते खातीर तेंचें कौतुक करपाकच जाय. एक विशय मुद्दाम करून ह्या गोष्टीचेर सांगतलो की काही ठिकाणी जी हेल्थ सेंटर आसा ती भाड्याच्या जाग्यांनी चलयता. म्हजी विनंती आसा माननीय आरोग्य मंत्र्याक की अशा जाग्याचेर जी हेल्थ सेंटर आसा त्या हेल्थ सेंटराक आमकां बऱ्या पद्दतीन जागो दिवपाची गरज आसा. ह्या विशयाचेर उलयता आसतना हांव सगळे जे डॉक्टर्स आनी सगळे तेंचे स्टाफ सामको ल्हान धरून व्हडलो सुद्दां आनी सगळ्यांनी जे पळय बरें काम केल्लें आसा तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता. बाकीच्या विशयाचेर उलोवचे पेक्षा हांव फक्त एक फॉरेस्टाचेर उलयतलो. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो जो विशय आसा, फॉरेस्टान डेली वेजीस वर्कर्स काम करताले आनी फाटल्या म्हाका दिसता एक 7-8 वर्सांक जे वर्कराक 5 वर्सां जाता डेली वेजीस ताका ऑटोमॅटिकली TSL लेबर म्हणून स्टेटस दिता. हो टेम्पररी स्टेटस लेबराचो जो आसा तो फाटल्या म्हाका दिसता 7-8 वर्सांक दिल्लो ना. तर म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्या कडेन की ज्या लोकांनी सगळ्यांनी मोर दॅन 5 years काम केलां तांकां पयलींच्या प्रमाणे न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो. हें करता आसतना त्या लोकांक कशें आसा की संडे हॉलिडेज मेळना. जे वर्कींग डेज आसा तेजीच तांकां सॅलरी मेळटा. आनी हे सगळे लोक जे पळय आसा काम करता ते मोर ऑर लेस सगळे 45 एज क्रॉस जाल्ले आसा. थोडे ऑन द वर्ज ऑफ रिटायरमेंट आसा जे सादारण 55-56 पावल्ले आसा. ह्या लोकांक पेन्शन बेनिफीट किंवा रिटायरमेंट बेनिफीट म्हणटे कांय मेळपाची स्वासती ना. त्या खातीर म्हजी माननीय मंत्र्या कडेन विनंती आसा ह्या लोकांक जेन्ना रिटायर जाता तेन्ना तांकां लंपसम तरी कितें दिवपाचो अरेंजमेंट करचो जसो बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी केल्लो आसा तसो. खरें म्हणल्यार आमचो जो भाग आसा सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्या भागाक दुधसागर येता, दुधसागर वॉटरफॉल, महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरी येता, ते शिवाय नॅशनल पार्क आसा. ह्या वायल्ड लायफांनी लोकांच्यो प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा. आतां फॉरेस्टाच्या अडचणीक लागून आनी फॉरेस्टाच्या रिस्ट्रेना लागून आमचे लोक हे वचोन थंय ते कल्टिवेट करपाक शकना. म्हाका याद जाता की फाटल्या 2012 ते 17च्या टर्माक आतां सद्याक वायल्ड लायफ बोर्डूय बी फंक्शनल ना ह्या स्टेटीचो. म्हणजे विनंती आहा मंत्र्या कडेन की तो रिकॉन्स्टिट्यूट करून तेजी मिटिंग्सूय बी जर केली जायत जाल्यार आमकां एक इजी जातलें हे सगळे प्रश्न मांडपाक. ह्या लोकांक कॉम्पेन्सेट करपा लागून म्हाका याद जाता की एक रेजोल्युशन घेवन तेजे नंतर तेजें फॉलोअप कांय जालें ना. आमचे माननीय मंत्री फॉरेस्ट मिनिस्टर जे आसा ते हितून लक्ष घालतले आनी लक्ष घालपाक म्हजी तांकां रिक्वेस्टूय आसा. त्याच प्रमाणे फॉरेस्टान म्हाका याद जाता की आदले मुख्यमंत्री माननीय प्रताप सिंग राणे हेंच्या पिरियडाक म्हाका दिसता फॉरेस्ट रेस्ट हावजीस खुबशे कन्स्ट्रक्शन्स जाल्ले वेगळ्या वेगळ्या भागांनी. आनी आज तेंची परिस्थिती अशी आसा की तेंचे मेंटेनन्स बरे भाशेन दवरपाची गरज आसा.
म्हाका दिसता तेंच्या सुपुत्रा कडेन आज हे फॉरेस्ट मिनिस्ट्री आसा ते निश्चितच तेजेर लक्ष घालून हेजे मेंटेनन्स करतले आनी ते लोकांक जे जे कोण वयता तांकां थंय तेजो यूज जातलो. एक विशय उलयता आसतना आमच्या टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचेर म्हाका दिसता गोंयान पयलेच फावटी आयचो जो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचो मिनिस्टर आसा तेजी कारकिर्दी म्हाका दिसता उल्टो प्रवास सुरू जाला. म्हणजे कसो की सेटलमेंट बी ज्यो जमनी आसा त्यो परत ऑर्चार्ड आनी नॅचरल कवर जाता. पूण हेजे पयलीं म्हाका दिसता केन्ना अशें जाल्लें म्हाका दिसना. ह्याच विधानसभेक म्हाका दिसता 2-3 रिपोर्ट आमी जे पळयले त्या रिपोर्टा भितर हे आमच्या टेबलाचेर येयल्ले आसा. त्या खातीर खरें म्हळ्यार माननीय मंत्र्याचें अभिनंदनूय करपा जाय. ह्यो ज्यो गोश्टी पळय जाल्यार आतां आज सुद्दां एक रिपोर्ट आसा आमचे कडेन कालांगूट कांदोलीम प्लॅनिंग एरियेक कितल्योश्यो एरिया आनी सर्वे नंबर जे आसा ते ऑर्चार्ड आनी नॅचरल कवर जाल्ले आसा. त्या खातीर तेंचें हांव अभिनंदन करता की हेजो फायदो आमकां गोंयांत ग्रिनरी मेंटेन करपाक जातलो. लास्ट एकच विशय सांगतलो की बालवाडी आनी अंगणवाडीचे जे विशय आसा त्यावूय बालवाडीक आनी अंगणवाडीक जो जागो जाय आमकां ज्यो बिल्डिंग्स जाय त्योवूय म्हाका दिसता चायल्ड एंड वुमन डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाचेर आसले जायत जाल्यार ती बरी फेसिलिटी मेळटली. आनी सादारण मायनींग जे पळय आसा मायनींग एरिया त्या एरियांनी म्हाका दिसता की डिस्ट्रिक्ट मिनरल जो पळय फंड आसा त्या फंडांतल्यान सुद्दां हें करप सहज शक्य आहा. कित्याक पयलीं जेन्ना मायनीस चालू आसलेल्यो तेन्ना काही ठिकाणी आमच्या सायडीच्यान ह्यो बिल्डींग ज्यो आसा अंगणवाडीच्यो बालवाडीच्यो त्यो त्या लोकांनी बांदून दिल्ल्यो. पूण आज त्यो सगळ्यो सामक्यो टोटली कितें जाल्ले आसा की तेजे भितर बसपा सारकी परिस्थिती ना. त्यो मेंटेन करपा जायो आनी ओवरऑल सगळे गोंयाक ही गजाल माननीय मंत्री लक्षांत घेतले. परत एकदां डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशन हांव अपोज करता. थँक्यू स्पीकर सर. विजय सरदेसाई. Speaker sir, I rise to support on the cut motion moved by me and oppose the demands. Speaker sir, poili I am speaking on behalf of my sisters in Goa who are dependent on Gra Aadhar and Ladli Lakshmi scheme. This is demand number 58, Women and Child Development. Speaker sir, तांकां कसलीच आयडिया ना तांकां केन्ना पयशे मेळटले ते. हांव प्रपोज करता की मंत्र्यान एक आपल्या वेबसायटीचेर म्हळ्यार वेबसायट ऑफ हिज डिपार्टमेंट ताजेर एक डॅशबोर्ड करचो जाचेर सगळ्यो त्यो स्किमी दिसच्यो ऑन लायन्स ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट मिनिस्ट्री ऑफ वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट. Goa government should also show how much money is disbursed every month, number of beneficiaries, which constituency they come from. This is all there in the central website of Women and Child. ती ताणें हांगा फॉलो करची. स्पीकर सर, हांगाचो हो सरकार स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर खबऱ्यो व्हडल्यो व्हडल्यो उलयता. एक स्वावलंबन म्हणून तांची स्कीम आहा. स्वावलंबन म्हणटा ती स्कीम तांचे वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुपान. ह्या वर्सा ताका 10 कोटी रुपया गेल्या वर्साचे बजेटरी आउटले आहली 10 कोटीच्यान 1 लाख जाला. आतां मंत्र्याक कशें मंत्री हाजेर कितें उत्तर दितलो तो म्हाका खबर ना. म्हाका जाल्यार उत्तर मेळना. ताजें मॅक्सिमम सांगूंक जाता तो झिरो मातसो चुकलो आपलो म्हणून. आनी सांगपाक ताका उत्तरूच ना स्पीकर सर. आनी तर अशें देंवता जाल्यार हें कित्या खातीर देंवता हाजो आमकां म्हाका दिसता एक्सप्लेनेशन दिवपाची मंत्र्यान गरज आहा. एक सेक्शुअल हॅरसमेंट इन द वर्क प्लेस म्हणून एक ह्या जमान्यान एक मेजर इश्यू आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मंत्र्यान एक कॅम्पेन चलोवंक जाय, एन एन्युअल कॅम्पेन टू मेक वुमन अवेअर ऑफ द सेक्शुअल हॅरसमेंट ऑफ वुमन एट वर्क प्लेस, प्रिव्हेन्शन, प्रोहिबिशन एंड रिड्रेसल एक्ट 2013. हाजे खातीर वुमन कमिशनाचें सावथ गोवान एक ऑफिस जावचें आनीक चड करून काणकोण, केप्यां आनी रिमोट विलेजीस जे पणजे येवचें पडटा कंप्लेंट फायल करपाक तांकां चान्स पडटलो. वुमन कमिशनान म्हाका दिसता PWDक डायरेक्ट करपाक जाय की 3 ते 5 किलोमिटर एरियेचेर टॉयलेट्स आसपाक जाय म्हणून. आज जी बायल्यो ट्रॅवल करतात ती उदक पिनात. उदक पिनासतना वतात आनी युरिनरी ट्रॅक्ट इन्फेक्शन जाता. दुसरें रिजन उदक ना पिवपाक कित्याक टॉयलेट ना आनी आसल्यार सारके बुरशे आहा. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर हो एक सादो इशू पण इट इज अ इशू वीच इज टू बी टेकन सिरियसली. खूब अश्यो स्किमी आहात जंय नॉन रिसिप्ट ऑफ ग्रांट्स ऑर हें रिजन दिल्लें आहा.
under 24 heads, a total of 9.5 crores, which should have gone to the beneficiaries, has not been received by your department because it has not come to them from the finance department. Speaker sir, हे कितें चलता तें म्हाका कळना. हें number 1, number 2 इंजिन बरें चलना, खंय तरी घुसपलां. Speaker sir, I am coming to the demand of forest. फॉरेस्टाचे डिमांडाचेर प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून बाब दिगंबर कामतीन सांगलां, तो पसरो कितलो वेळ उगडो आहा. थंय हांचें दुकान अशें जालां की कोणाक जर मेळ्ळो, जो मनीस एजंट आसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांतलो, ताका जर मेळ्ळो जाल्यार तो तुगेली प्रॉपर्टी स्कीप करता. तूं जर ताका मेळना, तुजेर ते प्रायवेट फॉरेस्ट पडटा. Speaker sir, half of the properties in Thomas Arau's report have not been inspected. Actual forests have not been demarcated and properties where people are staying for generations have been shown as forest. हें सारकें clear तुका आयकूंक येता आसतलें, and तूं moreover you are aware of this. Entire construction industry comes under this minister, Speaker sir. It is town planning, urban development, forest, हें सगळें ताका येता. लोकांक people have to run pillar to post to remove their properties from private forests. On the other hand, there are people who are cutting private forests, burning them, and government takes no action. Speaker sir, मंत्र्याचे better हाफान forest corporation, she is now heading the forest corporation. Speaker sir, म्हाका दिसता हे forest corporation कोई power दिवपाची गरज आहा. ताणें जें म्हणलां की बॉन्डला रिवायव करूंक जाय, हें म्हाका दिसता गरजेचें. सेकंड, आतां जे कोण इको टुरिजमान आहा, ओबरायचे वान्य विलास म्हणून आहा रांथंबोर, तशेंच हांचे एक हें आहा टेंट्स in Kule or something. I had once gone there as a minister. Beautiful place, right in the middle of the forest. But I don't think anybody reaches there. No Goan is aware of this. I was aware only after I went there as a minister. That to be taken by the Rajya Sabha member once for this thing. So I believe that if you can't develop it, give it on PPP. Otherwise, everything has been given on PPP. Give this also. If you can get Oberoi to Kule, you will be actually doing service in ecotourism and giving them a boost. Speaker sir, here Forest Corporation and how Maja Matdar Sanghan, Old Market to Ravindra Bhavan to Stadium, a divider. So they used to take care of gardens. I hope that I have written to you. Please take this up. So आमी मदी तो रस्तो divider आहा, तो रस्तो केन्ना केन्ना आमी कार्नावाल नाल्यार शिगमो जाता, which is a notified area. So we remove that. So मोठे pots ते घालूं येता. I think so. Ecotourism boost दिवपाची गरज आहा. आनीक now I will go to demand number 55, municipal administration. Speaker sir, municipality fund दिवप आनीक urban planning consultantanक एक 5 वर्सांचो development plan city खातीर करप हो गरजेचो. मंत्री खूबदां सांगता की आपूण international planner हाडटा आनी town planningaचेर उलयता. But he is not talking anything when it comes to urban development. Cities have to be planned, Speaker sir. And that is the time when I just start thinking. Now in Michael Lobo's Kandoli Kalangut area, they are planning area. They are taking benefit of FAR. But they are a village panchayat. If you compare our Margaon municipality to Kalangut panchayat, we must be much poorer than them. If you compare our Margaon municipality to Porvoring, Sukor panchayat, we must be much poorer. So you want the FAR of the city, but you don't want to be categorized as a city. Speaker sir, I find this very surprising, and I call the attention of the minister to this issue, because today he holds town planning and he holds urban development. So if he is giving FAR of cities to villages, then he should make those villages into cities. In any case, by sending those reports, you will not able to reverse the making of that city. Kalangut and Kandoli has become a city. You can't now reverse it and make it a village. It is not possible. It is gone out of hand. Kalangut, Kandoli, so much of water has flown and so much of paint has flown. What is your recommendation? My recommendation is like this, Speaker sir. एक, कि तुझ्या अंदर तू ते सिटीचे FAR तांकां दिता, जाल्यार ती सिटी कर मरे. Kalangut, Kandoli, make it into a city. You are the minister now. Take a clear-cut decision. Elections are 4 years away. काय begin करता तुम्ही? Election begin करता जाल्यार कोणाक दिता? Make it into a city. Let them pay the taxes. In any case, they are earning. Give them facilities of the cities. Give them underground sewerage, underground electricity, which we as cities get. But you can't get the FAR of a city and try to say I am a village panchayat. Because village panchayat in Sangla management पर है
Speaker sir, coming to the demand on municipality. मडगांव म्युनिसिपालिटीक पार्किंग फी प्रायव्हेट आणि कमर्शियल व्हेहिकला कडेन चड करून कदंबा बस स्टँडा कडेन बाय युजींग अ UPI प्लॅटफॉर्म हें हांव डिमांड करतां. स्पीकर सर, बाब दिगंबर गांधीन म्हणलें की काम्र म्युनिसिपल द सालसेत रिनोवेट करपाक जाय बिल्डींग. फाल्यां बिल्डींग दर इट इज अ हेरिटेज स्ट्रक्चर. Funds have to be allocated for that. Now we have a Margaon municipality chief officer who has started a new thing. He is interpreting that health act in a very lackluster fashion. तो कितें म्हणटा की हेल्थ एक्टार ज्यो बेसिक एमेनिटीज दिवपाक जाय like electricity and water, he is not giving it because he says there is some circular from the chief secretary. I want clarification on this because the poorest of the poor need these amenities. Giving them that electricity and water under the Health Act doesn't make their structure legal, but they require this. Not only that, I am going one step further. I am asking that the sewerage also be included as part of basic amenity. And for that, Mr. Cabral's portfolio, which he holds, to spread that sewerage network, we will also help him. On the contrary, he will also want this. Speaker sir, jenna udak ani electricity, आमी हेल्थ एक्टान दितात एक बेसीक एमेनिटी म्हणून शेकड्यांनी कोटी मोडून आमी जेन्ना सिवरेज घालता ती सिवरेजूय बी तुमी भितर घेवची असो म्हजो डिमांड आहा. स्पीकर सर, मडगांव मार्केट जें आहा थंय एक पविलिया ग्रांद 1 आनी पविलिया ग्रांद 2 म्हणून म्युनिसिपल बिल्डींग बांदिल्ली तेन्ना ही हें TG बोरकारा कडेन तें मार्केट केल्लें. तें आतां कॉलेप्स जावपाचें आहा. एक दीस डावन करून पडटलें. बारीक बारीक शॉर्ट सर्कीट हें तें जायत आहा थंय. हें अशें नॉर्मल फंडांनी जावचें ना. स्पीकर सर, मातसो मिनिस्टर आयक हें धाडटा तुका हांव. ताका फंड दी फॉर दीस हेरिटेज बिल्डींग, हेरिटेज मारगांव मार्केट. स्पीकर सर, एक टॉयलेट म्हणटा तें मार्केटानूच ना. एंटायर मार्केट, न्यू मार्केट हॅज नो टॉयलेट. आय थिंक समथींग शूड बी डन. वेन इट कम्स टू सांसोडो, वी हॅव गिवन एवरीथींग टू कितें तें सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन, दीस मिनिस्ट्री ऑफ बाबूश मोन्सेरात. Speaker sir, both of us have to work to see that thing starts in this year. I think this is a challenge. आज ज्या भशेन मिनिस्टर कांदोली कलंगूट क्लीन करपाक लागला तेन्ना त्या भशेन सोसायट्याचेरूय लागूनी तितलोच तूं निर्धार धर अशें हांव मागतां. स्पीकर सर, आतां स्ट्रे कॅटल म्हणटा तो इशू आहा. स्ट्रे कॅटल सिटीनी चड आहा पूण आमचे कडेन कॅटल पावना. वी हॅव नो एक्सेस टू गोशालाज. हें स्पीकर सर ताणें दिवपाची गरज आहा. आमच्या सकयल्या बाजारांत तिंटो म्हूण आहा. तूं सदांच स्पीकर सर थंयच्यान पासार जाता. ओ तिंटो ऑल्सो इज हेरिटेज. द फर्स्ट फायरिंग दॅट हॅज हॅपन्ड ऑन इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स ड्युरींग द पोर्चुगीज टायम वॉज इन द ओल्ड काम्र म्युनिसिपल. ती रिस्टोर करपाक पयशे दिया मरे स्पीकर सर. ड्युरींग माय टायम इट वॉज ऑलमोस्ट पास्ट. वेन आय वॉज थ्रोन आउट दॅट थिंग वॉज थ्रोन आउट. स्पीकर सर, आज SPDA म्युनिसिपालिटीक पेंडींग सोंपे एरियाज दिना. चर्चीची फेस्तां जाता. PDA आपूण नवें एक फेस्त घालता. आमचो नवो चेअरमॅन बाब दाजी साळकारान पसून म्हणलें की PDA SPDA काय MPDA जाल्ली काय म्हणून एक M म्हणटा तो मनीस आहा तो सगळें चलयता. सगळ्यांचो बापूय जाला आनी तुमकांय तुमच्या गव्हर्मेंटान भितर पावला. सो कितें जाता तें तो करता आनी तो एक्सटॉर्शन करता. ही इज पुटींग बाउन्सर्स अँड कलेक्टींग मनी. आय डोंट अंडरस्टँड दीस. बाउन्सर खंयच्यान पावले ते? सकाळीं 3 वरांचेर बाउन्सर येतात आनी ताका खंय वयल्यान इन्फ्लुएन्स आहा. सारकें टॉप मोस्ट इन्फ्लुएन्स घेता चलता की कांय जायना, काडून बिडून कांय ना. तो नवो आहा तो इज विथ हिम ऑन दी बिहायंड. स्पीकर सर, हांव तांचे वळखता तांकां. हांव ते मतदारसंघांतल्यान 3दा निवडून आयलो. स्पीकर सर, आतां हेल्थ सर्विसीस सगळ्यांनी मंत्र्याचो जय जयकार केलो. आतां मंत्र्याचें हांव इल्लें कातरबाजी करता. एक निती आयोगाचो हेल्थ इंडेक्स रिपोर्ट 4 म्हणून आहा 2019-20 रिलीज्ड इन डिसेंबर 2021. गोवा इज रँक्ड लास्ट 8th among small states. आतां हें कित्या खातीर जाता? कित्या खातीर जाता हांवें थोडीं कारणां काडल्या. आय वील शेअर इट विथ यू. आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू डिटेल्स बट आय डोंट नो द रियलिटी. बट देर इज अ क्रायटेरिया अँड समवेअर इन दॅट क्रायटेरिया वी आर गेटिंग चेक्ड. नाव प्लीज लूक इन टू दीस. स्पीकर सर, नेक्स्ट राउंडान गोवा शूड इम्प्रूव. एज अ स्मॉल स्टेट वी शूड सर्टनली इम्प्रूव. अशें दिसता की फंड्स आर नॉट कमिंग टू यू. फंड्स येना जाल्यार CMच्यान तुजे भितर कितें आहा तें कोणाक खबर. बट हेल्थ ऑफ द स्टेट शूड नॉट सफर बिकॉज ऑफ युअर पॉलिटिक्स. स्पीकर सर, एक ताजेर स्पेसिफीक क्रायटेरिया आहा. क्रायटेरिया कितें आहा की लॉंग टायम टू ट्रान्सफर फंड्स दॅट द फायनान्स डिपार्टमेंट रिसिव्स फ्रॉम द नॅशनल हेल्थ मिशन टू द हेल्थ डिपार्टमेंट.
This is Niti Ayog report I am reading. Speaker sir, average number of days for transfer of central national health mission funds, NHM funds from state treasury to implementation agency, department or society based on the large tranche of last financial year. Or specific reason दिल्ले हा. So आज इंजिन सारखे ना, दुसऱ्याकडे बरें चलना. Speaker sir, आता I am going to speak on small issues that basically work out. DDSY scheme बरी म्हणतात. My demand is 5 lakh रुपया per annum for a family of 3. अशें तुमी भाडयात. 8 lakhs for a family of 4. 1 additional lakh per family member. सगळे सर्जरी कवर करा आणि सगळे ट्रीटमेंट विथ प्री अँड पोस्ट केअर एक्सपेंडिचर DDSY हाडा असो म्हजो डिमांड आहा. स्पीकर सर, आयुष हॉस्पिटल मोती दोंगरार बांदलां. कोणी जर थंय वतलो जाल्यार तो वयर चडटनाच ताका कुरासांव जातलें. ते मोती दोंगर तुवें पळयला कसो आहा तो. मोती दोंगराचेर हें आहा, थंय कांय बस स्टँड ना, रिक्षा स्टँड ना, कांय ना. आयुष हॉस्पिटल बांदून घेतलां आनी. स्पीकर सर, मेडिसिन्स that are purchased are to be purchased from outside GMC and all hospitals. भायल्यान वखदां हाड म्हणटात. कोण कशें सांगना? सगळे सांगतात स्पीकर सर. हांव तुका एक केस सांगता. इवन तो पांय आहा तो भायल्यान फीट करून हाडना. खंयच्यान हाडपाचें ताणें? पयशे गरीब मनीस थंय येता मरे हॉस्पिटलांत. स्पीकर सर, बायलांक क्लीन टॉयलेट म्हणटा तें गरजेचें आहा. एज वुमन एंड चायल्ड एज हेल्थ मिनिस्टर तुवें PWDक सांगूंक जाय की construct toilets on the highway. Come one day for inspection just of these toilets. It makes sense because this is where it comes, diseases, everything happens there. एक free treatment for hemophilia for goans. हो एक इश्यू जाला स्पीकर सर. मंत्र्यान म्हणलें की आमी गोंयकारांकूच दितले म्हणून. भायले स्टेटीन गोंयकार आहा तांकां बंद केलें तांणी. सो आतां जालां कितें की जो गोंयकार भायर आहा, दिस इज ब्लड क्लॉटिंग. हेमोफिलिया म्हणजे क्लॉट जायना, ताका वखदां बरी म्हारग असतात. So I feel that hemophilia you bring under the ambit of DDSY. Examine it, Speaker sir. आता ना जाल्यार Goans living in other states will be denied free treatment. Speaker sir, थोडे health issues जातात, like kidney diseases in काणकोण or high number of cardiovascular syndrome. Impact of rumble strip on bikes. मोटरसायकलीचेर वता तो ताका हें जाता, vertebral column कितें तें prolapse. Increasing number of dementia cases among senior citizens. हें कित्याक जाता? हाजेर एक इन्व्हेस्टिगेशन करा स्पीकर सर. स्पीकर सर, खूब गोंयकार लोकल फार्मसीचेर आपलें पोट भरतात. आज आमी पळयतात की फार्मासीन गेलो जाल्यार तो फार्मासी बसता ताका कोंकणी उलोवंक कळना. तो खंयचेय वखद काडटा आनी घुसपायता. दुसऱ्या फार्मासीनी रॅकेट स्टार्ट केलां की ते हें करतात कितें online sale. Online sale you have to clamp on it. Because why online sale? There are so many pharmacies. Go to the shop and buy it. Your online sales through apps is on in full swing in Goa. Speaker sir, कोंकणी उलोवप गरजेचें. तशेंच साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत बाबा आलेश बिलेश खूब जाण उलयले. हॉस्पिटल जालां बिकॉज ऑफ लँड लुजर्स. तुवें कोविडा भितर मदींच सुरू केलें, आमकां कोणाक जॉबूच मेळना. आनी मागीर तुका इलेक्शन जालें. इलेक्शन जातकच तुमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सी चित्ता. अरे हॉस्पिटल जाला आमी जमीन दिल्या म्हणून सवाय भितर शेतां चण्याचे कोताक घेतल्या आनी तांकां नोकऱ्यो ना. स्पीकर सर, हें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कितें आहा तें सारकें आमी पसून पळोवंक ना, तुवें पळोवंक नासतलें. एक दीस आमी या वचून पळोवया. पूण जॉब दिया आमकां, आतां 70च्यान बस हाडची. स्पीकर सर, पार्किंग आनी ट्रॅफीक इश्यूज साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत मेजर इश्यू आहा. म्हाका हांव सदांच डिमांड करतालो, right from the time I've been in the opposition benches, एक ग्रेड सेपरेटर घालचो म्हणून. नाजाल्यार थंय टर्न मारून भितर येवपाक थंय प्रॉब्लेम जाता. आय थिंक मेक प्रोविजन फॉर इट इमिजिएटली. स्पीकर सर, फ्री इम्प्लांट्स साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत दिवंक जाय. ते दिनात ते अशें म्हाका सारकें क्लियर कट प्रूफ आहा. स्पीकर सर, मेडिसिन्स ऑस्पिशियोन रिटेल प्रायसार घेतात. मेडिसीन म्हणटा ती हॉस्पिटलांत विकती घेवंक जाय होलसेल प्रायसाक मरे. तुम्ही घेता रिटेल प्रायसाक. बाय युजींग वॉट मनी? द रेव्हेन्यू दॅट कम्स इन, ते पयशांचेर घेता. सो वाय इज दॅट नो प्रोविजन मेड? स्पीकर सर, हॉस्पिशो अंडरस्टाफ्ड आहा. हॉस्पिशो म्हळ्यार साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. सगळी ऑपरेशनल थिएटर ऑपरेशनल करपाची गरज आहा. फूल हॉस्पिटल चलपा जाय. थंयचे मदीं मेडिकल कॉलेज बिलेज कांय ना. तूं आतां स्पीकर सर उलयना, पूण पयलीं उलयतालो. हो इश्यू हॉस्पिटल केल्लें हॉस्पिटला खातीर आनी तें जावपाक जाय हॉस्पिटला खातीर.
स्पीकर सर, आतां हांव डिमांड नंबर 47 गोवा मेडिकल कॉलेजीचेर येता. पयलीं प्रायर अपॉयंटमेंट्स घेताले जाणट्या लोकां खातीर, ओपीडी खातीर प्रायर अपॉयंटमेंट्स घेताले. आतां म्हणटा फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व. फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व म्हणटा तें जायना. प्रायर अपॉयंटमेंटाचोच सिस्टम म्हाका दिसता सिनियर सिटीजन आनी भुरग्यां खातीर तरी हाडपाचीच गरज आहा. स्पीकर सर, डिस्चार्ज जाता लेट इवनिंग डिस्चार्ज जाता तेन्ना मनीस पावपाक ताका त्रास जाता. सो ताजेर तांणी चिंतपाक जाय. सुपर स्पेशालिटी फुल्ली कमिशन ना, कित्याक डिले आहा ती चिंतपाची गरज आहा. आज कॅन्सरा खातीर टाटा नाजाल्यार एशियन कॅन्सर इन्स्टिट्यूटा कडेन तुमी टायअप करा. कॅन्सर वाडटा, कित्या खातीर वाडटा? कोळशा खातीर वाडटा अशें सगळे लोक म्हणटा. पूण तुमी ते कशेंच आयकूंक सोदना की कोळशान तुमकां घेतल्या. स्पीकर सर, पेशंटांक भायल्यान मेडिसीन हाडपाक GMCन लावं नाकात. हें चालू आहा खूब. आमी कोविडाच्या क्रायसिसान आमी पळयलां की खूब जाण नेग्लिजन्सा खातीर मेले. स्पीकर सर, इमिजिएट ऑडिट जावपाची गरज आहा, चड करून ऑक्सिजन सप्लायची. स्पीकर सर, कॅन्टिनाचे रेट्स जे GMCन आहा ते बापायचे रेट, आनी जेवण बरें ना. कोणूय गेलो जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता तें सारकें ना. आनी कॅन्टीन एरिया बरी डेडिकेटेड क्लिनींग स्टाफ दवरपाची गरज आहा. स्पीकर सर, खूब वॉर्डांनी शॉर्टेज ऑफ बेड्स आहात आनी पेशंट्स आर बींग मेड टू स्लीप ऑन द फ्लोर, वीच इज व्हेरी अनफॉर्च्युनेट. स्पीकर सर, फायनान्स डिपार्टमेंटान GMC कडेन कोऑपरेट करूंक जाय. हेल्थ केअर इज इम्पॉर्टंट आनी तांकां पयशे मेळूंक जाय, ही फर्स्ट प्रायोरिटी आसपाक जाय. आतां हांव हेल्थ मिनिस्टराक एक केस सांगूंक सोदतां. कोण मनीस जर मेलो जाल्यार तुमचे थंय एक मनीस आहा स्पेशलिस्ट, बॉडी पावोवपाचो, तो 10,000 रुपया घेता. अरे मरतकरूय तुमचो पसरो ऑन. जिते आसतना खाता ते खातात, मरतकर बॉडी पावोवपाक पसून पसरो ऑन आहा GMCन. एक नांव आहा, नांव घेवप हांगा सारकें जायना, पूण नांव हांव तुका दितां. एक मनशाचो धंदो चालू आहा बॉडी पावोवन पयशे घेवपाचे, 10,000 रुपया घेता बॉडी पावोवपाक. स्पीकर सर, आमचो ओन हर्स वॅन आहा. बिकॉज वी कम टू नो दीस बिकॉज वी हॅव अवर ओन हर्स वॅन वीच वी गिव टू द पीपल. दीज आर इश्यूज कॉमन मॅन फेसीस. स्पीकर सर, आतां डिमांड नंबर 49 IPHB. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की पेशंटांक एडमीट करूंक जाय विदाउट द नीड ऑफ अ फॅमिली मेंबर टू स्टे विथ पेशंट. एक कंडिशन आहा, फॅमिली मेंबर आसपाक जाय म्हणून. अरे अशी स्थिती आसूंक शकता की फॅमिली मेंबर ना, शेजारी हाडून पेशंटाक घालता, मागीर कितें करपाचें? ताका उडोवपाचो असोच. स्पीकर सर, हाजेर विचार जावपाची गरज आहा. सावथ गोवान हॉस्पिटल एक IPHB कर, लेप्रोसी हॉस्पिटल आहा वयर. तें आतां कोण लेप्रोसी गेली मोती दोंगरार, थंय IPHBचें एक युनीट घाल. स्पीकर सर, डेंटल कॉलेजान सावथ गोवान डेंटल हॉस्पिटल सेटअप करपाची गरज आहा. TB नॉट लेप्रोसी. वयर आहा ती TBच्या सायडीन लेप्रोसी आहा. स्पीकर सर, डेंटल कॉलेजान एक सावथ गोवा डेंटल हॉस्पिटल जाता जाल्यार कर. ऑनलायन रिजर्वेशन म्हणून जें आहा बुकींग करपाक, ती ऑफर करपाची गरज आहा. DDSYचे अंडर डेंटल ट्रिटमेंट घे. स्पीकर सर, डेंटल क्लिनिकांक R1 कॅटेगरी म्हणून लायला. R1 कॅटेगरी म्हळ्यार 1,800 रुपया म्हयने तांकां दिवचे पडटा बायोमेडिकल वेस्टाक. जेन्ना JP नड्डा आयिल्लो तेन्ना ताणें एजिटेट केलें. तुमच्या मुखेलमंत्र्यान उतर दिलें, आमची चूक जाली, आमी तुमकां R2 कॅटेगरायज करता म्हणून. आज मेरेन कांय जावना, तांकांय कॅट केलें. पार्टीच्या अध्यक्षा फुडें पसून तुमी कॅट करतात. तुमी कॅटीस सरकार. स्पीकर सर, आतां हांव वता टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान सगळ्यांनी 16B सांगलें. Circumstances for making the 16B was that in 2018 there were 3 years for the horizon period to be over. What is horizon period? 2021 regional plan परतो करपाक 3 वर्सां आशिल्लीं. थंय दुसरे सायडीन बोवाळ आशिल्लो की मोपा एअरपोर्ट जाता, टुरिजम फेसिलिटी नॉर्थ गोवान वाडपाक जाय, आनी हे हातून हे 16B केल्लें. अशें होलसेल करपा खातीर न्ही. आतां जे भशेन होलसेल जालां आनी जे भशेन हें कितें तें अफिडेवीट हायकोर्टान गव्हर्मेंटानूच सेटअप केला की आमी आनी फायनल हें दिना म्हणून, क्लियरन्स दिना म्हणून. म्हाका दिसता 16B इज अ डेड केस. डोंट लिव विथ इट. टेक अ डिसिजन, हेल्प विथ इट, रिमूव द 16B, स्क्रॅप इट. आय थिंक दॅट इज द होल सेंटिमेंट ऑफ द हाऊस. स्पीकर सर, ग्रीन बिल्डिंग्स म्हणटा ती प्रमोट करपाची तुवें गरज आहा. इन्सेंटिव्स दी ग्रीन बिल्डिंग करपाक. दोज हू गो फॉर वॉटर कन्जर्वेशन, यूज सोलर एनर्जी, ऑल दीस थिंग्स. ग्रीन बिल्डिंगाचें डेफिनेशन कोण ते भरत कामत बिमत आहा तांकां विचार आनी तांचे ग्रीन बिल्डिंग्स प्रमोट कर. स्पीकर सर, सँड. आज सँड कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीक सँड ना. आमी लायसन्स फी घेतात, व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स घेतात, सगळें आहा, बट हाव टू मॅनेज द सँड? सँड इज बिकमींग व्हेरी स्कॅर्स. सो म्हाका दिसता
you have to make some provision for this sand also. As a department, you should do it. Speaker sir, wholesale fish marketaचे सोपो टेंडराचे दिगंबर कामत उलयलो, सगळे उलयले. तुवें ताजो टेंडर करचोच पडटा. ती केस आहा हायकोर्टान आनी तुवेंच म्हणिल्लें आहा की केस हायकोर्टान आहा म्हणून. And I will go as per the direction. Now you can't change the goalpost. Stay firm and make the tender. Speaker sir, मडगांवचे फेस्त जेन्ना जाता तेन्ना SPDA म्हणटा ती कितें आतां प्लॅनिंगान केली. SPDA आतां नुस्तें फेस्तां ती करपाक PDA जाल्या. प्लॅनिंग म्हणटा PDA करिना ना. आतां फक्त हफ्तो कलेक्ट करता. स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता इट इज व्हेरी बॅड. नाव आय एम कमिंग टू जुवारी एग्रो केमिकल्स. As Industries Minister, Mr. Vishwajit Rane had made a very strong statement की जुवारी आग्रोक जर जमीन इंडस्ट्रीक नाका ती परती दिवची, गव्हर्मेंटाक दिवची. आज तूच मनीस तस्सो आहा तस्सो दिसता, पूण मंत्री दुसरो जाला. तो सेंटिमेंट कॅनॉट बी फॉरगॉटन. आय एम रिमाइंडिंग यू ऑफ वॉट यू हॅड सेड स्पीकर सर. आतां इशू असो आहा की जुवारी आग्रोन आतां फूल स्विंग हें मारलां. कितें की कशें तरी जमीन आमी कन्वर्ट केल्ली जमीन विकून कोणाच्या तरी गळ्याक घालपाची, हें फूल स्विंग चालू आहा. स्पीकर सर, मार्मोगोवा PDAची ODP सस्पेंड जाल्या, जाल्यार तांणी केल्ली वस्तू विकता कश्यो? अरे, इंडस्ट्रियल लँड वॉज कन्वर्टेड टू सेटलमेंट. दॅट सेटलमेंट लँड इज बीन सोल्ड टुडे लायक सारकें हॉट केक्स. वाय इज द गव्हर्मेंट नॉट एक्टिंग ऑन इट? वॉट हॅज गॉट गव्हर्मेंट? कोण पार्टनर आहा? तूं पार्टनर आहा? कोण मुख्यमंत्री पार्टनर? कोण आहा? What is the vested interest? Why you are not acting against Zuari? म्हाका कळना स्पीकर सर. कोणाक फायदो आहा तो? 50,000 कोटीचे स्कॅम हो रेव्हेन्यू मिनिस्टर तकली सकयल घालून बसला. What is the thing? You act on it, Speaker sir. If you all are not having anything to gain, take action on this Zuari. Speaker sir, आता म्हजे कडेन प्रॉपर्टीज आहा 17 सर्वे नंबर्स टोटलिंग 15,85,229 स्क्वेअर मिटर्स. ही जमीन अनटच्ड आहा, अजून कोणाक विकूंक ना. I can show with documents that powerful politicians in the state are involved in sale. Their children are involved in sale. I've got sale deeds. Speaker sir, ये 15,85,229 स्क्वेअर मिटर्स 17 सर्वे नंबराचे तुका लिस्ट हांव दिता. बाब काबरालाचे लॉ मिनिस्ट्रीक सांग की सेल डीडी रजिस्टर करून नाका. करना जाल्यार तुमी सगळे जुवारीनूय आहा इनवॉल्ड. हें सिद्ध जाता स्पीकर सर. स्पीकर सर, पयलो प्रश्न आहा. आतां बाब विश्वजीत राणे एक लिस्ट धाडटा आमकां कांदोळीचें, कलंगूटचें, की हें चेंज केलें, हो झोन चेंज केलो, तो झोन चेंज केलो. उलयता मरे हांव. एक मातसो सांगूंक सोदता, ते हे आयफोनान मातशे मिस्टेक बी जाता. ते 50,000 कोटी ते मातशे सारके कॅल्कुलेट कर. स्कॅम आणि ते आय आन्सर युअर क्वेश्चन. बट आय जस्ट वॉन्ट टू नो हाऊ टू रीड दॅट फिगर. No, I will not. That's what I'm telling. Just tell me that it is 50,000. It is 50,000 crore or 5,000 crore. ते आयफोन रेव्हेन्यू मिनिस्टर असताना लँड एक्विजिशन केल्लें. बाप भाऊसाहेब बांदोडकर मुख्यमंत्री आशिल्लो, मंत्र्याचो बापूय हांगाचो सिनियर आमदार बाप प्रताप सिंग राणे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलो. 50 lakh square meters was given to Zuari. Certain places the value of the land was 2 paisa. Today it is being sold for 20,000 rupees square meter. आणि झिरो कितले कॅल्क्युलेट करपाचे सांग आता. विजयन पयर सांगले की 10,000 रुपयाचो हिशोब घेतल्यार 50,000 कोटी जाता. ते हांवें कॅल्क्युलेट पळोवन फोन घुवन पळयलें, ते 5,000 पर्यंत येता. 20,000 केल्यार ते मागीर ते वेगळे येता फिगर. स्पीकर सर, बाप निलेश काब्राल जर म्हाका सांगूंक सोदता हे फक्त 5,000 कोटीचे स्कॅम, 50,000 न्ही पण 5,000 सोडया म्हणून अशें सांगूंक सोदता. हातून तुमी भानगडीन आहा, पार्टनर आहा. स्पीकर ओ बाप निलेश काब्राल म्हणून कोण तो सांगू कितेंच नांव घेता आनी कितें सांगता स्पीकर, हें चलचें ना. स्पीकर सर, ज्यो गोश्टी आपणाक सांगूंक कळना हेजेर हांव सांगपाक गेल्यार खूब आहा. तोच आसलो TCP मिनिस्टर जेन्ना प्लॉट बिल्डक दिले ते खूब आसा. आसूं ते आनी सांगना. कितें स्पीकर सर, एक जमीन जर हांव आसतना कन्वर्ट जाल्ली म्हणून तूं दाखयता. कन्वर्ट ODP was not done when I was minister. Remember this. ODP was done after I have been removed. Your MLA from Kukoli was made the chairman of the PDA, and then the ODP was finalized. It was not done during my time. One minute, Speaker sir. Ugis Guspan, don't try to mislead. This guy is a disturbance minister. These are serious issues of Goa's welfare. This is revenue that Goa requires. My simple question to Mr. Vishwajit Rane is,
why huge tracts of Zuari land were converted from industry to settlement. What is the precedence of the government policy on Zuari land as against investment promotion areas? Is it a backdoor entry to convert agricultural land, Speaker sir? तो Speaker किती sir, करता ते सांगू ना, सांगू मग तेही कंप्लीट करू मग त्याचा स्टेटमेंट. आपण किती करता ते सांगू ना. तू कित्याक ते विचारता? जर- सांग मला सर, Speaker डिमांड sir. ताजे तेजे जर तो जर डिमांड सांगता कोणाचे? इतलो आपण आसतना जावना म्हणटा पळय आणि हांवें डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केले तर तो कितें करता म्हणून सांगचे स्पीकर सर. स्पीकर सर, जुवारीचो कोण पार्टनर तो आपशीच एक्सपोज जाता. म्हाका एक्सपोज करूंक नाका आसलो. कित्याक इतलो इंट्रस्ट जुवारीक डिफेंड करपाक? पार्टनर बी कोण ना स्पीकर सर. त्याने स्टेटमेंट केलो हावसार की आपण स्पीकर आशिल्लो सर, आणि what आपण demand आशिल्लो हा- आपण हे करतलो म्हणून सांगले स्पीकर सर. तो कितें करतलो ते सांगचे. आय विल प्रोड्यूस डॉक्युमेंट्स. वॉट डिमांड स्पीकर सर कोणे केले किती केले सगळें दिता स्पीकर सर. कित्याक म्हजे पुतून नांव घेता स्पीकर सर पण म्हाका उलोवपाक पडटा. म्हजो सब्जेक्ट मॅटर न्ही स्पीकर सर. Vijay Sardesai, you should restrict to saying. Speaker sir, demand and any discussion on the demands as per the rules of procedure have to be necessarily done either by the Chief Minister or by the Minister concerned. Nobody should be there to make disturbance. Speaker sir, impact of real estate development on vacant lands. हो एक issue ह्या दिसांनी मंत्री उलयता when it comes to Kalangut. What is the impact? Electricity, water, sewerage, traffic, pollution. These are issues. What about Zuari? Is it not an issue? Speaker sir, हे म्हाका जे जमीन कन्वर्ट केली, जो झोन चेंज जालो, रियल इस्टेट डेव्हलपरांक विकलो, ताजी स्थिती कितें ती मंत्र्यान सांगपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आतां जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना एक इश्यू असो येता की मंत्र्याक सगळे प्रेज करतात. एवरीबडी सेज एवरीथिंग इज फायन. आवर जेनिफर मोन्सेरात मेड अ डिमांड in urban development that honorarium should be increased. Even Mr. Digambar Kamath said the same thing. And she said something very significant, that chairpersons and mayors should get powers. Files should reach them. They are not kutyache makad. They are not scarecrows. Speaker sir, मंत्र्यान सांगूंक जाय की बाबा निवडून आयिल्ले ना घोष्टून जे निवडून येता तांकां तुमी बाय रिमोट कंट्रोल चीफ ऑफिसराक घालून कशें चलयतात? निवडून आयिल्लो चेअरपर्सनाक पावर जाय ना, तो येता कित्याक निवडून? स्पीकर सर, हांव एक म्हणटा की अर्बन डेव्हलपमेंट डिमांडान जे बाय जेनिफरान म्हणलां तें हांव समर्थन करतां. डोंट ट्राय टू रन द कावन्सिल्स बाय रिमोट. गिव देम द पावर्स दे डिजर्व, and because they are also elected, that is the second tier of democracy. Speaker sir, commercial capital, the smart city project aha. Smart city is for the capital city. Madgaon is considered the commercial capital of Goa. So at least on a pilot basis, smart city जे CCTV project तुम्ही मडगांवान आमकां मडगांव म्युनिसिपल लिमिट्सान अलाव करचे अशें म्हणून हांव डिमांड करतां. स्पीकर सर, ओपन स्पेसीस जे आहा, ओपन स्पेसीस पयलीं नेसेसरली आतां गिफ्ट करचे पडटा म्युनिसिपालिटीक. पयलींचे कितलेच ओपन स्पेसीस अशे आहा which have got no name, nothing. It is with the owner. These are places where you can develop many things. You can develop gardens which you can give to forests. You can develop cages for stray dogs, which is a major issue. So my demand to you is that you make it compulsory for the open spaces, demarcate the open spaces, see that they are compulsorily gifted to the civic body, so that the civic body can use this land to do certain things, either recreation or requirements that are there. Speaker sir, एक सोंसळ्याचेर जेन्ना येता, तुवें बी आमचो जावंय मडगांवचो, सो यू हॅव ऑल्सो एन एडेड रिस्पॉन्सिबिलिटी. पयलीं खूब जाण आयले, हे गेले ते गेले, कांय जावना, आतां जावंय म्हणून तरी तुमी दोगूय जाण लागा, तो जावंय रे मडगांवचो म्हणून ताका आय एम ऑल्सो दिस थिंग दॅट ताणें सोंसड्याचो इश्यू फायनल सोक्ष मोक्ष लावचो. कित्याक आज मेरेन इट हॅज बीन मोर ऑफ टॉक, लेस ऑफ एक्शन. स्पीकर सर, ह्या हातून सगळ्या हातून म्हाका अशें दिसता की जे इश्यूज हांवें रेज केल्या हांव मंत्र्याच्या हातान हें दितां, ताणें हाजेर विचार करचो, आन्सर दितना रिप्लाय करूंक जाता जाल्यार जावचें. थोड्यो वस्तू जर जायना इमिजिएटली, नो प्रॉब्लेम, यू कॅन डू इट आफ्टर्स. बट एक इश्यू आहा की कलंगूट कांदोलीं जितलें तूं निवळ करूंक भोंवता, ते सगळे गोंयचो तूं मंत्री हें चिंतून आमचेय बी सगळी सायड निवळ कर, सगळें गोंय निवळ कर. बट एट द मोमेंट गोंयान सगळें बंद आहा. हें इश्यू आहा की
की एट द मोमेंट गोंयांत सगळे दुकानां बंद आहा, ही उगडी हे पसरे उगडे आसात, पूण मेन दुकान डेव्हलपमेंटाचे बंद आहा. CZMP बंद आहा, प्रायवेट फॉरेस्ट ऑन आहा, ODP सस्पेंड जाल्या, रिजनल प्लॅन जावंक शकना, 16B कोर्टान आहा. सो कम टू गोवा म्हणून सांगता कितें तुमी? वेर दे वील कम अँड डू वॉट? गो अँड सिट इन द काजिनो, दॅट्स ऑल. आनी कांय ना तुमचे कडेन स्पिकर सर. आनी उरिल्लो कोळसो खा, कॅन्सर तर घे आनी वच घरा. स्पिकर सर, हाजेर मातसो विचार जावचो आनी विचार कॉम्प्रिहेन्सीव जावचो. सर 16B तेणीच केला. अरे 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 ते न्हू ते मुख्यमंत्री लेट येता, मुख्यमंत्री लेट येता. 16B आतां तुका आतां सोल्युशन आहा. म्हणजे तुका जाय तेन्ना उगड आनी ताका जाय जाल्यार बंद कर. तेजें दुकान सोंपलें काय बंद कर. कोणी केल्लें सुरू तर? स्पिकर सर, मुख्यमंत्री मेजर डिस्कशनाक आनी खंय तरी रावता आनी मागीर इतलेंच आयकूंक येता सिलेक्टीव येवप ना. पॉयंट उलयता सांगला ताका. स्पिकर सर, 16Bचेर हांवें इन डिटेल सांगलें द सर्कमस्टन्सीस अंडर वीच वी हॅड डन इट, वेदर दोज सर्कमस्टन्सीस एक्झिस्ट नाव. युअर हॉरायझन पीरियड फॉर रिजनल प्लॅन इज ओवर. 2021 is over, we are in 2022. You can make a new regional plan. You have the old regional plan to fall back upon, done by a guy like Charles Correa. You can't say who is Charles Correa, sorry. But otherwise you can use a Shahjahan's architect, whoever the fellow is. But do it. Speaker sir, ही कारणां सांगनाका. नेटान उलयलें काय ना लोकांक मागीर खरें दिसतलें. त्या ती पयलीं आपुणूय कितें केलां तें मातशें कळपाक जाय. हांव कितें केलां तें सगळीं उलयता तेन्ना. स्पिकर सर, वो आतां परतो रिपीट करता. हांवें कितें केलां तें सांगलें. हांवें केल्यो 32 केसी, तुज्या मंत्र्यान केल्यो 7,500 केसी, 7,771. आनी उलयता कितें? खंयच्या तोंडान उलयता तूं? तुमी सारकें नुस्तें बाजारांत व्हरून विकिल्ले भशेन विकलें रिटेल मार्केटान. आमी केल्ल्यो 32 केसी 2 वर्सान. तुज्या मंत्र्यान केल्यो 7,770 केसी. आनी उलोवंक जाय. थँक्यू स्पिकर सर. Honorable Opposition Leader Michael Lobo. Speaker sir, आयचे कट मोशनाक सपोर्ट करतना हांव वुमन एंड चायल्डान पयलें उलोवंक सोदता. स्पिकर सर, वुमन एंड चायल्डान चडशे जाणांनी उलयल्लें आहा की जे मंथली एसिस्टन्स आमच्या महिलांक, गोंयच्या महिलांक मेवता ते सरकार टायमार दिना, हो सगळ्यांचो आरोप आहा. आयज म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान गृह आधार स्कीम आनी जी म्हयन्यांक सगळ्या जितके बेनिफिशरीज आहा तांकां मंथली तेंचो डोल, मंथली तेंचे इन्स्टॉलमेंट खंयचे तारखेर पावतले हे सांगपाची गरज आहा. स्पिकर सर, देर आर सम वुमन, सम लेडीज हू आर लिवींग ऑन दीस मनी. कित्याक तेंचे थोड्यांचे हजबंड काम करिना, ते पियोंक आसता आनी कितें आसता. दे आर प्युअरली लिवींग, एब्सोल्युटली लिवींग ऑन दीस मनी फॉर that monthly thing which comes to them. ते वयता बाजार घेता आनी कितें करता. सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर, I had corrected Madam Delilah. There is no doles are given by this government. They are given Not schemes. dole, it is a scheme. No, you said doles, so just must card that word. There are no doles. Just expand that word. Because sir, जे स्किमीची जी बेनिफिशरीज आहा, म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आहा की तेंचे मंथली जो अमाउंट आहा तो टायम टू टायम तांकां दिवपाची गरज आहा. स्पिकर सर, तेजे फाटल्यान लाडली लक्ष्मी स्कीम, लाडली लक्ष्मी स्कीम म्हाका दिसता कितलींच वर्सां जालीं जे महिला आमचे लग्न जाली तेंची आजून पासून येवंक ना. जी मॅरीड जाली तांकां आयज भुरगीं पासून जाली तेंची येवंक ना. म्हणजे 2018-19 कितें आजुनी उरले आसतले, 19 कितें पयशे आजुनी येवंक ना. जे कोणें एप्लाय केल्ले हू आर 18 years, who are legally 18 years, who can apply for the scheme. तेंच्या अकाउंटान ते पयशे येता, तेजी एफडी करून दवरपाक जाता. तेचेर तांकां लोन मेवता फॉर स्टडीज, फर्दर स्टडीज तांकां लोन पासून घेवंक मेवता. तेचेर ते आजुनी जावंक ना. डिसबर्समेंट म्हणटा पळय तो लाडली लक्ष्मीचो स्कीम, हू आर नॉट मॅरीड एंड हू हॅव completed 18 years, they also have not got the money for quite a long time. स्पिकर सर, आयज सरकारान क्लॅरिटी दिवपाची गरज आहा की लाडली लक्ष्मी स्कीम हू आर ऑलरेडी मॅरीड एंड हू आर वेटिंग फॉर देअर मनी,
तेंचे पयशे केन्ना तेंच्या अकाउंटान येतले ते मिन्स वेन दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन वुमन अँड चायल्ड आंगणवाडीचेर उलोवंक सोदता आंगणवाडीचो एक इशू आहा की गोंयान कितल्योश्योच आंगणवाडी आहा बागांनी आनी तितून आंगणवाडीन केन्ना केन्ना गव्हर्मेंट प्रिमायसिसान आहा केन्ना केन्ना प्रायवेट प्रिमायसिसान आहा थोडे अशे प्रिमायसिसान आहा की ते प्रिमायसीस आर व्हेरी स्मॉल and it is not sufficient for the number of children who come. Speaker sir, थिंगा टॉयलेट फॅसिलिटी म्हणटा पळय तेन्ना म्हणजे थोडे अशे जागे आहा जे रेंटेड प्रिमायसीस आहा थिंगा टॉयलेट फॅसिलिटी ना थिंगा जे जागो आहा थोडे शेडी आहा म्हणजे धाकटुलो एक रूम आहा आनी तेजे भायर शेड आहा म्हणजे द एनवायरमेंट अराउंड इज नॉट गुड and the children find it difficult to come, sit or do their little bit of study, whatever they do. जे हितून आंगणवाडीन हें करता पळय ते म्हाका दिसता खूब बॅड कंडिशनान आहा कितलीशींच गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुल्स आतां बंद जाल्ले आहा शट डावन जाल्ले आहा आनी दोज स्कुल्स कॅन बी एक्चुली टेकन ओवर बाय आंगणवाडीज म्हाका दिसता कोऑर्डिनेशन जावपाची गरज आहा बाय डिपार्टमेंट ऑफ एड्युकेशन एंड आंगणवाडीज वुमन एंड चायल्ड जो जर कोऑर्डिनेशन जायत आनी तांकां आयडेंटिफाय जायत ह्यो सगल्यो स्कुलां गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुल्स खंय बॉर्न आहा एंड वेदर दे कॅन टेक ओवर स्पेशली दोज आंगणवाडीज वीच आर इन ऑन रेंटेड प्रिमायसीस एंड वीच आर इन बॅड कंडिशन विदाउट टॉयलेट्स दे शूड बी टेकन ओवर स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन फॉरेस्ट मच हॅज बीन डिबेटेड बाय एवरीवन ऑन प्रायवेट फॉरेस्ट म्हाका दिसता खूब जाणांचे जागे जे सेटलमेंट झोनान आसले आदी ते प्रायवेट फॉरेस्ट लागलेले आहा आदी चुकोन आतां कितलींच वर्सां जालीं एश्युरन्सीस वर गिवन इन दीस हावस बाय 2 एक्स चीफ मिनिस्टर्स अर्लियर दॅट वी वील रेक्टिफाय आनी म्हाका दिसता हायकोर्टान हो मॅटर चालूच आहा आनी चालू आसतना मॅटर सब जुडायज म्हणटा आनी ते सगळे थिंगाच दवरलेले आहा अशे कितलेशेच जेन्युइन केसीस जे प्रायवेट फॉरेस्टान गेल्ले आहा तांकां काडपाची गरज आहा आनी ते खातीर सरकारान क्लॅरिटी दिवपाक जाय हें केन्ना पासून जातलें पळय कित्याक जे जेन्युइन ना जिंका फॉरेस्ट कवर आहा जिंका झाडां आहा ती फॉरेस्टूच दवरपाक जाय आमी म्हणना ती काड बट जे कितें जेन्युइन केसीस आहा वीच वर अर्लियर सेटलमेंट झोन एंड वीच आर रॉंगली मार्क्ड एज प्रायवेट फॉरेस्ट शूड बी रिमूव स्पीकर सर फॉरेस्टाचें उलयतना म्हाका दिसता कितलेशेच जाणांनी सगळें डिस्कशन केल्लें आहा स्पेशली अबाउट आवर फॉरेस्ट वीच इज देर इन गोवा ते आमचो ट्रेजर दॅट इज वॉट गोवा इज नोन फॉर ग्रीनरी स्पीकर सर हितून कितलेशेच वायल्ड लायफ भोंवता स्पेशली टायगर्स मिनिस्टर इज अ व्हेरी अटॅच टू वायल्ड लायफ आनी हे जे टायगर्स येता म्हाका दिसता 3 वर्सां पयलीं 2 years बॅक a mother and 2 cubs or 3 cubs were killed म्हणजे पॉयझनिंग जालें बिकॉज दे आर cow was killed by one of the tiger. A lot of tigers come to Goa. Some people say they are territorial tigers, some people say that they just come into Goa and go out. म्हणजे खरें कितें तें आमकां म्हाका दिसता ह्या हावजाक कळपाची गरज आहा लोकांक कळपाची गरज आहा की गोवान हे टायगर्स आहा आमचे ओन टायगर्स काय हे टेरिटोरियल टायगर्स कर्नाटकासून येता आनी परतून वयता आनी म्हाका दिसता कितले नंबर हाव मेनी नंबर्स ऑफ टायगर्स आर देर प्रेझेंटली इन गोवा म्हाका दिसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेजी स्टडी केल्ली आहा तेंचे कडेन फोटोग्राफी आहा तेंचे कडेन दीस कॅमेरा ट्रॅप्स तेणी ले केल्ले आहा आनी म्हाका दिसता खुबशे डिमांडूय आसलो की मदय वायल्ड लायफ सँक्च्युरी उलयता सगळे जाण की ही फॉरेस्ट ऑलरेडी दॅट इज अ फॉरेस्ट एरिया डिक्लेअर इट एज अ टायगर रिजर्व बट देर आर प्रोज एंड कॉन्स म्हणजे थिंगासर त्या वाठारान लोक रावता तांकांय त्रास जातले पूण हाव डू वी प्रोटेक्ट दीस व्हेरी रेअर स्पिसीज ऑफ एनिमल आनी स्पेशली म्हाका दिसता जे टायगर पॉप्युलेशन इतले सोंपला येयल्ले आख्खे इंडियेक ते स्लोली वाडत गेल्ले आहा आनी आमचे इट इज वी आर ऑल very happy to see that the population is slowly increasing in our wildlife sanctuary. आता मिनिस्टराचो प्लॅन कितें आहा जो आमचो बोंडला झू जो आहा म्हाका दिसता दॅट इज इन व्हेरी बॅड एंड डिलॅपिडेटेड कंडिशन व्हेरी बॅड आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर आख्खे वर्ल्डाक वचोन पयल्ले आहा जे झू दुसरे हितूनी आहा ते कंट्रीनी आहा पळय ते आनी म्हाका दिसता अपग्रेडेशन आमचो हो झू आहा
तेजें करपाची गरज आहा आनी अपग्रेडेशन करतना म्हाका दिसता द एनिमल शूड नॉट बी फिलींग दॅट आय एम इन द केजान घालप ना तेका एटलीस्ट मोर एरिया आय थिंक फॉरेस्ट हॅज गॉट अ वास्ट लँड ओवर देर मोर एरिया कॅन बी गिवन इन पार विथ सिंगापूर म्हाका दिसता सिंगापुराक बरो झू केल्लो आहा तेणी नॅचरल आमचे कडेन नॅचरल फॉरेस्ट आहा तेणी आर्टिफिशियल जाग्याचो फॉरेस्ट केल्लो आहा म्हणजे प्लेन लँड आसले थिंगा माती हाडून घालून झाडां लावन फॉरेस्ट केल्लो आहा आनी अशें करीत जाल्यार म्हाका दिसता ट्युरिजम एक्टिविटी थिंगा आनीक वाडटली मोर मनी कॅन बी मेड बाय द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो पयसो कितें खर्च करतले थ्रू गव्हर्मेंट or under PPP or whatever it is, they will get the money back. But people will get something nice to see. And I request the minister that he should take interest to see that our only zoo which is there in Goa should be upgraded, should be made to an international standard. Speaker sir, speaking on जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमकां NOCs दिता जेन्ना जेन्ना हायवे जाता आतां नॅशनल हायवे वाडटा थिंगा झाडां आसता माड आसता आनी कसली खूब भाशेची झाडां आसता तेका कटींग परमिशनां दिता आनी कटींग परमिशनां थिंगाच दिना धाकट्या MDR रोडाकूय दिता कितें गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट जो तर येता एक बिल्डींग बांदपाक थिंगा 20 झाडां 30-40 ट्रीज कट करपाक वयता सो तेका परमिशनां दिता ते दॅट so many number of trees needs to be planted म्हणून म्हणजे तेका कंडिशन घालता की this many number of trees into 6 or into 10 this many number of trees needs to be planted in the property around or on the highway next to the highway after building the highway इतले तुम्ही झाडां लावपाक जाय or in the forest land you have to replant so many trees but हेचो checks and balances ना speaker sir there is nobody to check whether all these trees which were felled by the government department, पहिले आमी उलयता government department, whether it is PWD or WRD or any other department who has taken GSIDC must have taken up so many projects in the state of Goa. And when trees are being felled, who is looking at this? कोण पळयता की ही झाडां परतून लायल्या वा ना पळय ती वो कितल्या फावटी checks and balances केल्ले आहा who is the authority to come and check? Which forest officer, which range forest officer or which forest officer, deputy conservator forest comes and sees whether these many trees. I request the minister, please look into this, that all these trees which are being cut, when they are being replanted, whether there is a data with the department that so many trees in this year were felled and how many trees were planted and how many people have gone to go and check it. Who has gone and checked whether this many trees are being replanted? हेचेर म्हाका दिसता क्लॅरिटी दिवपाची गरज आसा. This is very important if we want to make our highways green highways म्हणटा आमी म्हणजे हो आतां हायवे जाल्लो आहा सो तेजे सायडीक जी जागो आसतलो PWDचो तेजेर सारके लायनीन झाडां लावपाक जाता and it will look very nice, it will look very green, it will be very attractive. Speaker sir, speaking on town and country planning, honorable minister म्हाका दिसता कितलेशेच amendments कितलेशेच मिटिंगी घेतल्यो we came under fire in Kalangut constituency. कितलेशेच लँड रिवर्ट केल्ले आमकां हें पासून दिल्या very good. If it is really in the interest of the people of Goa, interest of Kalangut constituency, we welcome the decision of the honorable minister. But I feel that he should do it in clarity with everyone. But there are some lands, I will bring it to the notice of the minister, that earlier the deputy collector had given the order to remove the mud which was illegally filled in the paddy field around 8,000 square meters, which was shown as settlement in 2021 plan, which was reverted back as a field because of the order. But again there is one letter or something minister has sent which shows that as a settlement. Genuine cases जे आहा जे कितें wrongly हे केल्ले आहा हे कोणे केल्या? स्पीकर सर म्हाका दिसता मिनिस्टरानूय इन्व्हेस्टिगेशन करपाची गरज आहा. The same officers were there then and now also. And honorable minister needs to tell the house also that whether they were not the same officers or what. Somebody said that there was pressure chairman हो कोण घालूंक शकना, मिनिस्टर आसता तेका हे आसता थिंगासर म्हणजे when the file goes up, it goes up to the chief town planner, it goes up to the secretary town planner, it goes up to the minister and then it goes to the board.
the board passes all these things. Whatever is good for our constituency, for our village, that is Kalangut Kandalim, the minister can do. Whatever is good. We are not saying that what minister has done is wrong. If it is really in the interest, please do it. But our constituency is also tourism related constituency. What was required at that particular time about any of our people who wanted to increase the FAR, the committee has, I think, given permission, and the ODP was drafted in 2017-18. 5 years have passed. People have taken benefits. People have built their hotels. People have built their guest houses. People have built their restaurants or whatever it is. Speaker, sir, I request the minister to look into this in the interest of tourism. Speaker, sir, GMC चे उलयतना आमी चड उलोवंक सोदिना. A good job is being done by all the doctors working in GMC, and we need to appreciate that in this house, that all the doctors working in GMC, there's too much of load on them. The dean, along with all the doctors, including the nurses, including all those people who are working in the hospital, we need to appreciate and thank them during COVID time also and now also. Because finally कितें जाता, district hospitalan जेन्ना तूं वता कोणाक, you rush somebody to the district hospital with a slight chest pain, they immediately refer that patient to GMC. Even in South Goa district hospital, तुमचे म्हाका दिसता इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आहा थिंगा, म्हणजे अपग्रेडेशन ऑफ फॅसिलिटीज करपाची गरज आहा. कार्डिओलॉजीचे केसीस हॅज टू बी हँडल इन साऊथ गोवा ओनली, हॅज टू बी हँडल इन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. वी हॅव टू हॅव गुड डॉक्टर्स देर, वी हॅव टू हॅव द रिक्वायर्ड मशिनरी, वी हॅव टू हॅव द ICU, CCU, सगळे थिंगा युनिट येवपाची गरज आहा आमचे कडेन. इन्फ्रास्ट्रक्चर इज देर, एंड आय एम क्वायट कॉन्फिडंट दॅट मिनिस्टर वील लूक इन टू इट पॉझिटिव्हली, कित्याक इतली वर्सां पयलीं ताणें केल्लें आहाय. आनी म्हाका दिसता नॉर्थ आनी साऊथ डिस्ट्रिक्टाक जो तर तो अपग्रेड करीत ही फॅसिलिटी कार्डिओलॉजीची, जाल्यार म्हाका दिसता हो लोड जो GMCचेर येता, गोवा मेडिकल कॉलेजीचेर हो लोड जो येता, ओवरलोडीड जाता, हें म्हाका दिसता खंय तरी कमी जातलें. Honorable Minister also needs to give clarity on cancer super speciality hospital. म्हाका दिसता 99% काम ताजें रेडी जाल्लें आहा. आनी what are the plans, how he is going to take this forward, म्हणजे कशें वतलो फुडें, केन्ना आमचे सगळे गोंयकारांक ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी इन GMC मेवतल्यो. कित्याक आयज आमचे कॅन्सराचे पेशंट जितले गोंयान आहा तितले टाटा मेमोरियलान वयता, तितले बेंगलोराक वयता, तितले पुणे वयता, आनी स्पेशली मुंबय वयता. थिंगा तांकां रावपाक एक्सपेन्सीव जाता, गरीब लोक आहा तांकां त्रास जाता. म्हाका दिसता मिनिस्टरान क्लॅरिटी दिवपाची गरज आहा. वी हॅव गॉट गूड डॉक्टर्स इन GMC, पूण म्हाका दिसता ही फॅसिलिटी जी व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा ती स्टार्ट करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन हेल्थ, म्हाका दिसता मोस्ट ऑफ द वेकन्सीज which were vacant, ऑनरेबल मिनिस्टरान फील केल्ले आहा. हांव रिक्वेस्ट इतलेच करता की आमचे जे कांदोलीम हेल्थ सेंटर आहा, ऑनरेबल मिनिस्टरान फाटल्या दिसांनी म्हटलां की आय वील टेक इट अप ऑन प्रायोरिटी, बिकॉज दॅट वॉज द फर्स्ट हॉस्पिटल इतली वर्सां पयलीं ऑनरेबल CM पासून थिंगा आयुष हितून म्हाका दिसता थिंगा आहलो एज अ डॉक्टर. दॅट वॉज हीज फर्स्ट पोस्टींग इन आयुर्वेदा. पूण तेचे कंडिशन इज व्हेरी बॅड. दॅट हॉस्पिटल जे हें आहा ते आमी सगळे तेजे पासींग केल्या, प्लॅन्स एप्रूव केल्या, सगळे केला, आनी म्हाका दिसता तेजो टेंडर येवपाचे हेजेर स्टेजीचेर पावल्ले आहा ते टेंडर करून वर्क ऑर्डर दिवन म्हाका दिसता काम स्टार्ट जावपाची गरज आहा तेजी. कित्याक वी हॅव अरावंड मोर दॅन 50,000 पीपल एफिलिएटेड टू दॅट प्रायमरी हेल्थ सेंटर कांदोलीम, आनी ते अपग्रेड करून ऑनरेबल मिनिस्टरान जर तर कम्युनिटी हेल्थ सेंटर करीत जाल्यार एकदम बरें जातलें. आनी थिंगासोर स्पेशली ट्युरिस्ट बेल्ट थिंगा आसोन थिंगासोर खुबशे पेशंट जे येता एक्सिडंट येता, कोणाचे फ्रॅक्चर आसता, बारीक कितें पेन आसता, लेग, हँड ऑर स्लायट डिस्टिंग, म्हणजे बारीक पासून हें कितें आहा जाल्यार तांकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान धाडचें पडटा वो GMCन धाडचें पडटा. थिंगा ओवरलोड जाता. GMCन सगळेच जर आख्खे गोंयचे लोक येत जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी प्रायमरी हेल्थ सेंटर, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स टू आर ते कांय कामाचें उरोना. म्हाका दिसता इमिडिएटली जे बरी हॉस्पिटलां आहा आमच्या गोंयान जी अपग्रेड जाल्या तितून हे सगळे एक्सरे मशीन्स विथ ऑर्थोपेडीक डॉक्टर्स घालपाची गरज आहा. आनी ऑल दोज केसीस कॅन बी टेकन केअर एट दॅट पर्टिक्युलर प्लेस. आनी अहें म्हाका दिसता जो तर कुकोरीत
जाल्यार आमचे खुबशे लोक तांकां ही फॅसिलिटी मेवतली, गोंयकारांक ही फॅसिलिटी मेवतली. आमचे मोर दॅन 50-60,000 people who are directly they're affiliated to Kandolim Health Center, plus around 25 to 30,000 tourists who are within that vicinity. Sometimes कोणाक तरी कितें चेस्ट पेन जाता, कोणाक आनी कितें जाता, कोणाक एक्सिडंट जाता, वेगवेगळे वस्तू जाता थिंगा. आनी that hospital being so small, it becomes very, very difficult to take care of such things. Speaker sir, speaking on IPHB चे म्हाका दिसता विजय उलयल्लो आहा. थिंगा आमी कितलेशेच पेशंट जेन्ना रिफर करता तेन्ना एकूच कंडिशन तेंचें आसता की कोण तरी पेशंटा वांगडा रावपाक जाय. म्हाका दिसता खुबशे टायमार अशें जायना की पेशंटा वांगडा रावपाक मनीस आसना, फॅमिलीचो कोण मेंबर रेडी जायना थिंगा रावपाक. आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान कितें तरी थिंगा चेंजीस करपाची गरज आहा आनी कोण तरी थिंगा रावतलो त्या मनशा वांगडा अशें करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन फूड एंड ड्रग्साचेर म्हाका दिसता खुबशे जाण उलयल्ले आहा. जी मच एवेटेड लॅब जी आहा, तूं म्हाका दिसता वेन यू आर इन द ऑपोजिशन यू स्पोक सो मच ऑन दीस सब्जेक्ट अबाउट फॉर्मालिन टेस्टिंग लॅब, वेर फिश इज कन्सर्न, वेर फ्रुट्स आर कन्सर्न, वेर आनी कितें जे आमचे इटेबल्स आहा जे गोंयान सगल्याक आख्खे बाजार आसूं, हे सगळे म्हाका दिसता क्लॅरिटी येवपाची गरज आहा. आनी एवरी तालुका शूड हॅव दीस. स्पीकर सर, it is very serious issue. Every taluka should have this, and I am quite confident that minister will look into this positively, that every taluka will have a testing lab and they will check the quality of food or whatever. म्हणजे खंय fish markets आहा, vegetable markets आहा, fruit markets आहा, everything will be checked and people of Goa will get good fruits, food, everything, whatever eatables are concerned, we will get in good condition. Thank you, Speaker sir. Yeah. Speaker sir. Speaker sir. Sir. He's already spoken. He's making a mention. Point of order. Speaker sir, let him. Sir, point of order. He's raised a point of order. Well, mistakes. During demand number 54, I said, Speaker sir, Zuari land should be converted to settlement by mistake. Okay. It should be remain industrial. Correct it. Thank you, sir. Minister to reply. Speaker sir, I rise to support the demands of the government, and when speaking, there's lots of members of the assembly have raised several cut motions and several issues pertaining to, so I'll just go one by one in brief. So if any member feels that I've left out any issue, then I'll take it up. As far as first thing is that I think that along with the cut motions, the members of the opposition should have also congratulated all the doctors for all the hard work that they have put in during COVID. What work they have done during COVID, it is easy to say that the number of lives that we have lost, but we did not lose this number of lives because the doctors did a bad job, but the doctors were fighting day in and day out. It was a learning experience for us. It was a learning experience for us. Overall, COVID was it was an unknown enemy that came across globally, and as a result of which the work that has been done by Goa Medical College is phenomenal. I want to also mention to my colleague Viresh Burkar that this is not my first tenure as health minister. This is my third tenure as health minister. And I've also offered him that whenever he wants anything, just to mention to me, and I will take him around Goa Medical College because his constituency and Mr. Rudolph's constituency, they are the members of that particular area. So involve them in many things, and I also take you and show you exactly how we have been managing Goa Medical College. Speaker sir, managing Goa Medical College today is not something that is very easy. It's also very challenging, and it is also something that we all know, all of us have at some point of time taken help and taken treatment from that same hospital. Today it is the truth, Speaker sir, that when the cut motions have been raised and cut motions on various issues, that Goa Medical College, all of us agree on one particular point, that it is one of the finest institutions
in the state, and some of the facilities that we offer there are much better than any other private hospital that we offer. Many of the members have also mentioned that what needs to be done to further strengthen Goa Medical College. But for that, we require that type of funding also. It is not easy. Even funds, whatever 100% we allotted and we consume, but we need to see that how to move forward in a very meticulous manner. That's why I have recently had a meeting with the Secretary Health, Dean Goa Medical College, and we have said that immediately when the session is over, that we will go and meet, Speaker Sir, we'll meet Dr. Paul from Niti Aayog and also take some ideas. What is the way forward? Now we are at this particular juncture and prepare a proper presentation. Is number of patients that we deal with, this is giving the whole demographics of the state, what is the type of disease that we generally come across, what is the lifestyle disease that are increasing, and this cannot be done unscientifically. This has to be done in a very scientific manner in what are the type of specialties that we need to increase. Speaker Sir, I remember my former Chief Minister Shri Manohar Parrikar today, because he was the one who started the cardiac facility in Goa Medical College, and it is today that same cardiac facility has saved the lives of several people in the state of Goa and even for people coming from outside the state of Goa, Speaker Sir. Speaker Sir, आम्ही जेन्ना म्हणटा की आमकां ह्या तरेच्यो फॅसिलिटी जाय, गांवांनी प्रत्येक आमदाराक दिसता की आपली फॅसिलिटी एक वेगळ्या तरेन त्या तरेची सोयी सुविधा थंय उपलब्ध करून दिवपाची गरज आहा. राजेश फळदेसायान सांगलें की आपले मतदारसंघ स्प्रेड आउट आहा, कांय कडेन आयलँड आहा, कांय कडेन तुजे कडेन एम्ब्युलन्साची शॉर्टेज आहा. पण तुम्ही एक समजून घेवपाची गरज आहा की आमी मुद्दम म्हणून ते करिना. आमचे कडेन जे कितें रिसोर्सीस आहा ते आमी रॅशनलायज करून ते आमी भागोवन घालून सगळे कडेन आमी लोकांची सेवा करपाचो आमचो प्रयत्न आनी उद्देश आहा. हांगा एकूच लक्षान आमी घेवंक जाय की आरोग्य क्षेत्रान राजकारण म्हणटा तें कशेंच येवचें ना. बाब बेन्झीन म्हाका एकदां 1 वराचेर फोन करून हांवें ताका रिस्पॉन्स तेन्ना एकाक दिला रातचो, आनी पेशंटाक त्या तरेचे ट्रिटमेंट योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवंक जाय. विजयाक खबर आहा, बाकीचे कोण उलयता आनी सांगतात की ट्रिटमेंट आमकां ह्या तरेची त्या तरेची ट्रिटमेंट दिवपाची गरज आहा. लास्टाक म्हाजे आई वडील बी जेन्ना बरे नासले आमी गोवा मेडिकल कॉलेजानूच आमी ट्रिटमेंट घेतले. भिवन आमी कांय प्रायवेट हॉस्पिटलान वचूंक ना, कांय लोक गेल्ले प्रायवेट हॉस्पिटलान. आमी थंयच्या थंयच गोवा मेडिकल कॉलेजान ट्रिटमेंट दिवन आमी जे कितें ट्रिटमेंट दिवपाचो ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल ह्यो सगळे फॉलो करून कोविडाचो काळ, स्पिकर सर, हेज्या खातीर मातशे कांय गोश्टी फाटी फुडें जाल्ले आसा. Full objective of the government at that point of time was on ensuring that we provide proper COVID care to the people of the state of Goa, as a result of which surgeries, and it's not only Goa, it is globally this was happening. If you look at Dr. Shetty is there, his hospital also he has seen, because we took some amount of beds, I think all the private hospitals pulled in. But you have to understand is that as far as the Goa Medical College is concerned, Speaker Sir, and just now there was a question that was asked about the super specialty hospital, why the super specialty hospital is not getting commissioned. Super specialty hospital just cannot get commissioned just like that. We have already taken, I was just talking, asking the Dean, because I had asked for specifically what are the 3 other things that we want to start in the super specialty hospital. One is a cardiac, which we are moving to the new super specialty hospital. We have also taken on board Dr. Sanat Bhatkar, who is a young doctor who has been trained by a top specialist in Bombay, Dr. Karapurkar, who has already joined. On our commitment that we will give him a higher salary, it is necessary. Specialists don't come for free. And it is important because coiling is very important, because cases of strokes also are increasing. And having this person who does coiling, and just the other day we had a meeting with him, and also a couple of cases have been already done, but we need to strengthen this department. They require a separate cath lab in the neurosurgery, and they require a separate CT scan under that. So that's what we are taking forward, Speaker Sir. Speaker Sir, hospital घातलें आनी हांवें जुने गोवा मेडिकल कॉलेज जर फक्त नांवा खातीर म्हणून हांवें थंय शिफ्ट केलें, तेजो कांय अर्थ जावचो ना. आनी त्याच बरोबर डॉक्टर अमित म्हायदेवाक मुख्यमंत्रीन सँक्शन दिल्लें आसा कॅबिनेटान, आनी डॉक्टर अमित म्हायदेवाक ऑन बोर्ड घेवन तेंचे कितें इक्विपमेंट आहा, ते रिक्वायरमेंट आहा, ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाग्यार घालपाक मातसो वेळ लागता. आनी त्याच बरोबर आमकां कॅथ लॅब नवे घेवचे पडटा. कॅथ लॅब पयर हांवें डॉक्टराक आपूण हाडून सांगलां की तुमकां अल्टिमेटली द सुप्रीम कोर्ट ऑल्सो सेज इफ द एक्सपर्ट्स गिव अ पर्टिक्युलर व्यू, whatever equipment you want, they are supposed to justify and they are supposed to defend it, and we are supposed to procure it. And that's how we need to move forward. And also robotic surgery center in the SSB, basically for thoracic surgery.
आनी हे सगळे गोश्टी आमकां हे 2-3 गोश्टी तरी आमकां ह्या हॉस्पिटलान आमकां करपाक जाय स्पीकर सर. गोवा मेडिकल कॉलेजाची एक वेगळ्या तरेचो प्रवास चाललो आसा. कोविडाच्या वेळार बी ते सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आमकां खूब फायदो तेजो जालो. आनी स्पीकर सर आमी एक लक्षान आमी घेवंक जाय की आमी सगळे जे MLA हांगा आसा आमी खंय ना खंय आमचो संपर्क गोवा मेडिकल कॉलेज कडेन दिसान दीस येत आसता आनी आमचे डॉक्टर बी तांकां त्या तरेचे सहकार्य करता. कोणी उल्लेख केलो की आपूण रातचो गेल्लो पूण थंय PRO बी नाशिल्लो आनी आमी आतां 3 नोडल ऑफिसर डॉक्टर 3 नोडल ऑफिसर घालपाचो आमचो प्रयत्न म्हणजे रावंड द क्लॉक तुमकां आमी नंबर शेअर करूं शकता. एकदां आमी डिसिजन घेतल्यार म्हणजे तुम्ही त्या डॉक्टरा कडेन तुम्ही संपर्क साधून म्हणजे तुमचो पेशंट योग्य तरेन तो फुडें पावूं शकता आनी ताका योग्य तरेचे अपडेट तुमकां गावतले. पूण म्हाका एक सांगूंकशें दिसता की आमचे ICU पासून सगळ्यो गोश्टी आमचे मेंटेनन्स जे आहा आमी चड भर मेंटेनन्साचेर घालता. तशें हें ना की CCO आनी AC चलना बी तशें जावंच शकना. कारण पेशंट तूं जर गेला केन्नाय जर वयता ना एक मिनीट ना हांव उलयतां मागीर तूं सांग. ना केन्नाय त्या टायमार हांवें हें करता बिकॉज हांवें तें सांगलां कित्याक कळपाक लागलो लोकांक की बरोबर अशें जालां म्हणून. आनी इट वॉज हें अशें न्हू की बाबा एकूच दिसाक घाल्लें ते 3-4-5-6 दिसाक ते कंटिन्युअस चालू जालें. ना ते स्पीकर सर कितें आहा हांव तो चुकीचें उलयता म्हणून सांगना आनी हांव काय डिफेन्साचेर रावना पूण कितें आहा तशी कशी गोश्ट जर घडली एक WhatsApp धाडून दी. तुजे बड्डेचेर हांवें WhatsApp धाडलेलो रिप्लाय काय येवंक ना बड्डे काय कितें आशिल्लें पूण हांव म्हणटा हांवें तुका हॅपी बर्थडे म्हणून धाडलो म्हणजे तूं WhatsApp वाचूंक जाय मातशें कित्याक नाजाल्यार आमचे सारके तुजे जर कामां आशिल्ल्यार आमी तरी तुजें कामां करूं शकता. म्हणजे आमकां मातसो रिप्लाय दी म्हणजे आमी तुजें काम कितें आसल्यार ताबडतोब हांव डिनाक विचारून तेजी चवकशी करूं शकता. मेन म्हणजे कितें आहा की स्पीकर सर हे जे सगळे जे आसता गोवा मेडिकल कॉलेजाचे आतांच उल्लेख केला आमचे कडेन सगळ्यात टॉप क्लास डायग्नोस्टिक्स फॅसिलिटीज आसा. आमचे कडेन सगळे तरेचे आमी डायग्नोस्टिक्स अपग्रेड करपाचें आमचें काम चालू आसा. वायरोलॉजी लॅब पासून तरेतरेचे गोश्टी जे आमचे कडेन नाशिल्ल्यो पयलीं तुमी 15-16 वर्सां पयलीं जर पळयल्यार गोवा मेडिकल कॉलेज आनी आयजची टेस्टिंग फॅसिलिटी थंय पळयल्यार जमीन आसमानाचो फरक आहा आनी हें सरकारान केल्लें आसा. आमच्या सरकारान केल्लें आसा. सरकारान रावन आमी कितें तरी कॉन्ट्रिब्यूट करूं शकले. डॉक्टराची टीम बरी आसा. डॉक्टर एकदम बरें काम करता आनी ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. स्पीकर सर there's lots to be spoken on several subjects, so I'll just take the highlights which are common points of all the members. FDA, somebody asked me to give me the number of tests that FDA is doing. FDA's record, I will give you whoever, I can't get who may ask me that question, but it is here somewhere. But FDA is on a regular basis carrying out raids and carrying out other things. But I'll tell you one thing, it is not for basically like somebody mentioned, Sri Digambar Kamath mentioned, to harass a common man, but then they have various other methods in sensitizing people in seeing that hygiene and all is maintained. South Goa office was a demand. That's why I said you don't need to wait for an inauguration. Just start it and let it start so that we have posted certain people there. We will reorganize it. So whatever needs to be done, whatever is done. Now our department has got awards for last 4 years continuously for whatever work they have done. FDA director is doing a good job and the whole team there is doing a good job. As far as Madam Dilaila Lobo asked about the testing is 24/7 at the borders. It is being done by QCI and whatever as per the norms centrally, Kumcha timer, when Vijay's time we had started it and it's going on. And we are checking it. Random checking also, sampling is taken and it's done in the lab. We have got a state-of-art lab. It's being done there. Yes, and also somebody mentioned about testing of these fruits and other things. This is a constant thing that we do. And it's constant at the roadside, they sell these mangoes and all during season and all because basically for artificial ripening. All that is being done, Speaker, sir. As far as the Department of Health Services is concerned, 108 onwards to outreach programs, breast cancer screening programs. Somebody mentioned this cancer is on the rise. Super specialty hospital, I just mentioned what is our role and what is it that is the vision of the government for the super specialty hospital. I also want to mention to you, Speaker, sir, is that the tertiary cancer center that has also been sanctioned by the Chief Minister. This is a project that was sanctioned by the Prime Minister of the country and that is specially given to us. It costs somewhere close to around 277 crores where we will get a professional on board and we are following all formalities so that we are able to run this particular tertiary cancer center. तुम्ही जे उल्लेख करता की गोयचो लोक वचून कॅन्सरा खातीर आयज कॅन्सराचो रोग इतलो वाडला की आमचो मनीस जर थंय गेल्यार
it becomes really a problem for him to go to Bombay or to go to Tata Memorial and to take treatments because गरीब मनशाकडे जायना ते आणि आमच्या in our state we are the only state in the country as far as Goa Medical College is concerned that we are giving free medicines to inpatient and also to OPD patients who come to the casualty, not only in the Goa Medical College but also in the periphery. तांकां कितें लागता maintenance खातीर कितें लागता insulin कितें लागता, nowhere else in the country that this medicine is being given. I just want to mention to Venzi also is that our population wise our outreach of our PHC and CHC is far wide, but unfortunately what has happened is restructuring had to be done. Restructuring has to be done. Kandolim has already outlived its time. It requires to go, it has to become a community health center. I will take it up on a war footing. I had given an assurance to Honorable MLA that I will take it up on the war footing. We had a function there. That has to be done. That has to be broken up, and then Saligaon needs to be, Saligaon has to have another one. So that population has grown, and this, what has happened is we have continued to call them PHCs. PHCs, then there's a whole structure of, it's not easy. If I just make an assurance on the table of the house, all these years, all of us have to work. You want your constituency to see that you have a better kind of a network. You are, as a MLA, be able to perform. How can you perform? By seeing that you are in a better position to provide healthcare and taking it from the government and giving it to your people. But what happens, it is not easy. Everywhere within whatever resources we have to manage and rationalize. Whatever you have mentioned about your 7 staff and 8 staff and all, I will take care of it. Whatever Cruz Silva has mentioned, his issues will be addressed. As far as Virish Burkar is concerned, my only appeal to you is just drop a message anytime anything is there. You're free as a member of the assembly to go wherever you want in the Goa Medical College and check. It's in your constituency, but drop a message so that it's brought to my knowledge also, so I can immediately act on it. Speaker sir, we have 2 district hospitals, and I want to assure Vijay Sadesai is that South Goa District Hospital, when that medical college comes, it will come. But what we are doing, what Secretary has gone and is moved for approval, is to put a critical center there for criticare on the 4th and 5th floor. So I will move the Nursing Institute to the old hospicio and a neuro rehab also to the old hospicio. Burgyank tras jitko jata, and all these things, there is an early detection center and all in the old hospicio. So all this I want to actually bring under South Goa District Hospital. I've already told Secretary and the Director that there was certain hesitation. I said, no, it has to be under one roof. Everything has to come under one roof. You cannot operate 2 places. And under NHM funds, we'll try to get this renovated, just like how the old Asilo was renovated, and then we are using it for training and other purposes. We will take it forward in that direction. I just want to make a mention that the Tertiary Cancer Center is going to be one of another flagship programs and a hospital of the state of Goa, Speaker sir. This type of treatment that will be available there. We are also working on the PET scan, getting the PET scan immediately so that people are able to use the PET scan. We have already tied up with somebody to get the PET scan and some other facilities. But we need a full-fledged cancer hospital. We need a full-fledged cancer hospital, and I can assure you the House that whatever is done in our department will be done very transparently. There will be nothing, no hanky-panky. Everything will be done, and also we must get people of high caliber to associate with our institutions. During COVID, we tied up with Global Institute of Yale Global Institute of Health, International Health, so that we were able to exchange, our doctors were able to exchange ideas. Now COVID is over, now doctors can travel. We also tied up with the University of Miami, because there was an ex-alumni of our college only who helped us get this arrangement, agreement, everything was drafted, everything was approved. But there, that to treat people beyond the golden period after for strokes. So you सगळे गोष्टी करपाक आमी हातीन घेतल्या. Today, after post-COVID, I think after the elections, Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by another 45 minutes. 1 hour. Sitting of the House by one hour. Those who favor ayes? Aye. Those who favor no? The ayes have it. Ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, so speaking of all this, we have to understand that how
do we move forward? One thing I want to assure each one of you, you wanted specific questions on, now recently, last year, there was an issue which you mentioned about the Niti Aayog, which the Secretary has sent me a note, is that this year we are one of the few first states to take the money. There is no gap as such, but maybe because of COVID that time there was a issue. And also second thing is as far as health services concerned, Speaker sir, I would like to appeal to all the members. We discuss always generally during the demands. And demands is a place where we raise our voice voice our concerns about our constituencies. But after the assembly also, please drop a email or drop a letter. Exactly what are the priority areas in your areas pertaining to these portfolios so that I can address it individually and individually call for meetings and take it forward, because otherwise it just becomes like I have done my duty of answering you in the assembly and that's the end of the story. Then after that nobody sees. But I don't want to do that. My only appeal is that you drop a mail or ask for some time. We can sit down and we can address the issues constituency wise, issue wise. If there is anything, Anganwadi issue, Speaker sir, health services and इतले बरे काम करता आमचे ANM and प्रत्येक कडे. Now what we are trying to do is we are trying to provide semi-auto analyzers also at the sub-health center, so that along with the new wellness centers which have been sanctioned, which is the dream of the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, that we should have wellness centers. We have got wellness centers, we are increasing those wellness centers, but त्याच बरोबर sub-health centers also we are trying to have semi-auto analyzers so that people don't even have to come to the PHC or CHC to take their blood or get this blood tested. So this becomes a very easy thing for them and nobody is going to charge them. पहिली परिस्थिती कितें आशिल्ली स्पीकर सर की खंय तरी कोण तरी कंपनी वेगळ्या कंपनीचो मनीस येतालो गोवा मेडिकल कॉलेजान त्या गरीबा कडल्यान 2000 रुपया तेजे कडल्यान घेतालो आनी तेजे रिपोर्ट्स यूज टू गिव दोज रिपोर्ट्स. ऑल दॅट हॅज स्टॉप्ड. वी हॅव स्टॉप्ड ईच एंड एवरीथिंग. दे यूज टू कम लायक bandicoots there and really suck the blood of these poor people. You are aware of it, that we stopped all this. I think when earlier tenure of mine, we put a full stop to all this so that people don't come, and everything in Goa Medical College is provided free of charge to the people. Speaker sir, health services, 108, we have got neonatal ambulances, we have got several other facilities, cardiac ambulances, we have got doctors on cardiac ambulances. Speaker sir, our program of STEMI, which I must not forget, because the doctors of Goa Medical College and health services together, today even in America you go, thrombolizing is done by a MD, not by a medical officer. But in Goa, thrombolysis of a patient is done by a medical officer, which is an important and proud moment for all of us, because a medical officer is doing thrombolizing of a patient. And this is not done anywhere else. So Speaker sir, if you look at it, what the state of Goa is doing is far beyond what other states in the country are doing. We are a small state. We are a government that is governed by the vision of the Prime Minister, and which vision we take, and we go with the outreach to the people to save the lives of the people of the state of Goa. So same thing what we want to do is for thrombolizing of the patient for strokes. As a result, we are trying to make the hubs as the district hospital, the North Goa District Hospital, South Goa District Hospital and Ponda Sub-District Hospital, so that we are able to treat the people. People should not die because of stroke. People should be able to save their lives, and if we have to save their lives, then hence what we have done, we have tied up with HLL, which is a public sector undertaking, to carry out a hub and spoke model. They will provide the diagnostic equipment everywhere and they will manage the diagnostic equipment. So this excuse of radiologists not being there, technician not be there, that issue will go away. Speaker sir, healthcare chair, if I have to talk on healthcare, I think the whole time will only go on healthcare. Second thing is, apart from this, if there's anything that you want in terms of your constituency, Premendra Shet talked about my constituency, somebody mentioned about all the, irrespective of all these things, we need to start working on integrated models. If there is a project coming up, then we should ensure that those Anganwadis also in those areas. Now that happens in urban. I can talk from urban point of view because urban development is with me. But then the problem is that everywhere, these sub-health centers, Anganwadi centers, Honorable Chief Minister has been kind enough to give us the schools, whatever been available. But in addition, we will require more schools, which will put a proposal accordingly, because these all structures are old structures. Today, the rent comes from Government of India, from the scheme of Government of India, which we have further revised. And there's a ceiling on that. The ceiling is 1,000 in rural and 4,000 in urban. So I cannot go beyond that. So as a result of which, the Anganwadi teachers, and they manage, how they manage, that itself is art. Because they convince the landlord, what they do, they manage, but no.
I don't agree with your point of view that they pay, because I take reviews with all of them on a regular basis. If any instance is there where they pay, I think that will definitely come to my knowledge. This has happened in the past, but it's not happening anymore anywhere. And sometimes what happens is that we take a review right from the CDPO, right to the teacher on a regular basis, to the Mukhya Sevika, so we exactly get a first-hand information exactly what's happening in the department. Speaker sir, WCD is another department where we are trying to see that the best of nutrition and even several other schemes have been modified. This department basically runs on Government of India funding. Whatever is there, we are doing. Now, Vijay mentioned, I will take up the issue accordingly with the Honorable Chief Minister, because Swavalaman is a very important scheme for us, and that we will take it forward. We have helped so many people in the past. We have told people to take benefit of the schemes, and people should take benefit of those schemes. Actually, Mr. Digambar Kamath will know. I have also, I had also mentioned last time is that he should take benefit of those schemes in his constituency. But everybody should come forward and support and help those our CDPOs in order to, help you get those schemes. But now we have made it, we have decentralized it, we have made it available, these schemes at the head office, but you can fill the forms and give it at the CDPO level itself. So simplification of all this, nutrition, Public Health Foundation of India कडे आम्ही टायअप केले, म्हणजे रिस्की प्रेग्नन्सीज जे आहा ते आम्ही ते सारखे मॉनिटर करून ह्यो सगळ्या गोष्टी म्हणजे इन्फंट मॉर्टॅलिटी कमी जावचे, योग्य तरेचे न्यूट्रिशन आम्ही आमच्या महिलांक दिवचे, हे सगळ्या गोष्टीचेर आम्ही काम केल्ले आसा स्पीकर सर. आणि त्याच बरोबर WHOचे रेप्रेझेंटेटिव्ह जे ऑल इंडिया हेड आहा ती आमचे बरोबर काम करपाक फुडें सरल्या. मॅडम स्मिती इराणी जेन्ना गोंयान आयली स्पीकर सर फाटले फावट आमचो एक कार्यक्रम जाल्लो, आनी तिका इंट्रोड्यूस म्हाका केलें, आनी तिचे बरोबर आमी हांगा ती मध्य प्रदेश व्हडल्या प्रमाणान काम करता, तिचे बरोबर आमचे WCD डिपार्टमेंट गोंयान आमी काम करपाचो आमी फुडाकार घेतला, आनी शी वील सेंड द MOU, and that's how we plan to move forward, Speaker sir. As far as FDA, as far as health services, as far as all these WCD, all these issues are concerned, Speaker sir. अंगणवाडी वर्कराचो इश्यू जे आशिल्ले तुमच्या मनान जे आशिल्ले तुमी सांगले ते प्रत्येक गोष्ट आसाच इश्यू ना अशें ना, पूण इश्यू सॉल्व करपाक मातसो वेळ लागताच. खंयचोय सरकार आयलो काय रातोरात काय आमी चमत्कार करूं शकना खंयच्याच गोष्टीचेर. पूण आतां तुमचे दिवार आयलँड आनी आमी तेन्ना 108 गाडी हाडलेली, खुबशी 108 आमकां तेन्ना आमी विड्रॉ केल्ले. वी हॅड विड्रॉन दोज 108 बिकॉज ऑफ कोवीड, बट नाव वी आर रिडिप्लॉयिंग देम. We will now automatically get under NHM some more additional new ambulances, and then we'll replace them wherever they need to be placed. You can always put in a request. We will ensure, and we are monitoring where the calls are coming from. When an ambulance is placed, ambulance is not placed because I want to place an ambulance. Ambulance is placed based on the number of calls from where the calls are coming. There are specific places where cardiac cases, Panjim is one area where maximum cases come for cardiac. Then there is another area which comes, so these are specific areas which we need to monitor very closely. We had got under CSR, we had got the cardiac ambulances. We need more cardiac ambulances. We will work towards getting it, and we will make sure that South Goa District Hospital, as committed to you, yesterday or day before, I think just on Friday, I think we had a meeting with Dr. Guru Prasad Naik and the Dean. And we have told them that this is a commitment given in the House. We have Chief Minister, myself, both are on record of giving this commitment. Actually, when we went to Kansaolim, we made the commitment that South Goa District Hospital will have its own cath lab. Dean is already working on the neurology and neuro setup there, so that any accidents you don't have to come here. In addition, whatever we can do, because that hospital has to be fully utilized. You cannot have just a shell and like a white elephant standing there and tell the people of South Goa that we have built a hospital and that's it. That cannot happen. We have to work. There are issues which we are addressing, we will address. And we will address it taking you with us, because we can't address any issue alone. We need to work together to see that we are able to address these issues. Speaker sir, फॉरेस्टाचो इश्यू घेतल्यार आतांच विजयान सांगल्या प्रमाणे विजय बी फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्लो, आतां हांव फॉरेस्ट मिनिस्टर जाला, पण एक म्हणजे सगळ्यांक खबर आसा की ह्यो सगळ्यो गोष्टी फॉरेस्टाच्यो इश्यूज ज्यो आहा ते फॉरेस्टाचे इश्यूज आतांच तेणी सांगला की मार्च पर्यंत प्रायवेट फॉरेस्टाचो इश्यू रिजॉल्व जातलो काय ना म्हाका खबर ना, पूण आमी ते कंप्लीट करपाचो सर्वे कंप्लीट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. एनजीटीन मॅटर आहा, सबज्युडीस आहा, वयल्यान डायरेक्शनां वेगळी येता, पूण त्याच बरोबर स्पीकर सर, वॉट आय हॅव जस्ट मेन्शन्ड इज दॅट परत वागाचेर हांव उलयना,
वाघाचेर उलयल्यार परत ते कोण तरी मिम्स मागीर तयार करता. ते वाघ खंयच्यान आयलो ते वाघ आपल्या कॉरिडोराचेर येता आनी वयता तो. पूण तो वाघ हांवें काल संतोष कुमाराक विचारलें, तो वाघ आतां तुवें सांगला 25 फावट वाघ पळयलो. तो म्हणटा कदाचित तो तोच वाघ आसूं शकता. म्हणून हांव तुका पयलींच सांगूंक सोदतां की तो वाघ जो आहा तो वाघ आतां दुसरो वाघ आहा काय तिसरो वाघ आहा तें हांव सांगूंक शकना. पूण ते आपल्या कॉरिडोरांतल्यान स्पिकर सर कर्नाटकाच्यान आनी खंयच्यान ते भोंवत आसता. वाघाचो टॅरिटरी भरपूर व्हडली आसता. आमचो प्रयत्न कितें आसूंक जाय, पयर बी आमी मिटींग घेतली की आमकां कॉरिडोर हे कॅप्चर करपाक एक ते वाघाचो जो कॉरिडोर आहा ते आमी कॅमेरा ट्रॅप्स लावन CSR कडल्यान घेवन आमी एक योग्य तरेन आमकां ते कॅप्चर करून आमकां कळपाक जाय. आनी स्पिकर सर कशें आसता आमच्या सायडीक बी आमी वी हॅव टेकन इट अपॉन आवरसेल्व्स, वी हॅव गॉट सम फायन ऑफिसर्स इन द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट is to see that we create that type of ecosystem. If you want that tiger to stay in that particular area, then that type of ecosystem has to be created. Grazing lands have to be there, cheetal have to be there, whatever has to be done. Like other sanctuaries, we have taken 2 people, Speaker sir, we are onboarding them. One is Mr. Luthra, जो पयली higher ranking official आशिल्लो कर्नाटका गव्हर्मेंटाचो, आनी त्याच बरोबर एक मिस्टर रमन म्हणून आशिल्ले ते बांदवगड आनी ते मध्य प्रदेश केडरचे आशिल्ले, ते रिटायर जाले. ते आमकां ते मदत करूं शकता की कशें फुडें वचूंक जाय. कसलेय गोश्टीक फुडें वचूंक जाय जाल्यार आमकां प्रोफेशनली फुडें गेल्या शिवाय आमी कितेंय हांगा भाशणां मारली काय तेका कांय अर्थ ना. तुमकां पयर आमी उलयताले, चर्चा करताले की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी लोकांचें कोएक्झिस्टन्स जावंक जाय. कम्युनिटीक ते एक्टान आहा की दे शूड बी बेनिफीट गिवन टू द कम्युनिटी. सो त्याच बरोबर आनी एक आयडिया आमी काडली. आतां महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरीन आमी ते टेंट्स बी नवे घालता. पावस जातकूच थंय नवे पैकी आमी टेंट्स घालून नवे पैकी आमी अरेंजमेंट थंय करून म्हणजे लोक थंय आकर्शीत वचून थंय वचपाक तरी ते जाय. तांकां हे दिसूंक जाय जंगल ट्रेल्स आसूं काय इको ट्रेल्स ते भितूर फॉरेस्ट कोरान ते. आनी दुसरी गोश्ट एक जाल्या विच आय डोंट नो, इट इज एक्झिस्टींग, आय एम टोल्ड फॉर अ व्हेरी लाँग टायम, is that somebody in the High Court, after the High Court has stopped Forest Department from making forest working roads from within the wildlife parks. So you tell me now I have just become Forest Minister. I think it is before CM also was a Forest Minister. These issues, I have told them that they should appeal in the Supreme Court so that you have forest working roads. Otherwise, how will you access the forest? How will you actually exploit that particular area for a good cause? आनी हेच्या खातीर हे सगळे गोश्टी करपाक म्हणून आमी ते मिस्टर लुत्रा म्हणून घेतले. ताका फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅनाचेर बी आमी ताका फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅन जो आमचो तयार जाता त्या फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅनार ताका आमकां योग्य तरेचे आमकां गायडन्स तेणी दिवचे. सो दॅट बिकॉज वॉट हॅपन्स इज दॅट इवन इफ यू हॅव टू कट ट्रीज then you cannot cut trees if it is not mentioned in the forest management plan. Speaker sir, Bondla Zoo we are working on it. We have to work and see that if we are able to do it. I have spoken to Shri Bhupendra Yadavji, who is the Union Minister for Forest. I have spoken to him recently also. He has called me. I have spoken to DG Forest also, who was supposed to come to Goa. What we need to do is to work in a very professional manner in seeing that how people of Goa should feel like going to the forest. People of Goa should feel like exploiting or go and have some camps there. Camping sites should be made available there. ह्यो सगळ्या गोष्टी आमी करपाक म्हणून फुडें सरल्या. सो आय हॅव मेड इट व्हेरी क्लियर टू DG Forest also and also to Shri Bhupendra Yadavji. He told me come with your team to Delhi and I will sit with you and whatever needs to be done, because Haryana kind of a place is going for an international level safari, but that is on a very big scale. Here one park, like leader Mr. Michael Lobo mentioned, that I also cannot see. I have told them, hold on, don't get the tigers so fast. 2 tigers we have already in exchange we are getting. ते वाघाक तुम्ही पिंजऱ्यान घालून दवरले ते कितें पळोवपाक ते मरतले एक दीस. ते कांय उपयोग ना ते हाडून. आनी म्हणूनच आमी जे जंगलान जे वयता, हांव बी जंगलान वयता. ते CM सोदता केन्ना केन्ना खंय गेला काय म्हणून हांव जंगलान आसता. ते कितें आहा ते जंगलान रावल्यार मागीर ते आमचे वायल्ड लायफ आमचें पॅशन. म्हणून कितें आहा की ओवरऑल आमकां जर कितें बरें करूंक जाय, मुख्यमंत्रीक आमी ऑलरेडी विनंती केल्या की ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां एक वेगळे तरेन फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार प्रोफेशनल आमकां खंय तरी कोणी तरी गायड करपाक जाय. हांव मंत्री जालो म्हणून म्हाका कितें कशें फुडें ग्रेजींग लँड्स कशें करपाचें कशें म्हणून इट्स नॉट प्रॅक्टिकली पॉसिबल. सो वी हॅव टेकन दीज 2 people ऑन बोर्ड. Rajivji, who is our PCCF, Santosh Kumar is there, other young officers are there. We are taking them and we will sit with the team in Delhi and we'll see
how to move forward on these plans. Speaker sir, त्याचबरोबर मुख्यमंत्रीकडे चर्चा आताच तुमच्या प्रेझन्सान आम्ही जेन्ना केली की हे जे ओवरऑल इश्यूज जे आहा तरेतरेचे लोक असतात, तरेतरेचे लोक लोकांक भडकोवपाचो प्रयत्न करतात. आयज ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आयलें म्हणून निलेश कडेन बसून CM आमी सगळे आनी आमी वचून ते एक स्ट्रॉंग एक रेप्रेझेंटेशन थंय करपाची गरज आहा की आमचे आतां म्हाजे मतदारसंघ, म्हाजे पूर्ण मतदारसंघ इको सेन्सिटीव जाला. इको सेन्सिटीव जाल्यार ते आमी दोगूय बसून आमी चर्चा करूं शकता. बाबा 20,000 स्क्वेअर मिटराचे तुमी व्हडले टावनशीप तेजे वयर बांदूंक शकना पूण तेजे भितर बांदूंक शकता. हे हांव गांवच्या लोकांक समजूत घालूंक शकना. पूण आमी जो पर्यंत सरकार आहा आमी लोकां खातीर सरकार आहा. आमी सगळे गोश्टी काय मान्य करूं शकना. खंय ना खंय आयज पयली फावट पब्लीक ऑब्जेक्शना खातीर ओपन केल्लें आसा. पब्लिकान ऑब्जेक्शन करपाची गरज आहा आनी पब्लिकाक आमी सांगतले बाबा ऑब्जेक्शन करा. डिपार्टमेंट कडेन केल्यार मुख्यमंत्री आमी सगळे वचून आमचो व्यू कितें आहा, स्टेट गव्हर्मेंटाचो व्यू कितें आहा की बाबा ह्या इको सेन्सिटी 99 विलेजीस, गोवा हे इतले ल्हान. फाल्यां तुमी म्हाका सांगल्यार म्हाका बडयतले लोक हांगा असेंब्लींतल्यान भायर सरतकूच. हो विशय घेवचोच पडटा. मुख्यमंत्रीक आमी पयलीं चर्चा केल्या की मुख्यमंत्रीच्या लिडरशिपा सकयल आमी वचून दिल्ली आमचो तुमचो मतदारसंघ बाब सुभाष फळदेचे जे गांव आहा, ह्यो सगळे गांव जे आहा हे मागीर लोक भडकता. मागीर लोकांक आनी कांय दिसना फुडें. लोक म्हणटा पयलींच म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरीचे कांय आउटकम येवंक ना, म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी कांय फायनल नोटिफिकेशन जावंक ना. आनी त्याच बरोबर हे हांव आयज पयली फावट म्हाका दिसता एसेंब्लीन खूब 22 वर्सां नंतर हांव सांगता की ड्राफ्टाचेरूच आहा. ते आमकां तेचे विचार करचो पडटलो. गोंया राज्यान ते गांवां पयलीं भायर काडपाक लँड एक्वायर करची पडटा. ते लँड एक्वायर करून मागीर तांकां रिहॅबिलिटेट करचें पडटा. खंय आहा लँड गोंयान विलेजीस रिहॅबिलिटेट करपाक. तेन्ना जनरल जॅकॉबान एक दीस रातचे उठलो आनी रंगयले ते आनी रंगयले आमकां बी रंगयले. आमी गेले त्या रंगान. 4 इलेक्शनाचें मतदान जालें म्हणून सालवार, नाल्यार कितें 4 जून 99 हे दीस रातचे आमकां सांजचे आमकां कळ्ळें की नोटिफिकेशन आयलें म्हणून भायर. पब्लीक ऑब्जेक्शन सजेशन म्हणटा ते कांयच घेवंक ना. पूण त्याच बरोबर हावजान हांव NGOक सांगूंक सोदता की 2 रिपोर्ट आहा. आय एम फुल्ली विथ द सेंटिमेंट ऑफ द NGO ऑल्सो, बट सेम टायम people of the state of Goa and people of our constituency, of poor people who live off this particular area, we need to protect their interest also. And Speaker sir, I'll only take 1 minute on this issue, is that when we are talking about all this, many times it looks very simple, but the issue that is burning there down behind in the village, it becomes very difficult for people like us to control. And as a result of which, we all should be unanimous in the house. It's not only my constituency, but Kasturi Ranga report is only being talked about. Madhav Gadgilocho report कुशीक उडयलो. पूण त्याच बरोबर स्पीकर सर तो म्हणटालो की 600 मिटरा वयर तुमी एरिया जी येता ती तुमी वायल्ड लायफ सँच्युरी करात आनी तुमी जे हावजीस घरां बी आहा ती मागीर उरता कुशीक. पूण ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमच्या लोकांक खबर आसूंक जाय की कांयच गडबडपाची गरज ना. कारण कांय अशें सरकार लोकांचे हिता विरुद्ध काम करचें ना. लोकांच्या हितानूच हे सरकार काम करतले. मुख्यमंत्री आसा, आमी बी त्या परिसरान रावता. हांव मुख्यमंत्रीक सांगूंक सोदता ते इको सेन्सिटीव भिरोंडा आनी पिसुल्ले पर्यंत पावले. फाल्यां मायनींग जर चालू जावंक जाय, फाल्यां लोकांक जाय की मायनींग चालू जाल्ले. हे इको सेन्सिटीव झोन येवन लास्टाक मायनिंगाच्या एरियाक तेकल्यार तुमी मागीर कशें मायनींग त्या एरियान चालू करतले. लोक तसोच उरतलो. म्हणून ह्यो सगळ्यो गोश्टी खंय ना खंय विचार करून ह्यो विशय टेक्निकली आनी एक बऱ्या रितीन ते प्रेझेंट करपाची गरज आसा स्पीकर सर. आनी त्याच बरोबर आमचे अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर जायते लोकांनी उलयल्ले आसा. आय ओनली वॉन्ट टू से वन थिंग इज टू श्री विजय सरदेसाय, श्री दिगंबर कामत and others who have mentioned, Shri Daji Sarkar also mentioned, is that we have put up a proposal about 7 years to the government, but it has gone to the government, it has to go under government scrutiny, that we have already put up the proposal for workers who are working over 7 years. And as far as there are several master plans, 4 master plans we have taken up at the moment. And also it is very important that every municipality has its master plan. Speaker sir, I would like to also mention that certain amendments also we are bringing, we'll bring it into the assembly. One is regarding the other day subject which you mentioned, regarding the transfer of that lease and renewal of the shops. The procedure of transfer and renewal of municipal shops is proposed so as to regularize all such transfers, renewals with renewable transfer and regional. And these are सगळे बेसिक जे गरजेचे गोष्टी आशिल्ल्यो ते आमी
already घेतल्या. Speaker sir, as far as the municipality is concerned, it's my humble submission in the floor of the House. This is the first time I'm holding. Mr. Kamath is a veteran knows more about municipality than all of us. Vijay is there. All the people representing the municipalities with the concurrence of Honorable Chief Minister, I just want to make a mention, is that all the municipalities now under the 15th Finance Commission, there's a circular that is issued that you have to have audited balance sheets. You have to audit everything. There has to be some sort of an audit carried out even in the municipalities of all the projects that you undertake. You are building projects, but you are not earning revenue out of those projects. You are taking money from the government, but you are not, the municipalities are not doing anything. So the municipalities have to earn revenue out of these projects. Then for what have you taken this money? So somewhere the support of the legislators and controlling legislators, whoever you control these municipalities, that we need to find some sort of solution. So after this session, we can sit down once, have a total listing of an MLA is connected with the municipality, and we can call the bodies also and have a brainstorming so that there's an in-between path. It should not look like as though there's a dictation coming from top. There is no infringing on the rights of the municipality, but the municipality also has to follow the directions that has been given. As far as Sansoda is concerned, you have mentioned that Shri Babush Mansarat and waste management, whatever you all have decided, we will concur with that because you all want that it should be done through waste management. We have no issue as far as that is concerned. As far as town planning is concerned, we need to do more of planning. We need to do more of planning rather than doing anything else. Shri Digambar Kamath was the Chief Minister when the regional plan was formed in the state of Goa. You know the rules and regulations. You actually started that whole thing. I think that paper has gone somewhere. What all points you wanted. So basically, I just want to mention, Bab Yuri Alema also has mentioned, whatever points I have noted down, all your points, and I have given it to my people to address them. Whatever issues about the hospital and everything, we have taken on board. Be rest assured, any kind of illegal activity in your area, we will not allow. But second thing, we also have to be a little bit judicious when we do these things. Somebody mentioned to en sangle te 16B. 16B and 16B पळोवंक बी ना आतां पर्यंत वाचूंक बी ना 16B कितें तें बी खबर ना आनी ते 16B कितें जालां तें बी म्हाका खबर ना. हांवें एकूच निर्णय घेतले की 16B अंडर आमी एक बी आमी केस घेवचे ना. तुजे जो पर्यंत सबज्युडिस मॅटर आसा स्पीकर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा आमी एकदांच आमची चर्चा जाली कितें करप काय म्हणून हांवें सांगलें आसूं तें आहा तशें सबज्युडिस केस आपण एक लक्षांत घ्या. म्हाका जे केसीस सगळे म्हणटा 7,500 न्हू 6,200 केसीस टोटली आयिल्ल्यो थंय. ना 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 नंबर दिला ते आतां आयला न्ही एसेंब्लीन आयला म्हणून सांगता. सर एक मिनिट हांव सांगता नाल्यार हांव आनी कन्फ्यूज एक स्टेटमेंट काडिल्लो हय बरोबर नंबर मेळ्ळा ना ना 6,200 केसीस जातल्यो 6,200 केसीस आहा. बेसिकली कितें आहा त्यो केसीस जे कितें आहा आमी आयल्या पळय चेंज ऑफ द एप्लिकेशन 16/2022 is 6,211. Okay, so basically number of applications board has taken under section 12 is 1,431. Number of cases yet, I mean, virtually 1 minute. The total number of cases for which forwarded to the government under section 13.3 of TCP is around 233. No, te speaker sir, आमी town planningaचे section 40 चे under. डिफरन्स मातशें सांग रे 32 आनी 6,200 6,200 खंय आनी 32 खंय. आनी सेकंड आय एम नॉट गोइंग टू डू म्हळ्यार यू कांट डू. युअर हायकोर्ट इज सेट देर दॅट यू कांट गिव फायनल. ना स्पीकर सर बाब विजय सरदेसाय खबर आहा म्हाजें मत कितें आहा 16B चें. 16B हांवें सांगलें हांव हात लावचो ना एक केस घेवपाचो ना जो पर्यंत कोर्ट निर्णय घेना. आनी जो पर्यंत कोर्ट निर्णय घेना तो पर्यंत आमकां विचार करचें पडटलें की बाबा आमी कितें आनी खंयच्या दिशेन आमी वयतले. पयलींचे स्पीकर सर झोनींग प्लॅन आशिल्ल्यो CMाक खबर आहा. आय डोंट नो इफ CM इज अवेर बट झोनींग प्लॅन आमी एक झोनींग प्लॅन्स आशिल्ल्यो गांवांत झोनींग प्लॅन जातल्यो आनी ह्यो झोनींग प्लॅन्स परत एकदा एक्टिवेट करपाची गरज आसा. सॅटेलायट टावनशीप तुका स्पीकर सर आतां आमी वॉट एवर वी डू वील हॅव टू डू इट अंडर द एक्ट. अंडर द एक्ट रिजनल प्लॅन इज द ऑल एनकम्बसिंग एक्ट
द प्लॅन रिजनल प्लॅन आतां 2021 आहा मंत्र्याच्यान 2031 करूं येता प्रोविजन ताका आसा पूण तें कितें आहा ती चड सगळें हें तें वचून कन्सल्टेटीव प्रोसेस म्हण तो तकली दुखपाचो तें रानान वचपाक बी मेळचें ना मागीर रानान गेल्यार ते विचार बरे येता तकलीन म्हणजे वेवस्थीत येता म्हणजे ग्रिनरी बिनरी भरपूर दिसता ते म्हणून म्हणटा हांव ना हे आमकां वऱ्या सगळ्यांक पूण मेन म्हणजे स्पीकर सर की हे जे सबज्युडिस मॅटर 27-28 सारखे कोर्ट केस आहा हांव एसेंब्लीन हांगा स्टेटमेंट करून फाल्यां हेडलायन आयल्यार आनी बलते जातले आमकां वेवस्थीत सगळ्या स्टेक होल्डराक वेवस्थीत बरोबर घेवन आमकां योग्य तरेचे विचार करचे पडटले बेश्टे हांवें कितेंय स्टेटमेंट म्हणून इरिस्पॉन्सिबली हांव दिवंक शकना तुजे सेंटिमेंट्स कितें आहा ते समजून घेतले हांवें पूण त्याच बरोबर एवरी मेंबर वील अग्री दॅट इट इज ऑलरेडी देर ऑल ऑफ अस नो वॉट इज द थिंग एंड सेम टायम आमचे सगळे तिनी PDAचे चेअरमन्स जे आहात तांकां बरोबर घेवन आमी जें कितें केल्या जें कितें करपाक जाय स्पीकर सर RP 21 चो आर्किटेक्ट बाब दिगंबर कामत RP 21 तर ताका विशय विचारल्यार ते ही वील आन्सर यू स्ट्रेट अवे दॅट यू कॅनॉट मेक एनी चेंजीस एज फार एज RP 21 is concerned into any other zone. You agree with me? So basically, no, I'm not asking about the definition of the act. No, Mr. Kamath, I am just saying that I just said. Any changes. The development, each and every development shall be in conformity with the regional plan 21. So regional plan 21 चे conformity सगळे गोष्टी जावंक जाय. The Honourable Minister is talking of regional plan. What do you have to say about these ODPs being open every time there is a new chairman appointed? Welcome. Speaker sir, today we have to understand one thing is that we have to work in a very judicious fashion. Whatever, there is no particular any single individual or double individual or triple individual. Here we have to see that illegalities are looked at seriously. As a result of which, our chairmans are there. Madam Jennifer Monserrat is there. Bab Daji Sarkar is there. There's a young chairman from Marmogan, Joshua. They will sit down independently and with full authority. They will decide what, along with the consultants and other things, and whatever had to be corrected has been corrected within the section 40 and within section 132. They कितें धाडूंक जाय ते जबाबदारी त्यांची असतली कन्सल्टंट आमी तुमी सांगला सजेशन जे दिल्या त्यो सजेशन एंड कन्सल्टंट ना ते आर देर आय विल टेक देम इनटू तुमी जे सांगता ते बरोबर आहा बट ऑल्सो वी मस्ट रिमेंबर आमी सदां म्हणटा फक्त किर्लोस्कर कन्सल्टंट आमी म्हणटा किर्लोस्कर कन्सल्टंट इज नॉट द ओनली कन्सल्टंट that is there, but there are different, you will be shocked. There are some people came to give a presentation because young people who are there, who are on board, who are actually out of Columbia University and all who are here, they have to do, and forest department is there only. We have to work in tandem. You just mentioned that these open spaces which are there to be handed over to these local bodies as per this. So I will sit with the CTP and I will find out and give them strict instructions that wherever the local, whether it is the panchayat, whether it is the municipality, they have to work in independence, they have to work with full authority. All the chairmen will be responsible for whatever the ODPs and corrections and all have to be done. I will take them on board. We will work together. And I can assure you, Speaker sir. Speaker sir, my demand is not there. My demand is that once you finalize your ODP, freeze it for a particular period of time. Don't change it every day. I have not forgotten your question. So what Alex Sirkar म्हणटा ती सारकी गोष्ट म्हणजे तो म्हणटा कितें की नवो चेअरमन आयलो की ताबडतोब नवी ODP जाता ते बरें आहा पण तुमकां एक गायडलायन तुमी जे सांगला ते सारकी गोष्ट की एक टेन्युअर आसूंक जाय की ODP एकदां केली की त्या टेन्युअरान मागीर ते फ्रीज जावंक जाय फॉर दॅट पर्टिक्युलर पिरियड सो give us whether it is for 2 years or whether it is for 3 years. ना राव एक मिनिट हांव उलयतां मंत्र्याचे म्हजे लक्षांत हाडूंक सोदता की ODP म्हणटा ते ATM जाल्लें आहा इलेक्शनाचे पयलीं ODP ओपन जाता आतां नवो टेन्युअर जावन परते दुकान उगडें करता पूण सदांच जर पळयलें जाल्यार थंय ताका एक हॉरायझन पिरियड आहा हॉरायझन पिरियड 10 वर्सांचो आहा सो ODP ओपन कित्याक जाता आतां मदीं मदीं आनी केल्ल्यो ODP 10 वर्सां खातीर केल्या न्ही स्पीकर सर त्यो खंय गेल्यो स्पीकर सर हांव आयज बाब विजय सरदेसायाक सांगूंक सोदतां हांव हांगा एसेंब्लीन कोणाशें ताशे मारपाक काय उबो रावूंक ना हांव आतां एज इट इज 8:30 जाली
8:30 जाल्यार वचपाचो टायम जालो आतां. पण एक खंय तरी जाय ते मनीस उलोवंक शकता, जाय ते करूं शकता. काम करून दाखयल्यार बरें. गोंयचे जनतेक खबर आहा कितें जालां, गोंयचे जनतेक खबर आहा की कितें करूंक जाय, गोंयचे जनतेक खबर आहा की खंय कितें करेक्शन आनी इलिगॅलिटीज केल्यो ते आमकां इको सेन्सिटीव झोन आसूं काय तुमचे नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप आसूं काय सॉल्ट पॅन आसूं आमी ते काय कन्वर्ट करूं शकना. ह्यो गोश्टी इको सेन्सिटीव एरियाच्यो ज्यो गोश्टी आहा जेन्ना म्हाजे नजरेक येता आनी हांव मंत्री आहा, म्हाजे कडेन कायद्या प्रमाणे एक क्लॉज आहा, त्या क्लॉजा प्रमाणे हांव काम करतलो. म्हाका मुख्यमंत्री जो पर्यंत म्हाजेर विश्वास दवरता की बाबा हो कितें पिशेपणां करचो ना, योग्य तरेचे गोश्टी करतलो, त्याच तरेचे गोश्टी आमकां करून फुडें वचूंक जाय. तोंड हा आमकां सगळ्यांक, आमी कितेंय उलोवंक शकता, पूण हांव उलोवपाक हांगा विधानसभेत एक जबाबदारीची कामां आमकां दिल्ली आसा. जबाबदारीन आमकां काम करूंक जाय. जबाबदारीन आमकां कितें आमी उल्लेख केला आनी जे जनतेक आमी आश्वासनां दिल्या की इल्लिगॅलिटीज म्हणटा ते सॉल्ट पॅन, नॉन डेव्हलपमेंट झोन, इको सेन्सिटीव झोन, आतांच बाब दिगंबर कामत जे गोंयचे तांकां अनुभव खूब आहा, तेणी सांगलेलें आसा की RP 21 गोश्टी तुमी चेंज करूं शकना. दॅट इज द बॉटम लायन ऑफ द होल थिंग. सो बेसिकली ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो जाल्या ते आमी करेक्शन केल्ले आसा. ते करेक्शन केल्ले गोश्टी तुमकां हावजान सांगता, परत आनी ते करेक्ट जावचें ना. जे जावंक जाय करेक्ट ते आमचे चेअरमॅन मॅडम जेनिफर मोन्सेरात ती आसतली, तिका जाय तो कन्सल्टंट ती घेवं शकता. तिजे बरोबर काम करून आमी हे हावजाक आश्वासन दिता की ट्रान्सपरंटली आमी काम करतले. त्या सायडीक दाजी साळकर आहा, ह्या सायडीक जॉशू आहा, आमी करतले. पूण जर कोणाक दिसता की हांगा कोण तरी येतलो आनी कोण तरी गडबड करतलो, कोण तरी बदलो, म्हाका कोणाचेच कांय पर्सनल ना हांगा. हांव एक सांगूंक सोदता की जे सॉल्ट पॅन्स आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो जाल्ल्यो, दोंगराचे दोंगर जे जाल्ल्यो, ही म्हाजी जबाबदारी आशिल्ली आनी हांवें ठरयल्लें हांव जाय जाल्यार पयलीं जाय जाल्यार वेगळे तरेन वागूंक शकता आसलो. पूण कितें आहा की म्हाका बी कांय गोश्टी, म्हाका बी कांय जबाबदारी आसा आनी जबाबदारीच्या आदाराचेर म्हाका गोंयचे जनतेक लेट डावन करपाची गरज ना. आनी म्हणूनच स्पिकर सर, आतां हे एकूच सांगपाचो मुद्दो इतलोच की आमचे चेअरमन्स जे आहा हे चेअरमनाक पूर्णपणे ऑथॉरिटी दिवन आनी तांकां तेंची मिटींग फाल्यां नाल्यार परवा घेतलो. म्हाजे जे कितें तांकां सहकार्य लागता ते सहकार्य तांकां दिवपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. पण ते पूर्णपणे आपली ऑथॉरिटी चलयतले, पूर्णपणे तांकां कितें करेक्शन करूंक जाय करेक्शन आमी जें केलां ताका समजूत आमी घालतले. आमचे ऑफिसर बरें काम करता. ऑफिसराक बी केन्ना केन्ना मान दिवपाची गरज आहा. आमच्या डॉक्टराक कशें आमी मान दिता तशेंच टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर बी बरे ऑफिसर आहा. तांकां आपलें काम करून दी, तांकां कितें करूंक जाय ते योग्य तरेन रिस्पेक्टफुली. ऑफिसर आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आहा. हांव केन्नाय खंयच्या ऑफिसराक वयर सकयल केन्ना एक रिस्पेक्टफुली आमी वागल्यार पयर हांव एक सांगूंक सोदता हावजान, आमी दोगूय आशिल्ले, मुख्यमंत्री हांव आशिल्लो. प्रधानमंत्रीन सांगलें की आपल्याक बी खूब गोश्टी आयकूंक येता, आपल्याक बी खूब गोश्टी आयकूंक येता की बाबा 4 जाण एडवायस करता पूण आपूण राज्य चलयता आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाता. आनी प्रधानमंत्रीन सांगलें काल, आमी आशिल्ले, आमी आयकताले कि बाबा ये देश जो चलता है ये ब्यूरोक्रेसी के साथ चलता है, ऑफिसरों के साथ चलता है. आप लोग उनके साथ काम करना सीखो, नहीं तो कुछ कर नहीं पाओगे. आमी बी तेच धोरण घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय. आमी जे प्रधानमंत्री सांगता आमी थंय वचून बेश्टे टायमपास करपाक वचूंक ना. आमचे लिडर जे सांगतात ते करपाक पूण आमी बसले. हे ऑफिसरांक मान दिल्यार ते ऑफिसर काम करतले. आनी म्हणूनच हांव आनी फुडें वचना. जे इलिगॅलिटी जाल्या, हावजान एक आंकडो दवरता, एक 16 लाख पर्यंत स्क्वेअर मिटर जमीन जे आमी रिवर्स केल्या, त्याच बरोबर जे खंय इलिगॅलिटी करूंक जाय ते इलिगॅलिटी जे केले गेले ते इल्लिगॅलिटीज म्हणटा स्पिकर सर. हावजान आनी चुकीचो शब्द रेकॉर्ड जावन उपयोग ना. इल्लिगॅलिटी जे केले, जे कोणी केले, कितें केले ते म्हाका सांगपाचें ना हांगा. कोणाचेच पर्सनल म्हाजें कांय ना. पूण एक शब्द मात तुमकां आयज दिता हांव ह्या हावजान की जे कितें रिवर्स जालां ते परत आनी रेकॉर्डार येवचें ना. ते रिवर्स जे जाला ते रिवर्स जाला. गोंयचे हितान रिवर्स आमी केल्या. हे भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आनी हांगा आमकां स्वताक विकपाक आमी येवंक ना. आमी ऑन सेल ना. आनी आमी जे कितें निर्णय घेतला तो निर्णय आमचो कायम उरतलो. आनी मुख्यमंत्री बरोबर काम करून फुडले 5 वर्सां योग्य तरेन आमकां जबाबदारीन आमकां पावलां फुडें व्हरूंक जाय. इतलेंच सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं. The raised issue of Shri Alex Sequeira is that I will write to you within the next 3 days. Let me sit with them also, but you have my word
it should be at least for 3 years once they finish the ODP and the whole process. Speaker, sir, you can't plan for 3 years. It's a farce. Amendment to the act. Alex, I need act, one no, minute. you can't amend the Go by act. the horizon. आयज हावजान म्हाका जर अमेंडमेंट करूंक जाय तो म्हणटा 10 वर्सां ना आसात ते, Still, it is in पळयल्या. the act. You don't have to amend. एक्टान जे कितें आहा एक्टान ऑफ द हे करूं शकना पूण म्हाका मातसो वेळ जाय तुमी जे सांगता आय अग्री विथ यू ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस If it is in the act for 10 years, you will stand by it. I don't Because it is think in the act. We know the एक मिनिट In 10 years, we know. एक मिनिट विजय एक मिनिट स्पीकर सर 10 वर्सां असले तरी बी 5 वर्सां नंतर ज्या तरेचो प्रेशर येता हांगा ज्या तरेचो प्रेशर एक 5 वर्सां खातीर एक म्हाका एक तूच सांग म्हाका प्रेशर ऑन डेव्हलपमेंट शूड हॅपन ऑर वी शूड ओनली स्टॉप डेव्हलपमेंट स्पीकर सर अर्थ असो आहा आदले प्लॅन जाल्ले आतां रिवायंड करता आमी ते फुडलो प्लॅन जाला तो 10 वर्सां खातीर प्लॅनिंग म्हळ्यार कितें विथ फ्युचर इन मायंड न्ही हाऊ कॅन यू प्लॅन फॉर प्रेशर स्पीकर सर हाजेर प्रेशर घेवं नाका म्हणून सांग चड. आता एक मिनिट स्पीकर हेल्थ मिनिस्टर डोंट माझे- टेक प्रेशर ना, ना. जुवारीचो बी प्रेशर आहा तुजो हांवें जुवारीचें नांवच घेवंक ना जुवारीचो बी प्रेशर आहा तुजे म्हाका कोणूच येना दॅट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द प्लॅन आयक स्पीकर सर जुवारीचो जो विजेचो कितें विशय आहा तो वेगळो विशय आहा अरे विजयचो विषय न्ही तो ना, तुवें गोंयची विशय मांडला, जनता म्हाका तूं मांडला. इंडस्ट्रीज मिनिस्टर म्हणून उलयला अरे तुवें. बरोबर TCP मिनिस्टर म्हणून उलयता हांव विजयान जे विशय मांडला तकलीन आहा पूण कितें आहा की तो विशय वेगळो विशय जो एलेक्स सांगता तो वेगळो विशय आसगांव विलेजान 5 वर्सां काय 10 वर्सां पयलीं कोणाक जमीन जाय आसली ती There was nobody, nobody wanted to go there, nobody wanted to go to Moira, nobody wanted to go to these places. Today, COVID is, 1 minute. Sir, then you got section 16. No, listen, who has told you that I am good? I can't even make a statement because the hearing is on 27, 28 and you know it. You're provoking to me to get caught in my own web. So I don't want to get caught in that web. That said, Vijay is there. Vijay knows what my thought process is on 16B. I have already made it clear that 16B, what is 16B? I have already taken a decision that all those cases will be scrutinized. Those 6,000 cases, so don't talk only. They have nothing to do with us. It's only the 1,000 cases. Unnecessarily, we are creating a hype of these 7,000 cases. Those 6,000 cases will not be considered at all. That's my word to you in the House. But same time, zoning plans also are required. When the satellite, when you see satellite, yesterday I was talking to Sudhin Dawdekar. He said my area in periphery. One minute. I'm not saying don't do a fresh zoning plan. If you feel the need is to do a fresh zoning plan, So as and when do required. it. But my submission to you is My thing that is, once you do it, freeze it for a particular period of time. This is Because my request. माझे मत असे हा की TCP Act says that at least once in 10, 1 minute, I am reading the line. TCP Act says at least once in 10 years ODCP to pay. It does not say I can't revise it twice. So any, 1 minute. राव रे तो विजय किती ते Speaker sir, TCP Act, I am reading just what is being given to me. TCP Act says at least once in 10 years, ODP should be revised. So any number of times and no restriction. Today in the House I will tell you that that 10 years चे सोडून दिया, once in 10 years नो 5 वर्षांनी एकदा ODP केल्यार पुरो. पण ते बी हांवें तांकां सांगलें एक मिनिट हे जे कितें आहा हे एमेंडमेंटाक आमी घालता कित्याक 1 minute, let me just, I can't unilaterally take, I must take my chief minister also, I can't just take unilateral stand here. And second thing is that my authority chairman is also there, so I have to ask them. So let me give you assurance that if it requires amendment, we'll put it for amendment. But let me just speak to the chief minister once and put it to the cabinet and then take it forward. But we will take whatever I assured you today, before the next assembly session, we will give clarity on this. It's okay. No, I don't want to say anything, but so basically we will take a call accordingly jointly on what we want to do on this thing, once in 5 years or once in 10 years. या ऍक्ट प्रमाणे 10 वर्षांनी कितले फावट तुम्ही करू शकता असा गरज ना मॉडिफाय
provision is there. So basically, let them also take. See, Alex. मिनिमम वन्स इन अ 10 year त्याच्या मदीं इफ सरकाराक जाय आसत जाल्यार करूं शकता. करू शकता. हां. CM sir, the issue is basically. ना ते स्पीकर सर 10 वर्सांनी एकदा स्पीकर सर हांव एक सांगूंक सोदता वर्साक दोनदा जाय तशें करूं येता. Once in 10 years every 6 months you can do it. सर हांव विजयाक सांगूंक सोदता, विजयाक खबर आहा की हांव ATM मशीन तो ATM आसूं येत, पूण हे जर पयशी जाल्यार हांव ATM न्हू. हे जे पयशी जाल्यार हांव ATM न्हू आनी हांगा गोंयच्या जनतेच्या नांवार पयशे करपाक येवंक ना आनी ते ATM म्हणून ते जाले काबार. ATM हांगा कोणूच ATM, ती बी ATM ना, हांव बी ATM ना, तो नवो आहा, तो ATMूच न्हू, तो यंग डायनॅमीक आतां जाला. पूण एक लक्षात घे, ATMचो शब्द हांगा आमचे कडेन ऑपोजिशनान जायते लोक आहा एन्ड यंग अशे डायनॅमीक वेन्झी आसा, विरेश बोरकर आसा, हे केन्नाय जर दिसता तांकां तूं आसा, केन्नाय दिसता जाल्यार आमी कितें चुकता आमचे नजरेक हाडून दियात. There is no issue. We are going to follow it very transparently. And whatever we do, we'll do it transparently. And with this, I would like to conclude. And I would like to once again, Speaker Sir, mention to the honorable members that please drop a note so that I can address all the issues independently. Thank you. Yes. Regarding the Kadamba Plateau, तो एक question is चाललो Kadamba Plateau जो FAR वाडयलो तो. Speaker Sir, I'll clarify. FAR वाडोवपाचो विशय येवं शकता, चर्चेक येवं शकता. दोन गोष्टी हांव विसरलो सांगपाक. तुजे एक TDRचो विशय आहा आनी तुजो कदंबा प्लॅटोचो. हेजो अर्थ ना की खंयी आमी FAR दिवंक शकता. दिवपाचें कांय ना कांय एक चर्चा जाली, आमी सांगलें there is a body that is being formed that will be we'll take all the authority people together plus us. We will decide where the rules, regulations have to be formed, Speaker Sir. Only then we will decide. As far as TDR is concerned, you have to find out first the sending areas, then the receiving areas. तेका rule regulation करचे पडटा. त्याच बरोबर स्पीकर सर हांव विसरलो सांगपाक, बिल्डिंग एक आमी थरयला आनी आमकां घेवंक जाय, मुख्यमंत्री ब्रीफ करतलो हांव त्याच की आयज बिल्डिंग्यो जे आहा ते पार्किंग सगळी कडेन पार्किंग रस्त्यार करता, डबल स्टील पार्किंग केल्यार एम्निटीज ना. आयज लोकांची राहणीमान सुदारल्या, वेगळ्या तरेचे लायफस्टायल चेंज जाल्ले आसा, बाथरूम्स आसता खंयचे बिल्डिंगेक. ह्यो सगळे रुल्स रेग्युलेशन्स आमी योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न करतले. तुमकां जर दिसता की 4 FAI म्हटलें म्हणून सगळी कडेन 4 घातले, तशें कांय ना, तेजेर कांय फायनलायजेशन जावंक ना. येस. आनी एक लास्ट स्पीकर सर की हांव मातशें सांगूंक सोदता की तुमी जे उलयता, आमी सगळे म्हणटा रिजनल प्लॅन, तो रिजनल प्लॅनाचो भुताचे म्हाका केन्ना केन्ना भंय दिसता की रिजनल प्लॅन म्हणटा ते रिजनल प्लॅन ते. पण मेन म्हणजे स्पीकर सर की आनी एक आहा की फार्म हावस पॉलिसी बी तेजेर खंय तरी चर्चा करपाची गरज आहा. लोक आयज पयलीं सारके उरोंक ना. Farm house policy was initiated by my father earlier on, and then it was changed again. So that's why we are coming out with a farm house policy. It is beneficial to the people of the state of Goa. आणि तुम्ही करा तेजो फायदो घेतल्यार काय हरकत ना. आणि ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. एंड तुमचे जर मनान जर कितें सजेशन असलें फॉर अ मॉडर्न गोवा एंड अ मॉडर्न डेव्हलपमेंट करपाक एक वेगळ्या तरेन तुमी सजेशन करपाक काय हरकत ना. स्पीकर सर, मिनिस्टराक विचारपाक सोदता हांव ताका क्वेश्चन केलेलें. आमचो मार्केट प्रोजेक्ट जो सड्याचेर आसा 1.5 वर्स जालें सर इनॉग्रेट. तुका असेंब्ली जावपाचे पयलीं आमी मिटींग घेवया हांगाच. कितें जालां, कितें आहा तें रिव्यू घेवन CEOक आपोवन सगळें कितें आहा तें करुया आमी. आणि pediatric neuro rehab in South Goa District Hospital, assurance on the floor of the house. Yes. And toilet at AWS Seraulim आणि मोबर GPS. ते म्हणून तुका सांगलें मातशें एक ड्रॉप अ नोट सो आय कॅन. आता तुम्ही सपोर्ट करूंक जाय. Speaker sir, the honorable minister has not told us what is the fate of those 9 people whose services are being terminated. I have taken your view and done what I have to do. So you should be happy with that. Doing a good job. 15 staff आहा, तांकां कन्फर्म करपाचो. I think that assurance if you can give, because you yourself are in concurrent that they are doing a good job, and it is something very unique for Goa. If this house can get this assurance that they will get a permanent stature, I think this is the best time. I didn't understand. Just tell me once. 15 staff आहा GMC cardiac into, so they are not permanent.
ते आम्ही केलं त्यांचे. वी आर गिविंग देम द सॅलरी ऑन पार, बट वेर एव्हर द रिलॅक्सेशन वी आर डुईंग अ बेस्ट टू सी दॅट वी ऑब्झर्व. We have to give them, they have worked extremely well. Very well. And we are doing that. And आणि एक तुझे ते ओडीपीचे सांगता स्पीकर सर, permanent is ओडीपीचे the आता key, no? उरलेले नाही. आमचे चेअरमन मॅडम थंय बसल्या आणि हांगा तिगय बसल्या. तांकां घेवन आमी पब्लिकाक दिल्या. खंय कितें चुकला बिकला जाल्यार 60 दिसां भितर आमकां सांगपाक ते थरयतले कित्याक. So you are going to get them permanent stature. Yeah. Okay, permanent stature. Huh? अल्टन सांग. Permanent. एक्सक्यूज मी एकूच सांगता होते म्हाकाय विशय खबर आहा म्हणून सांगता तांकां रेजिडेंटाचो प्रॉब्लेम आसा फॉर रेजिडेंट तांकां एट पार सॅलरी दिवपाक मिनिस्टर एग्री जाला फाटले फावटी एट पार सॅलरी वीथ द आवर नर्सीस तसो हा विशय तो ताका फक्त रेजिडेंट इश्यू आसा तितकोच बट एट पार सॅलरी वीथ द गव्हर्मेंट स्टाफ. WhatsApp. Not got an answer. In Gaonkargad, 5 lakh square meters, where 500 plots have been. पहिले म्हणजे हांवें ऑलरेडी तुजी माहिती घेतली पयली. They cannot do out and out subdivision of these plots. Yeah. So you drop me the survey number. CTP will send a team and check I've already it. mentioned, but I will give it to ना you. म्हाका एक WhatsApp धाडल्यार पुरो. फाल्यां हांव करता बंद. Yes, sir. One health center that I had asked in Kunkolim, if Kunkolim requires, because you are sharing between Kepe and Kunkolim. So we will take it up. Lutlim also, Honorable Alex Sequeira had asked that he is a non-bedded actually thing. Speaker sir, आणि एक गोष्ट कितें आहा की आयजची परिस्थितीन सगळी कडेन आमी काय वाडपाक गेल्यार आमचे कडेन सांबाळपाक बी एज इट इज डॉक्टराची कमी आहा. आनी म्हणून आयज बाब निलेश काब्राला तेजे उद्घाटनाक तो रावला. ते केन्ना आपले जातले म्हणून उद्घाटन तेजे इतलें उरलां काम थंय. म्हणजे फ्रॉम स्टाफ टू एवरीथींग. But I can assure you, because you need, and as far as Alex is concerned, he is to be refurbished, and we will see what we need to do. चर्चा खूप जाल्ली आसा. थांबूया आमी. चर्चा खूप जाल्ली आसा. I'll give you a new medical officer. Yes. उलय. प्रेस बटन. बालवाडीच्या बद्दल फक्त आमची जी बालवाडी आसा जी ओल्ड गोवा ते सारके बॅड कंडिशनान आहा. त्याच्या बद्दल मातशें आमकां जाता तितलें बेगीन हेल्प करचें कारण क्रॅक गेल्ले आसा व्हडले क्रॅक पडल्या. ना तुजें पूर्णपणे आयकलां. येस तुजे सेंटराचे पासून सांतिचे पासून दिवार पासून सगळे कडेन भोंवून आयला तुजे कॉन्स्टिट्युन्सीन हांगा व्हर्च्युअल. आतां फिजिकली येता तुजे बरोबर डायरेक्टर बसल्या फाटल्यान तिका सांगता तुका फाल्यां कॉन्टॅक्ट कर म्हणून आनी तुजे स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबराचे कितें विशय आहा बरें चर्चा खूप जाल्ली आसा. फुडली काम अरे If you can give this assurance, because sir, I already forest departmentचे आमचे APCCF कडे धाडला. थोडो टायम म्हाका दी ते विचार ते कशें सॉर्ट आउट करपाक. स्पीकर सर म्हाका एक एश्युरन्स जाय सांजे दियार हेल्थ सेंटर म्हणजे थिंगा सर्वीस सामकी पुअर आहा. सब हेल्थ सेंटर न्ही. सब हेल्थ सेंटर काय कितें प्रायमरी हेल्थ सेंटर कितें जाय थिंगा कित्याक थिंगा सब सेंटर ना थिंगा इम्प्रुवमेंट पळयता मेंबर वांगडा पयलीं. थिंगा सामकी नेसेसिटी आहा आतां कित्याक सर इंडस्ट्रियल स्टेट आहा क्रॅशर्स आहा सोगटे आमकां कुच्चोरी वचपाक पडटा. क्रूज बाब हांव तुज्या वांगडा येवन पळयता. लेट्स एसेस एंड देन वील ब्रीफ चीफ मिनिस्टर. थँक्यू. येस मातशें कंडक्ट करपाक आफ्टर हें आतां सद्या मातशें पेशंट चड आहाय. मातशें पेशंट चड देंवले काय ना हें पेशंटाचें चड मातशें आतां येता मातशें चड प्रॉब्लम आहा. कॅन्सर चॅकींग कॅम्प्स मातशें कितें जाल्यार ट्राय सम कॅम्प्स. स्पीकर सर आमचे ऑलरेडी ब्रेस्ट कॅन्सराची चालू आहा. आनी एक कंपनी आयिल्ली आसा. सुरवातीक आमी महिलाच्यान आमी करता सर्वायकल कॅन्सरा खातीर ते पॅप स्मियर आनी सगळें करपाक हांव करून घेता तो सांगता तशें. येस सांगलें न्ही. आतां वळेरी क्रमांक 4 आयिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आणि 68 वयले कपात सुचोवणे कट मोशन्स सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां ना म्हणपाचें आसा ताणें ना म्हणचें. ना मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. ना मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां वळेरेक प्रमाणे
दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 55, 54, 58 आणि 68 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेंका त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान जालें. मागण्यो क्रमांक 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58 आणि 68 मंजूर जाल्यो. आतां भौशीक बांदकाम खात्याच्या मंत्र्यांनी योग्य गोंय उदका पुरवण तरतूद दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहांत दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. मंत्री. Speaker sir, I request leave to move the motion to introduce bill number 7 of 2022. प्रश्न असो आसा The Goa Provision of Water Supply Amendment Bill 2022. येस. प्रश्न असो आसा गोंय उदका पुरवण तरतूद दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेंका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. मिनिस्टर. Speaker sir, I introduce the bill. गोंय उदका पुरवण तरतूद दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहांत मांडल्या. गोंय वित्तीय लागणूक आनी अदमासपत्र व्यवस्थापन दुरुस्ती विधेयक 2022. चीफ मिनिस्टर. मंत्र्यांनी विधेयक मांडपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the bill number 6 of the 2022 Goa the Fiscal Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2022 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें, जेंका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना. स्पीकर सर, पॉयंट ऑफ ऑर्डर. मुख्यमंत्र्यान लास्ट टायम हे इंट्रोड्यूसच करूंक नासलें, फक्त निलेश काब्राल हाडलो, आमी बोवाळ करता. ना ना बिल इंट्रोड्यूस केला ताणें केला बिल. बिहाफ ऑफ मी ताणें केला बिल केला इंट्रोड्यूस केला. फायनान्स मिनिस्टर केलो ताका ना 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 ताणें इंट्रोड्यूस केला. बीइंग अ लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर ताणें इंट्रोड्यूस केला. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. One second. When you are taking for consideration, you at least tell the House, no, what the purpose of bringing. पासिंगाच्या वेळार उलयात न्ही. आमकां उलोवपाक नाका. कन्सिडरेशनाकूच उलोवप आसता. We what we said is you at least tell the House at least what is the purpose of bringing this, so that everybody knows. Yes. सर हे बिल जे आमी घेता, आमची लिमीट जी आसा, it is from the it is recommended is 4% of the GSTP. पयली 3.5% आशिल्ली, 3 to 4% गेला, which is a borrowing limit has increased to the 3,600 crores. आणि आमी जरी इतकी 3,600 crores borrowing limit जरी असली, इतकी आमी कन्सिडर करतले तशें ना. फाटले फावटी आमची borrowing limit 3,280 crores आशिल्ली, आमी 2,500 फक्त बोरो केल्ले आसा. दॅट इज देयर. आनी कितें जाय. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. करता फक्त आतापर्यंतचे आमी बोरो जे आसा 4 महिने फक्त 100 crores केले. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें, जेंका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव त्या विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करतां. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेंका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the bill number 6 of the 2022, the Goa Fiscal Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2022 be passed. बरें. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जेंका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय वित्तीय लागणूक आनी अदमासपत्र वेवस्थापन दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. सभागृहा मुखार आनी कांयच काम नाशिल्ले कारणान सभागृह मंगळार तारीख 19 जुलय 2022 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.